Number 10 of 2024, the Goa Value Added Tax Amended Bill 2024 be taken into consideration. Speaker sir, आप bill explain करता. Explain करता है. This bill is to amend and extend the time limit and that was given for the liquor dealers and to get registered under the Goa VAT Act. The time limit of the 90 days and got over in a 2012-23. Now the bill is proposed to replace the number of 90 by 192 so that the remaining liquor dealers can get registered on or before 31/3/2024. Department has established the help desk at each ward office and there are 8 help desks at 8 ward office in Goa. Any small dealer can go to this help desk and with his Aadhaar, PAN, mobile address proof or like a paid electricity bill, the lease agreement, etc. And officially at the help desk and will do all the technical part of the complete registration. For a new VAT registration, only once rupees 2,000 is to be paid for the lifetime. No renewal is required thereafter. Earlier, this VAT RC and was required to be renewed every 3 years by paying the renewal fees ranging as per the turnover from rupees 2,000 to 15,000. Government amended the VAT Act in February 2023 and removed this general giving the relief to all the liquor dealers and petrol pumps in Goa. Further, the government is giving the composition scheme to all the bar tavern owner having the yearly turnover less than 10 lakh so that they don't have the compliances burden to keep the purchase detail or claiming the ITC but just pay the 2% of their turnover under the composition. Small bar tavern owner can only take any one option, either take the composition and pay just 2% of their turnover or can remain as a regular dealer to collect from the customer at a rate of 22% on the IMFL and beer and at the rate of 5% on the country liquor and avail ITC on their purchase and pay only net tax payable in cash. In Goa, till date, 3,225 new dealers have been applied and taken a VAT registration and only very few are remaining. The turnover limits, the 10 lakh, was being misused by some people and who were having the actually turnover about the 45 to 60 lakhs per year. And now with the compulsory registration under VAT, the tax evasions and will be detected by the cross-mapping the data with the excise department by using the data analysis tool. The government has discussed this issue with the concerned trade association as per the request by the composition scheme is being introduced for the benefit of the small bar tavern owner in rural interior of Goa and whose turnover is just rupees 1,000 per day to rupees 30,000 per month and 3.6 lakhs rupees per year will just pay the composition tax of rupees 7,200 per year. It composition around rupees 600 per month. Those who are not having the business during any period of the year or closed while file nil returns for the closure period. Composition scheme will be solve all the problem of small bar and tavern. At present, they are paying the excise duty regularly. Speaker sir, constitution stage असं म्हणा उलयता. Speaker काय ना honorable CMचे हे जे 2000 फेब्रुवारीन जेन्ना बिल हाडले तेजे इंटेंशन वेरी क्लियर आसले स्पीकर सर. VAT regime जो आसा हो 2017 दोन भाशेचे जाले स्पीकर सर. GST regime जाली फॉर नॉन पेट्रोलियम एंड नॉन अल्कोहोलिक पीपल आणि VAT अल्कोहोल आणि जे पेट्रोलियम बिजनेस करता तांकां कंटिन्यू दवरला. ऑनरेबल CM आत्तां सांगला की जेंचो टर्नओवर जो जाता 10 लाखाच्या ट्रावलान बी आसा तांकां टर्नओवराचे 2% तेणे भरले जाल्यार ताका फायल करपाचें ना. आनी तशेंच स्पीकर सर पेट्रोलियम भितर दोन भाग आसा. एक पेट्रोल डिझेल विकपी कंज्युमर आनी तेंचे भितर जे कंज्युमर आसा ते ऑयल विकता. ऑयलाचो कंपोनंट जो आसा
हो तसोच 10-15 लाखाच्या सकल आसता. पूण तेन्ना तांकां जेन्ना GST जे वेटाचे फायल करून पळयता तेन्ना एंटायर कंपोजिशन टॅक्साचे ते रिटर्न फायल करता. आज पेट्रोलियमाचे पेट्रोल पंप ओनर जे असता त्यांचो टर्नओवर 90 रुपीजाचे तांकां 1 रुपया 1.5 रुपया मेळटा स्पीकर सर. ऑयलीचेर जरी तांकां 15% 20% मेळटा पूण जेन्ना टोटल टर्नओवर दाखयता ते डिफरन्शिएट करना स्पीकर सर. तेजे खातीर हो एक इशू म्हाका सीएमाक पॉयंट आउट करपाक जाय. सीएमाच्या मनान करपाचे गोश्टी तेणें जे बील हाडलेले हे लक्षांत दवरून की हे बील सामान्य लोकांक जे हेल्प करपाक पावतले अशें आशिल्लें. आतां वेटाचे रिजीम जे आसा हो वेटाचो पयलो रिजीम जो आशिल्लो तितून नॉन अल्कोहोलीक आनी नॉन पेट्रोलियम बिजनसमॅन आशिल्ले स्पीकर सर. आतां तूं पळोवपाक गेल्यार स्पीकर सर GST देखून रिजिमा भितर आज तूं पळयता की 40 लाख गुड्स जे आसा तांकां इयरली टर्नओवर आसा तांकां ते कितें सांगता ते घेता. तशेंच 20 लाख जे सर्विसीस करता सर्विसीस GST करता तांकां जे सांगता ते दिता स्पीकर सर. दे आर एक्झॅम्प्टेड. हे सीएमाकूय खबर आसा. सो म्हजें इतलेंच म्हणणें आसा स्पीकर सर सीएमाच्या मनान करपाचें बरें आशिल्लें. खंय तरी ब्युरोक्रेसी एंगल जशें हेल्प डेस्क घातल्या आमचे कमर्शियल टॅक्स ते आसा गिल बाब बरें काम करता तेजे डावट ना. पूण सकयल्या लेवलाचे जे कमर्शियल इन्स्पेक्टर जे आसा हे लोकांक फुडें व्हरपाक सपोर्ट करपाक म्हाका दिसता तशें जायना जे सीएमाचें इंटेंशन आशिल्लें तशें. सो हांव सीएमाक रिक्वेस्ट करतलो की एक खंयची तरी कमिटी करची तेजे मनांतल्यान आनी सगळे जे आसा हे पेंडींग वेट रिजीम बंद जालो 2017 स्पीकर सर. जे 2 भाग सीएमान सांगला एक तावेर्ना खातीर सांगला तो अजुनूय चालू आसा. पेट्रोलियमा खातीर हांवें सीएमाक ऑलरेडी कितें सांगपाचें सांगलां. पूण म्हजें एक जे नॉन पेट्रोलियम नॉन हें आसा तेंचे खातीर जे पेंडींग जे इशू आसा हेका खंय तरी जे तेन्ना टॅक्स वेटाच्या टायमार इंट्रस्ट आनी बाकीचे वेट भरूं ना म्हूण तेंचे वेट रिटर्न फायल करूं ना म्हूण तांकां आज पासून नोटीसी येता. आनी खंय तरी एक होलिस्टीक एंगल पळोवन लोकांक हेल्प करपाचो विचार जो सीएमा मनान आशिल्लो हो खऱ्यांनी हेल्प करचो अशो विनंती करता. जाय जाल्यार हांव ताका केसी हाडून दिता. जे एक हांव एग्जाम्पल दिता एकूच एग्जाम्पल दिता. तेन्ना वेटाच्या रिजिमान स्पीकर सर डीलर जे आसताले टायर गोंयान तेन्ना मेळना आशिल्ले. कर्नाटकान टायर हाडून मायनिंग जेन्ना चालू आशिल्ले तेन्ना थंयच्यान हाडून ते हांगा टायर विकताले. पूण ते वेटाच्या रिजिमान भितर तितू फॉर्म C म्हूण आसतले भरपाचे. सो हितू भितर ते थोडे डीलर फसलेले आसा. एक एग्जाम्पल दिता स्पीकर सर. अशे खुबशे गोश्टी आसा तेजे हॉलिस्टीक व्यू अशे पळोवचे अशें हांव रिक्वेस्ट करता सीएमाक. आनी इतलेंच म्हजें सांगपाचें आसा सर. काय Speaker sir, फक्त oil is coming completely under GST. Vatacha under UP only the 5 products which is the petroleum products as he knows. Petrol, diesel, ATF, crude petroleum and natural gas. Engine oil is completely under the GST. So that petroleum and diesel are under the VAT. But आणि जो एक विषय सांगला तो तू सेपरेट म्हणटा पळय न्हू त्याच्या खातीर कमिटी वी हॅड हेल्प डेस्क त्या खातीर वेगळो खोद येता आमचो तूं म्हणटा त्या खातीर तो वेगळो आमी कन्सिडर करता थंयसर त्या लेवलाचेर. दॅट हेल्प डेस्क सेपरेटली कमिटीच्या विशीं तांकां ईज करपा खातीर दॅट वील कन्सिडर स्पीकर सर. येस. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालो. आतां हांव विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचे भाग जाल्यात. मुख्यमंत्र्याचो विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 10 of 2024, the Goa Value Added Tax Amended Bill 2024 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय मूल्यवर्धीत कर दुरुस्ती विधेयक 2024 मंजूर जाला. गोवा इमारती भाडेपट्टी भाडे आणि निष्कासन नियंत्रण दुरुस्ती विधेयक 2024 मुख्यमंत्री विधेयक मांडून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 6 of 2024, the Goa Buildings Lease, Rent and Eviction Control Amended Bill 2024 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका ते मान्य आसा. स्पीकर हांव तरी बिल मातसो सांगता
yes, actually. Okay. The Goa Building Lease Rent Eviction Control Act 1968 has been substituted so as to bring it in line with the judgment of Honorable Supreme Court dated 5/12/1995 in the matter of Harbilas Rai Bansal versus the State of Punjab, ANR, and with the judgment of the Honorable High Court Bombay in Goa with the whip number the 726 and all those things given as the Alcon Construction versus the or State of the Goa and others. And as per the new section 23, it empowers the landlord to obtain the possession of his building from the tenant by appealing to the collector. In clause, this is an cause of the residential building has been removed. And if this landlord has not occupying the building of his own in the city, town or the village and requires it for his own occupation or for the occupation of the any member of his family. If the landlord and who has more buildings than one in the city, town or the village and has occupation of one such building but required another buildings for his own occupation, provided new landlord and who acquired the land for last 5 years is not entitled. In case the gift from the parent is not entitled within the 2 years, landlord can be obtained the possession of the building only once and he cannot apply again. If the landlord is religious, charitable or the public institution, if the building is required for the purpose of the institution, tenant can be directed to put the institution in the possession of the buildings. If the landlord is occupying the part of the building and requires another part of the building where the tenant is staying, tenant may be directed to hand over the possession of the landlord or his family. Third one, the bill further inserts the section 40A, the new section. If provides the grant to the permission of the agreement to the leave and license. If the licensee is failed to vacate the permission after the expiry of his period of leave license, and the landlord may be applied to the deputy collector for order or the eviction of the licensees. The deputy collector then issue the show cause notice to the licensees. The licensees to be the file reply to the show cause notice and showing the cause within the 20 days. The period of the 20 days can be extended up to 60 days and to file the reply on the sufficient clause. The deputy collector shall conduct the inquiry solely and on the documents and the material produced on record, and he can consider the reply and give opportunity to the licensing to be heard. Deputy collector may conduct the summary inquiry for the limited purpose of the asserting that the building was subject matter of the agreement to leave and license, and then the period of the leave and licensing has expired. The deputy collector can then pass the order of eviction if satisfied, and the licensee can be paid the damage and double the rate of the licensee fees and other challenge until the date he vacates the building. The deputy collector cannot entertain the application and who is not the licensee. He shall decide the applications within 6 months. The punishment for the not vacating the permissions, imprisonment, and which may be extended to the 3 months, or fine not be exceeding the 1 lakh or with both. Amendment to section 2, the encourage the landlord to give the buildings on leave and license basis. Second, amendment to section 54 to decriminalize the provision of the imprisonment to in said section, simple imprisonment for the terms and which may extend to 2 years and shall be omitted, and for the word double, the word 5 times shall be substituted. Yes, sorry. Yes. Because sir, ये bill responsibility law enforce करपाची responsibility live and licenseची deputy collectorचेर दिता. आता deputy collector overburden जावंक शकता. आमी खूब पळयतात की केसी तांच्यो फुडें वतात, आवियार जायत आसता. सो तुमचे रेव्हेन्यू मिनिस्ट्रीन डेप्युटी कलेक्टर एक्स्ट्रा करपाचें कितें हें केलां, कित्याक खूब जाण अशे येतले तुजे कडेन रोखडेच. स्पीकर सर, आनी एक अशें आहा की लँडलॉर्ड जो रिक्लेम करूंक सोदता टॅनंटा कडेन, ताका 2 भशेन हें दिलां. वेटिंग पिरियड दुसरे 2 भशेन आहा. एक
प्रॉपर्टी एक्विजिशन मोड, परचेज वर्सीस गिफ्ट. परचेज असल्यार गिफ्ट असल्यार 2 वर्सां, परचेज असल्यार 5 वर्सां. सो हे जे डिफरन्सिएशन इन वेटिंग पिरियड आसा, तो डिफरन्सिएशन वेटिंग पिरियडाचे म्हाका दिसता फर्दर जस्टिफिकेशन जाय, नाजाल्यार ताजो मिसयूज आनी मिसअंडरस्टँडींग हे प्रोविजनाचे जावपाक शकता. These are two observations, Speaker sir. I think that you should clarify on this. स्पीकर सर, पयलो विशय म्हटला पळय न्ही, डेप्युटी कलेक्टराकडे म्हणजे आमी पावर्स डेप्युटी कलेक्टराक दिल्या, तसो तेजेर हे केसीस डिस्पोज करपाक व्हडलो काय प्रॉब्लेम ना, इजिली करूं शकता तो अलॉंग विथ हीज ओन केसीस. दुसरो विशय तुवें म्हणटा तो 5 years फॉर द न्यू लँडलॉर्ड एक्वायर्ड लँड इन द लास्ट 5 years. 5 years आनी टू गिफ्ट असले जाल्यार पर्टेनिंग टू द नॉट एंटायटल विदिन द 2 years. ह्याच विशयाचेर म्हणटा न्ही तूं. बेसिकली 2 डिफरंट वेटिंग पिरियड. तुका गिफ्टान मेळ्ळें जाल्यार तुका 2 वर्सां, हाका मेळ्ळें जाल्यार तूं परचेज केल्यार 5 वर्सां. हे 2 जे आहा पळय ताका कित्या खातीर, वाय इज इट दिस वे, वाय 2 and why 5? It becomes contentious. It becomes a point of contention. तो दिता, हांव क्लॅरिफिकेशन दिता तेजेर फक्त. धाडून दिता. फक्त एकूच 2 मिनटान दिता तुका. न्यू लँडलॉर्ड हू एक्वायर्ड द लँड. Purchased. You are my father and you want to, then I have to hold on 2 years. If I bought it from you, I have to hold on for 5 years. Gift did that 2 वर्स राव म्हणटा टेनंटाक काडपाक. स्पीकर सर, गिफ्ट दिल्ली असल्या कारणान प्रॉपर्टी जी आहा पळय न्हू, ती एक्चुअली तसो वळ जायना, म्हणजे 2 वर्सां म्हटल्या आमी. ओके. आनी अदरवायज आनी 5 years म्हटल्या दवरूं येता, बट इट इज अ गिफ्टेड प्रॉपर्टी म्हणून आमी थंयसर 2 वर्सां म्हटलेली आहा. ना, इंटेन्शन फायनली स्पीकर सर भाऊजी फाटल्यान बसला, ताणें हाडिल्ले भाऊजी हे तो तूं विकपाचो, ताणें गिफ्टाक हाडलें आनी भाऊजी केलो. तशें करतकर तो मनीस म्हणटलो आपूण 2 वर्सां रावप, म्हळ्यार ताका फायदो जालो, आनी विकतो घेता ताका 5 वर्सां रावचें पडलें. हें कित्या खातीर डिफरन्सिएशन ना? इफ देर इज सम पर्टिक्युलर कॉज, यू मे हॅव सम रिजन्स, आय डोंट नो, बट आय जस्ट ऑब्जर्व दीस. भाऊजी कितें म्हणटा? स्पीकर सर, अशें पास करपाक काय हरकत ना, बील पास करूं येता क्लॅरिफिकेशन. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें, जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालो. आतां विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2 ते 8, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिज्ञापत्राचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका तें मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 8, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिज्ञापत्राचो विधेयकाचे भाग जाल्यात. मुख्यमंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 6 of 2024, the Goa Buildings Lease, Rent and Eviction Control Amendment Bill 2024 be passed. प्रश्न आसा, आतां विधेयक मानून घेवचें, जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोवा इमारती भाडेपट्टी भाडे आनी निश्काशन नियंत्रण दुरुस्ती विधेयक 2024 मंजूर जालात. राज्यपालांच्या भाशणाचेर उपकाराच्या भाशणाचेर उलोवपाची उरली आसा कंटिन्युएशन. ते 4 जाण 4 जण उरले. कोण पयली उलयता? सुरू कर मरे. हा हां, तुम्ही 4 जणांच्या मदीं ठरया मरे कितलो वेळ उलोवपाचें. हा
30 मिनिट खूप झाली मरे 4 जाणांक 30 मिनिट ऑपोजिशन सर आम्ही बीएससी उलयले तेच करया न्हू हो दोरान हांव हें करून उलयतलो No. We never spoke for 20 minutes. We spoke for 30 minutes. चलना है, For 20 30 minutes. 20 minutes. And I सांगलेले I will speak for Sir, 1 it hour. was agreed four leaders of each party, 20 minutes. and each one 20 minutes. राव मस्त बस रे बस कितें जाता सेशन पयलीं ल्हान आहा खूब इश्यूज आहा ओपोजिशनाचो नंबर ल्हान आहा उलयता तुमी ते 10 मिनटांनी कितें जावपाचें आहा व्हडलें 20 मिनटां येते व्हडलें ना 20 आनी 30 तातूंत भितर व्हडलें कितें जावपाचें 10 मिनटां सुरू कर. काळीज मातशें व्हडलें दवरा करता तो हा मरे तो Alex Torrens. सगळं टाइम तुम्ही दिला केस जाता स्पीकर आज लोपार इंडिपेंडेंट नासलो आहा तू हा इंडिपेंडेंट आहा न्ही स्पीकर सर एक 5 मिनिटां दी चड नाका आय एम हॅपी दॅट स्पीकर सर प्रायमरी हेल्थ सेंटर आमी कुडतोरी म्हणतो हे पावटी घेतला सो आय एम हॅपी तेका फायनान्शियल सँक्शन मेळ्ळां बट फायनल स्टेजीस म्हणजे काम कमेस जावपा जाय तेका लागून आय वूड लायक द गव्हर्मेंट ऑल्सो टू टेक नोट ऑफ इट स्पीकर सर एक MRF शेड घालपाक गेले आमी लेप्रोसी लँडांत सो तेका एक परमिशन खंय तरी दिवपाक जाय आशिल्लें सो तें दिलां तें कन्सिडर करचें आतां प्रायमरी हेल्थ तुगे हेल्थाचें उलयता आसतना डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत ICU म्हण ती जावपाक जाय गव्हर्नरागे एड्रेसांत सपोर्ट करपाक उबो रावता आसतना थोड्यो अवस्था आहाय ज्यो जावपाक जायो ते आमगेले कायदो सांगपाक गव्हर्मेंटाक स्पीकर सर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत ICU सेंटर म्हणटा साऊथ गोवा ICU म्हणटा एक बरो जावपाक जायो लोकांक त्रास जाता सो गव्हर्मेंटान म्हाका दिसता एक एश्युरन्स दिवपाक जाय खंय तरी हे बजेटान की आमी करतले म्हणून डायलिसिसाचेर आमी रेज केला इशू की मेडिसिन्स पडे आहाय फूल फ्लेज डायलिसिसाक सगळे मेडिसिन्स मेळपाक जाय आतां प्रॉब्लम कितें जाला डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत डायलिसीस करपा आनी प्लेस ना द ब्लॉक्स तेंगेले हें फूल आहा तेंगेले कंटिन्युअसली आनी पेशंट घेवपाक तेंकोडे जायना बिकॉज दे आर स्लॉट्स आर फूल सो ते खंय तरी साम अरेंजमेंट फॉर एक्स्ट्रा नाजाल्यार ते प्रायवेट वचपाक पडटा प्रायवेटान गेले काय ना तांकां टेस्ट करतात देर आर सो मेनी थिंग्स वे दे चार्ज मनी ते लोकांक त्रास जाता एक ग्रेस्त मनशाक म्हणटा तितले त्रास जायनाय बट एक गरीब मनशाक आज इवन द पुअर वॉन्ट्स टू एंड इवन द नीडी वॉन्ट्स टू गो टू द बेस्ट ऑफ हॉस्पिटल्स खंय तरी तांकां ही फेसिलिटी तांकां मेळों जाय स्पीकर सर टॉकिंग अबाउट होम मुगे पुलीस स्टेशन ऑफ मायना कुर्तोरी इज बीन ऑलरेडी टेकन टेंडर्ड खंय तरी हे पावटी तांगे काम आफ्टर सो मेनी इयर्स हे पुलीस स्टेशन पेंडींग आहा ते जावपा जाय म्हूण मुगे आय एम जस्ट ब्रिंग इट नोटीस ऑफ द गव्हर्मेंट स्पीकर सर सायबर क्रायमाचेर उलयता आसतना एक मॅटर आहा दॅट एक त्याच दिसान आख्खी फॅमिली काबार गेल्या मुजे उलयता सोडीच पॉलिटिशियन म्हणटा कात दाट आसपाक जाय कांय प्रॉब्लेम ना बट एक फॅमिली काबार गेल्या तेगे आजून देखून चार्जशीट जायना ती चार्जशीट बेगीन जावपा जाय कित्याक दुसरे कोणें दुसरी फॅमिली पडे आहा थिंग तो दुसरी फॅमिली डॅमेज करतलो आज एक करता आनी सुटलो जाल्यार आनी करतलो द सॅडिस्टीक नेचर ऑफ दीस टायप ऑफ पिपल आनी तेच बरोबर आनी थोडे कांतो दिसता हाय आपण म्हणटाय ते मेलोडी क्वीन बी म्हणटाय थंय बसो हाय तेंकां एसो मनशां बरोबर भोंवपा जायना कितें केलां फॅमिलीन तेणें कोणागे फॅमिली भाव बायले मदें नेकेड पिक्चर्स घालून तेंगे फॅमिली दुसपडी गेल्ल्या हिंत एक्शन जावपा जाय मायना कुठतरी ऑफेन्स रेजिस्टर जाला सायबर क्रायमांतूय आमी आनी केसीस केले त्यो ऑफेन्स रेजिस्टर जावपा जाय स्पीकर सर हें कित्याक उल्लेख करता बिकॉज सायबर क्रायमांत आमगेले वी आर नॉट गेटींग डिटेल्स फास्ट नॉर वी आर गेटींग प्रॉपर डिटेल्स दिस सायबर सेल हॅज टू बी रिवॅम्प्ड आमगेले IRB लँड आहा लेप्रोसीन म्हाका स्वता खंय तरी आमकां वी वॉन्ट दॅट लँड बॅक वी डोंट वॉन्ट टू गिव इट टू द IRB वी हॅव टेकन ऑलरेडी इश्यूज खंय तरी गव्हर्मेंटान वी हॅव टू टेक तेंगेले कॅबिनेट डिसिजन घेवन ती लँड फ्री करपा जाय एज इट इज गिवन कलेक्टर साउथ हॅज बीन गिवन डायरेक्शन्स टू सी ऑल्टरनेट लँड स्पीकर सर ते लँडान लेप्रोसी लँडान म्हाका दिसता लॉट ऑफ इलिगलिटी जाल्या माती काडल्या कोण झाड मारलें कोण अडयता वाय एक्शन हॅज नॉट बीन टेकन MLA कांय इनवॉल्वमेंट ना सो एक्शन जावपा जाय स्पीकर सर कॉपरेशनाचें उलयता आसतना फास्ट करता विजनरीज कॉपरेटीव बँकान म्हाका दिसता
तेंगेले पयशे गेल्ले खूंय तरी तांकां हेल्प कोन्न तांकां कितें करूं मेळटा जाल्यार म्हाका दिसता तेंगे इशू घेवपा जाय खूंय तरी तांकां कितें जस्टीस मेळटा जाल्यार तेन्ना खूब पयशे जायत जाणांक गेले लायफ टायम सेविंग्स आहाय टावन प्लॅनिंगाचेर उलयता आसतना स्पिकर सर हे आतां आज आमी उलयता आसतना आमी उरलां की मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावं म्हणटा आवर कॉन्स्टिट्युएन्सी मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणपा ना ती मुगे न्ही ती आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आय वॉन्ट व्हेरी क्लियरली वॉट एरिया इज गोइंग टू डेमार्केटेड सेपरेटली फॉर पोस्टेरिटी म्हणजे झोनींग बरें आहा शेतां आहाय जावं हिल्स आहाय जावं तुगेलें माशी लँड आहा तें आयडेंटिफाय जावपा जाय स्पिकर सर तें सगळें प्लस हावजींग बोर्डान हांवें इश्यू रेज केला मठ एरिया कडेन खूंय दोंगर कितलो कापा जालो तो दुसरे सायडीन हें जातलें सो वी हॅव टू प्रोटेक्ट दीस एरियाज फॉर फ्युचर दोंगर नाय जातलें इवन आमगेली आय सायट पासून म्हाका सदां इवन आवर आय सायट वील बी रिस्ट्रिक्टेड इफ देर आर टॉल बिल्डिंग्स people in residents who are staying in areas where there are tall buildings they have got a short sightedness problem so तें जावपाक जायना स्पीकर सर रेव्हेन्यूचे उलयता आसतना there are a lot of regularization करता आसतना आमी we are talking of doing kumdar regularization kumdar batan kumdar ländan ते regulation केल्या there are people who have their own properties in their own properties have done तेंगे regulation जायना कित्याक setback ना म्हण तें कंडिशन घान की सेटबॅकान जर तर जायना इट शूड बी अ ब्लॉक दे शूड नॉट बी अलाउड एनी विंडोज नथींग आनी वयर तेका सेटबॅक दवरूंक जाय इन केस तो वयर गेल्ले कितें कंडिशन घान तेका रेगुलरायज करपाक स्पीकर सर पावराची उलयता आसतना मुगे जायत टेंडर्स गेले आय एम हॅपी दॅट गव्हर्मेंटान जायत मुगेले टेंडर टेंडर्स घेतले ऑलमोस्ट एवरीथींग इज कंप्लीट विथ बारायन एक अंडरग्राउंड केबलिंग फ्रॉम पार्ट उरला अदरवायज मोस्ट ऑफ द वर्क इज कंप्लीट वी प्लॅन टू टेक अप all the work together even 11 kVA overhead feeder underground cabling from substation to substation all work have been taken I would request the government to do it fast so that we can have people amge gawan je relief sai lokak te metale pwd je ulayta asna maksada speaker sir I would just tell you that amgele zaite kam pending so it should be taken up we are following the files I will request the government I will not take up the names nor the work the type of work आता एक कुडतोरी ग्राउंडाचेर एक धाकलोसो टॉयलेट ब्लॉक आहा तोय घेवपा लायलाय कित्याक देर आर लॉट ऑफ पीपल हू रिक्वायर small works which have been done I will speak about कुडतोरी ग्राउंड later on sports water resources उलयता आसतना मदयाचेर उलयता मदयाचेर long dispute आहा it will have repercussion for the future generation आमी तो इश्यू घेयताय दर असेंब्लींत आमी जे उलयताय so government should at least recognize it and take steps to do something all the time we are saying we are going to do Speaker sir I'm social welfare ulayta asतना मुख्यमंत्री darshan yatra chir maksada there are a lot of people who are have not left have not gone to their destinations like Valankini ha thode ani ha so think जावपा जाय ते people have been promised ते पावलो नाय Speaker sir NGO चे उलयता असतना ते social welfare चे उलयता असतना Purple Fest I want to congratulate the government for the Purple Fest and Purple Fest थोडें बरें जालां ते last time आनी problem आसले हे पाटी उणी problem जाले फुडली फाटी हे पाटी problem आहा ते करेक्ट करपा जाय आनी करेक्ट करता आसतना तेंगेले आनी इश्यू आहाय जेन्ना स्पेशल चिल्ड्रन आहा एक फॅमिलीन 2 भुरगीं आहाय 5 minutes 2 भुरगीं आहाय दोगांयकूय हे मेळपा जाय DSS मेळपा जाय आनी आवय एक बंद जावपा जायना हाऊसवाईफ आवय एक बंद जावपा जायना हे स्पेशल कन्सिडरेशन करपा जाय फॉर दीस टायप ऑफ पीपल हे फॅमिलीजांक जायत जाणांक आहा हांव DSS मेळना कित्याक भुरग्यां मेळटा म्हूण कोण आनी कितें दोग जाण भुरगीं आहा जाल्यार दोग जाण भुरग्यांक मेळोंक जाय तांकां सगळे जे दे आर प्रिविलेज पीपल लायक आमी प्रिविलेजीस घेताय एज एन MLA सो दे शूड बी गिवन प्रिविलेज एज अ रायट बिकॉज दे हॅव गॉट लॉट ऑफ डिफिकल्टीज तांगे प्रॉब्लम आहाय तांगे जायत डिफिकल्टीज आहाय हांव ट्रायबल वेलफेअर मेळटा मरे 2 मिनटां तूं ट्रायबल वेलफेअर उलयता आं ट्रायबल वेलफेअरतले हय ट्रायबल वेलफेअर मेळटा म्हण तांकां ट्रायबलाची उलयना आय एम टॉकिंग ऑफ स्पेशल ट्रायबलाची उलयना स्पीकर सर स्पोर्ट्साची उलयता आसतना आमी ग्राउंडाचेर म्हाका सुद्दां कुडतोरी ग्राउंड इज पेंडींग फॉर अ लॉंग टायम एंड इट इज रिक्वायर्ड मास्ट द मिनिस्टर हॅड गॉन हॅड प्रॉमिस्ड खंय तरी जालां ना एड्युकेशनाची उलयता आसतना स्पीकर सर मायनॉरिटी स्कुलांक जायते त्रास जाताय तांगे टिचर्स दिनाय तांकां टेम्पररी टिचर्स दिताय तांकां कन्सिडर करपा जाय तांगे सॅलरी इश्यूज आहाय तांगे कॉन्ट्रिब्युशन कितलें लार्ज आहा स्पीकर सर पॅरा टिचर्स म्हाका स्वता थोडे उरले तांगेलेंय जात जाल्यार तांकांय रेगुलेशन करपा जाय स्पेशली आर्ट एंड कल्चराचे जावं हेजे उलयता आसतना कला अकादमीचे जायत टिचर्स आहाय
तेंगे क्रिएशन ऑफ पोस्ट मुले तेंगा वेस्टर्न म्युजिकांत I think the government should consider it. Last time आमी इशू रेस केल्लो असेंब्लीन हे पावटी पोत्तून रेस करतात खूंय तरी वेस्टर्न म्युजीक तेंगेलें देर आर लॉट ऑफ चिल्ड्रन हू वॉन्ट वेस्टर्न म्युजीक आज जो जाय तो गोंयचो भायर वयता आनी भायर गेल्यार तेंकां they will have lot of तेंकां एडवांटेज आहा भायर गेलो काय ना जावं वेस्टर्न म्युजीक जाण जाल्यार सो I request the government to consider creation of post in Kala Akademi for these teachers. Last time जेन्ना आमी इशू घेतलो तेन्ना सांगलेलें that they will look into the matter. Still nothing has been done, Speaker sir. So I think most of my works as far as the constituency is concerned, जायतें काम घेतलां. So it is my endeavor to see good work in my constituency, Speaker sir. When the Speaker Governaraचे addressaचे उलयता आसतना there are a lot of good things the government has done, which I have appreciated, and some which have not been done. It is my duty to raise it and see that it is done on behalf of the people. Thank you, Speaker sir. Yes. Shri Viresh Pulkar. Speaking. Tulida. Speaker sir, I stand by to reply to the governor's address and to point out what he has not mentioned in this address of his. Speaker sir, हे आज गव्हर्नरा एड्रेसाचेर चोवपाक गेले जाल्यार आज कितल्योश्यो गोश्ट्यो आहाय गव्हर्नरान एड्रेस केलो नाय सो कांय कळना की गव्हर्नराक हे वाच म्हूण दिल्लें आनी तो वाचूत गेला तेका खरें खबर आहा गोंयाक कितें जाता आनी कितें जायना तें आज हे गव्हर्नर कितें दाखोवपाक सोदतालो वॉट वॉज ही ट्रायंग टू कन्वे थ्रू ही स्पीच हे दिसता जाल्यार गव्हर्नर सेज दॅट गोवा इज रोबस्ट एंड हेल्दी तेगे स्पीचांत all available vernacular jargons are found in the address. Only uttara swayambhurna antodaya sarvodaya gramodaya atmanirbhar annapurna. Speaker sir, आम सालसे दीस वयताय हे कांतारांची सांज अशी बरें म्युजिकल उतरां. Speaker sir, व्हडली उतरां. Speaker sir, Governoran also mentioned the word smart on few occasions. Smart metering, smart utility state. Pun governor smart city Ponje Israel, Speaker sir. आज होना पडला पणजे सिटी आनी ती स्मार्ट सिटी इतली इसरलो तेका लोक मोत्तो दिसती पडना ते स्मार्ट सिटी दिसती पडना. स्पीकर सर हांव मागता हे जे पणजे मेस जाला आनी ती स्मार्ट सिटी ते स्मार्ट वर्डाची भियान दिसता. स्पीकर सर हांव मागता की पावर डिपार्टमेंट वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट तूं मान्नी स्मार्ट म्हणटा तें उदो रुजा करनाका. स्पीकर सर बिकॉज दी स्मार्ट वर्ड हेज बिकम अ बिग प्रॉब्लम. स्पीकर सर स्पीकर सर आयज दिसाक तिनी गोश्ट्यो इम्पॉर्टंट ज्यो गोश्ट्यो आज एड्रेस जावपाक जाल्यो. आर गोवन्स हॅपी, आर गोवन्स हेल्दी एंड आर गोवन्स वेल्दी. स्पीकर सर हे गोश्टींचेर आतां हांव पॉलिटिकल इकॉनॉमिकल सोशल कल्चरल आनी एनवायरमेंटाचेर हांव पॉयंट्स थोडे मांडटलो. हे लीप इयराक 366 डेज आहा हांवें 366 पॉयंट्स मांडले. सो मुको ते 366 पॉयंट्स सांगपा जावपाना बट मोठे जे इम्पॉर्टंट आहा आय वील ट्राय टू एड्रेस इन टुडेज. Speaker sir, Madai diversion by Karnataka government, a biggest issue Goa faces today. No mention at all. Kitya? Visollo, visorpa jata. Governoran Madai visorpa jata. So, kon dita a material watspak. So, in the meanwhile, proposals of Karnataka government relating to Khalsa Bandara project are at the moment on the agenda of the National Board of Wildlife. Eju mention uch na, Speaker sir. Second, Speaker sir, notification of Tiger Reserve, which is one of enormous importance for the state. Tiger Reserve करपाची आज सगळी चर्चा जाली पूण Goa government has not taken steps in line with the court directions. It is in contempt and Supreme Court has not granted stay. A Tiger Reserve for Goa is an important state asset which can only add to the glory of the state and attraction for tourists. Governor एजेर काय चलयलें ना Tiger Reserve आचेर. No mention regarding restart of mining in the state. Another big issue, mining, Speaker sir. Governor Nogboro, mining ache kai ulil na. Mining is a big issue for Goans, except one paragraph on reimbursement of green tax and fitness fees to affected truck owners. There is no more explanation. Ej bairani kains na. No more
explanation given for why there is still no restart of mining despite the gap of big 6 years now. There is zero information given on the Goa Mineral Development Corporation, which has set up to undertake mining operations in the state. Several promises made on affidavits by the government have not been fulfilled, Speaker Sir. There was promise to set up 400 plus jobs in the mines department to ensure sustainability of the mining. Unfulfilled. Promise to set up a dedicated mining transport corridors for North and South Goa. Unfulfilled, Speaker Sir. High Court has now stopped mining transport through villages. The government has issued mining blocks, including entire villages of Mulgaon, Lamgaon, Sirigaon, including their religious places, as part of new auctioned mining blocks, which will be counterproductive. In such circumstances, it is difficult to understand how mining can restart in the state. When it comes to power supply is still a problem in major parts of the state, despite promises made every year for the past 40 years, Speaker Sir. How can the government promise conducive environment for tourism and industry without quality power supply? Instead, the government only wants to raise the tariffs, continues power supply na, ani te bara free electricity मुठे ती आम मागलोली ती मुठू दिवपाची जायना. हे कांयच कोणासा वयला price hikes, because sir. Environmental problems associated with large scale quantity tourism are not addressed. Noise pollution is creating major issue in the coastal belts. आज noise pollution लागून जायती problems जाता, Speaker sir. पण हे address जालना. There is no mention of any ideas for promoting quality tourism in place of just numbers. Carrying capacity of most existing areas is already breached. Government appears to be unaware and unconcerned, Speaker sir, of these carrying capacities. There are already reports that tourists are forsaking government as a preferred destination. There has been no effort made by the government to install the necessary services, including reasonable taxi services for consumers. As Speaker sir, सगळे कोफुसांव कोण सोडलो, Speaker sir. Goa Miles is here. आमगे ट्रेडिशनल टॅक्सी ड्रायव्हर जे आहे त्यांना मार बसलो, Speaker sir. हुई काय एक सारखे जायना, Speaker sir. आमगे जे हॉटेलाको टॅक्सी ड्रायव्हर स्टँड आहे तेंगे धंदो आहा तेसोच उरपाचो, पूण हे जायना, Speaker sir. सो हे हुई काय तारयार घालपा जाय, Speaker sir, आनी हे उलयले ना गव्हर्नर. All the major initiatives which should have been taken by the government are now being carried out because of directions issued by the High Court. These include noise pollution from tourism areas, illegal and sand mining, CRZ violations at Arambol, garbage sites. General impressions in that is that there is no governance whatsoever in these areas. ये सगळे जे mining हा, illegal sand mining, CRZ हा, ये सगळे वस्तू आज फकत कोटा गेल म्हणरी जस्टिस पेटा. कोटा वचना जाल्यार गव्हर्नमेंट कांयच कोना, Speaker sir. Every year the governor's address makes a routine statement. सदां तेंच recording अशें related to safe driving environment. Page 2 चोयल जाल्यार state witnessed a rise of almost 9% in road accidents during the year. As per Goa Police Traffic Cell data, 3,011 road accidents were reported in 2022, out of which 253 were fatal, wherein 271 succumbed to injuries. A total number of 181 persons on two-wheelers died in accidents, Speaker sir. कितलो लोक मरता, Speaker sir, पूण सेफ्टीचे कित करपा जाय, सेफ्टीचे कित कोण तारयार घालपा जाय, and how we will drop this index, हेच कांयच mention ना, Speaker sir. There is no mention of town planning activities of government, all of which are designed to destroy regional plan and the various outline development plans. First, 16B introduced, now deleted, 17.2 introduced, and I guarantee it will soon be deleted. Now we are going to have 39A to allow spot changes in zoning in the RP 2021 and all ODPs. If government wants to alter the regional plan 2021, which is already outdated, it should revise the regional plan with a new horizon period of 2030 or 2040 and get done with it. Instead,
of these spot changes which are only leading to protest and read petitions, Speaker sir. Speaker sir, आज सकाळी कांपाल फिशरमॅन ते एकठांय जाल्ले तांकां थिंग एक रॅम्प जाय कांपालाक बारीक गोष्ट स्पीकर सर ह्यो गव्हर्नरान आयज जोस जायो त्यो मेन्शन करपा जाल्यो हे कांपाल फिशरमॅनागे रॅम्प जावपा जाय आशिल्लें स्पीकर सर आज पंचायतीन तूं चोवपाक गेलो स्पीकर सर स्टाफ ना हाऊ डू यू कॅरी आउट द वर्क आमगे ओल्ड पंचायत सरपंच सोद्दां हाटी लागला स्पीकर सर एक स्टाफ शॉर्टा धाकट्यो पंचायत्यो त्यो तांकां एक स्टाफ मीन्स अ बिग थिंग सो आय थिंक दॅट वन स्टाफ नीड्स टू बी गिवन दिस कायंड ऑफ स्मॉल थिंग्स वील हेल्प इन गुड एडमिनिस्ट्रेशन स्पीकर सर illegal land filling and illegal filling in the fields continues as speaker sir कोणाची भिरांत ना speaker sir कोणा पंचायतीची भिरांत ना कोणा कलेक्टरा भिरांत ना पुलिसे भिरांत ना कोणाची भिरांत ना कित्याक स्पीकर सर कित्याक गव्हर्नमेंट आज हे सगळें इग्नोर करून दिलो कोणा जाय तें करपा दिलो स्पीकर सर हे कसली राज तें खबर ना स्पीकर सर हांव कोणा नांव घेवपाक सोदना बट स्पीकर सर हें बंद जावपा जाय नाजाल्यार म्हाका सदां वी वील बी हेडिंग टू अ बिग डिजास्टर स्पीकर सर Speaker sir, all pre-primary schools, आता जी pre-primary schools आहे ती registered झाले government director of education कडे and they are following the NEP rules. So ही जी school आता register झाले तेंगे ते pre-primary teachers आहे तेंगे जी salary हा that has to be taken over speaker sir. Government should start paying them salaries as par with how the government teachers salaries are there speaker sir. Speaker sir, I come from a seafarer's background. तारोट्या पासत जायते वस्त करपा जाय स्पीकर सर MMD एक आसपा जाय स्पीकर सर हांव उलयलां ऑलरेडी तेच भाशेन समथींग व्हेरी इम्पॉर्टंट इज सीफेरर्स सोशल सेक्युरिटी स्कीम जे तारवटी भाव आज सेलिंग करताय आनी जोडपा तांकां कॅपॅसिटी आहा तेमी वॉलंटरली पयशे दिवपाचे म्हयन्याक आनी सेम सिस्टमॅटिकली द स्टेट गव्हर्नमेंट शूड इन्वेस्ट एंड आय थिंक दिस इज अ सोशल सेक्युरिटी स्कीम द गोवा स्टेट कॅन डू एंड दिस वील एनकरेज मोर बॉयज टू गो इन टू शिपिंग कित्याक आज शिपिंगा आमी कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस जाय स्पीकर सर असल्यो स्कीम जर तर स्टेट गव्हर्नमेंटान केल्यार आमी धाकटो स्टेट आमकां रेव्हेन्यू भरपूर येता एनआरआयलो सो हें केलें जाल्यार इट वील बेनिफीट एज वेल एज ड्युएल बेनिफीट इज रेव्हेन्यू येतलो भुरगे जे आहाय ते आनी बोटीर वचपाक सोदतले भायर वचपाक सोदतले आनी आमगेलें अनएम्प्लॉयमेंट रेटूय सकयल जातली स्पीकर सर आज वेस्टर्न क्लासिकल म्युजीक दिस इज द ट्रेंड स्पीकर सर हे ट्रेंड वाडटलें आनी हें वाडोवपा जाय जाल्यार सब सेंटर्स फॉर वेस्टर्न क्लासिकल म्युजीक ऑफ काला अकॅडमी इन साऊथ गोवा जाय स्पीकर सर तेंगेल्यो टीचर आहाय स्पीकर सर वेस्टर्न क्लासिकल म्युजीक शिकयताय त्यो इन काला अकॅडमीक तांकां रेगुलरायज आहाय करपा जाय स्पीकर सर कॉन्ट्रॅक्टाची आहाय हें जर तर केलें जाल्यार हें वेस्टर्न क्लासिकल म्युजीक वयर काडपाक पावतलें स्पीकर सर आज आमगेलें सुराले एक अंडरपास केला तो अंडरपास केला इज अ टेक्निकल फेलियर आतां तूं गेलो जाल्यार थिंग उदो बोलो अंडरपास पावसा बत्तें दुसरें पावस आयतलें जाता पूण आतां दिमभर उणें उरदो आहा सो देर इज अ टेक्निकल फेलियर विथ द पीडब्ल्यूडी को इंचार्ज जाला अनऑफिशियली म्हणटाय ते तुगे प्रिवियस आमदारा सांगलोलें हें जातो म्हूण that is not the answer speaker sir governance is a continuous process since there is a technical failure we have to understand ki to underpass is जावन हा एक seasonal underpass सुरालेचे अंडरपास विल बी सीजनल म्हणजे पावसा 100 म्हयने देखून तो उजा करपा जायना दुसरे 100 म्हयने उजा करूं आता सो एस जाल्यार स्पीकर सर जे रेल्वे ट्रॅकाचे क्रॉसिंग हा इगोजी मुखार सुरालेचे ते ओपन दवरपा स्पीकर सर इन्स्पेक्शन करूं सोदताय ते बंद करपा कितको बंद करपा स्पीकर सर ह्यो वस्तू येवपा जाय आसल्यो बर्थ रजिस्टर्ड इन पोर्चुगल आमगे जे OCI आहे NRI आहे आज त्रास जाल्ले स्पीकर सर जे कोणागे बर्थ रजिस्टर केले पोर्तुगाला स्पीकर सर तेमकां आज त्रास जाल्लो दे आर नोवेर इंडियनूय न्हू पुर्तुगेजूय न्हू कन्फ्यूज हांव एस केलो आहा कितें करपाचें स्पीकर सर कोण सांबाळटलो आमी सांबाळपा जाय डबल इंजीन म्हणलें म्हणून आतां इंजीन खंय गेली गरजे वगत इंजीन पंक्चर तुमगे बंद मरे सीज जालो इंजिना सो हें जावपा जाय ताबडतोब जावपा जाय कितें करतो तूं कोणें कितें जाल जाल्यार री स्ट्रेस घेवन सो दीज थिंग्स आय थिंक हॅज टू बी कवर्ड अप करेक्टली स्पीकर सर बाय दीस गव्हर्मेंट वीच द गव्हर्मेंट इज फेलिंग इन अ बिग वे स्पीकर सर हो गव्हर्मेंट रावता की भुरगीं मोतलीं कोणूय भुरग्याक चॉकलेट दिताय दिव्या राणीन बाईन आमगे सांगलोलें चॉकलेट दिली स्कुला कडेन आनी त्या भुरग्याक अटेम्प्ट टू लिफ्ट केल्लो म्हूण हें जाल म्हणटरी आमी उलयताय दीस इज व्हेरी कॉमन स्पीकर सर CCTV कॅमेराज सगळे इस्कुलान घालपा जाय इट हॅज टू बी डन मॅन्डेटरी ती जावं एडीड स्कूल नॉन एडीड स्कूल डज नॉट मॅटर भुरगीं कोणाली भुरगीं आमगे लोकाली लोक आमगेलो तांकां प्रोटेक्ट करपा आमगे कायदो सगळे इस्कुलान आज बजेट घेवपाचो बजेट येवपा बजेट घालपाचो CCTV कॅमेराज इन ऑल स्कूल्स इन ऑल विलेजीस काळाय टेंडर आम 500-600 कोटी इतली मोडटाय
हेजे आम घालपा जाय. ऑल विलेजीस शूड बी CCTV कॅमेराज, ऑल स्कूल शूड बी CCTV कॅमेराज. स्पीकर सर, आज दुःख बघता म्हाका सांगपा स्पीकर सर, तू काय टीचर आहे, तुही आज शिकलेलो स्पीकर सर, तू एड्युकेट जावन आज बरे पोजिशनाचेर आहा, ते भाशेन आम सगळे आहाय आमदार हिंगा आनी आम लेजिस्लेटर्स, आम कोणे पण शिकयलाय KG1 टील वॉट एवर वी हॅव स्टडीड. आज स्पीकर सर आम मागणी घालता हिंगा स्पीकर सर, गव्हर्नराकूय कोण शिकयला स्पीकर सर. टीचर म्हूण आमी टीचरीक TR म्हणून टायटल दर्जा दिवपा जाय स्पीकर सर. हांवें हेज्या पयलीं घायलो स्पीकर. आज सगळ्यान एकठांय जावन वेन्झीन घायल म्हणून तुम घायला स्पीकर सर. आम सगळ्यान एकठांय जावन आमगे गोंयच टीचरींग लेट अस बी द फर्स्ट स्टेट to allow teachers to use the title TR speaker sir. Such a honor for all of us. We are blessed to be taught and what we are here to speaker sir. आणि आमच्यान जरी तरी आज हे करून बारीक नोटिफिकेशन हाडपा स्पीकर सर. वेन्झीन हाडा तुयें हाडा काय मॅटर जायना. इट इज चीफ मिनिस्टराक टिचरीक इतली व्हॅल्यू आसतलो की चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतान नोटिफिकेशन हाड म्हणून स्पीकर सर. सो आय थिंक दीज थिंग्स मॅटर and these things should be brought and done speaker sir. Government's failure speaker sir, traditional fishermen's areas jo hai CRZ an त्यो speaker sir येऊन आडूच कितें कोताय speaker sir, कोणा सांगना सुना. So I think government should keep a note on this speaker sir. Speaker sir, government's failure has happened to provide free KTC buses to the women in the state. जाय त्यो state आहे आमगे दिल्ली speaker sir, आमगे government आहा थिंगा speaker sir, तो KTC बसीस ज्यो आहाय त्यो दिल्ली गव्हर्मेंटाक गेल्यो बायलां फ्री आहा. ते भाशेन हिंगाय करूंक जाता. वाय नॉट स्पीकर सर, वी शूड डू इट. KTC सर्वीस इन बेनावलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणून नाच इसरोलो लोक कदंबा बस केन्ना चोयलो काय म्हूण ती घालपा जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर, एक सिंगल विंडो काउंटर एट मारगांव साउथ गोवा फॉर इश्यूइंग ऑफ ट्रान्सपोर्ट परमिट्स रिन्युअल हें सांगिल्लें म्हणटरी दिस इज अ सेंट्रल टॉपीक म्हणटाय. अरे सेंट्रल टॉपीक न्हू, तुमकां सेंटर आहा, तुमगे गव्हर्मेंट आहा. सो हे सेंट्रल टॉपिक्स हे चेंज करूंक जाय. तुम जेन्ना सेंट्रला वयताय, लोकसभा बसताय, उलयताय, हे पॉयंट हाडपा जाय. खंय आय आतां हे लोकसभा वचोन रिन्युअल्स बी करपा जाय. सो वी वॉन्ट अ साउथ गोवा ऑफिस स्पीकर सर. दिस इज वन ऑफ द बिगस्ट थिंग. गव्हर्मेंट फेलियर स्पीकर सर टू प्रोवाइड ऑल इंडिया टॅक्सीज वीकली परमीट टू नेबरिंग स्टेट्स लायक कर्नाटका. कर्नाटकासून टॅक्सी जेन्ना गोंय येताय स्पीकर सर, तेमच्यांनी उमक्याच दिसांक कितू दिसा जाय तोच परमीट काडपा जाता. पूण आमकां कर्नाटका जर रोयताय आमगे ऑल इंडिया टॅक्सीज, आमकां वर्सा परमीट घालचें पडटा. 18,000 20,000 डिपेंड. कित्याक वर्सा घालपाचो? आमकडे एकू पाड वयतलो 2 दिसांक मुगे ती ऑल इंडिया परमीट घेवन. सो वीकली पास सिस्टम हे कोण उलोवपा जाय स्पीकर सर? आमगे गव्हर्मेंटान तेमगे गव्हर्मेंटाक उलोवपा जाय स्पीकर सर. दिस इज वेर इट गोइंग टू हॅपन स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज आमकां गोवा मायल्साचे भरपूर त्रास जाता. परत सांगता स्पीकर सर, हो गोवा मायल्सा प्रॉब्लम सॉल्व करपाचो. हिंग आमगे लोकांक त्रास जाता स्पीकर सर. पीपल हू हॅव लेफ्ट देयर प्रोफेशन्स अँड स्टार्टेड ड्रायव्हिंग टॅक्सीज तांकां त्रास जाता स्पीकर सर. आनी आमगे मागीर भुरगे मागीर दे ट्राय टू एब्यूज आनी एकमेकागे मागीर उलोवप जाता स्पीकर सर. हें एवॉयड करपा जाय स्पीकर सर. सो दीस गोवा मायल्स इश्यूज हॅज टू बी सॉल्व स्पीकर सर. स्पीकर सर, कोस्टल बीच पुलीस, टुरिझम पुलीस सांगल्या जायत जालें स्पीकर सर. मुझे बरा मिनिस्टर येयला जायत पाटी, मिनिस्टरा कडेन हातीन कांय ना, CMाको आहा. सो म्हाका सद्दा पुलीस इज अ बीग शॉर्टेज स्पीकर सर, नॉट ओनली ऑन द कोस्टल बेल्ट, ऑल्सो इन द पुलीस स्टेशन स्पीकर सर. 60% स्टाफ आहा स्पीकर सर. आनी 60% स्टाफ आहा अंडर 1-2 PSI आहाय. ती PSI मागीर कोणाकूय रागान तापोट टेकून माताय स्पीकर सर. ह्यो घडण्यो जालो आहाय मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी स्पीकर सर. आय डोंट वॉन्ट टू नेम दॅट PSI, बट टायम येयलो जाल्यार हांव घेतलो. हिटिंग अ सिनियर सिटीजन स्पीकर सर. कित्याक जाता ती स्ट्रेसा आहाय. दे आर ओवरलोडेड विथ वर्क. सिनियर सिटीजनाचेर तापट मारपा जाता स्पीकर सर. कोणूय जावं तो कितेंय करूं, कॅन यू हिट अ सिनियर सिटीजन? आनी ते पुलिसे आज रियलायज जावपा जाय तेणें केले ती वस्त. सो सी द बिहेवियर ऑफ दीस पुलीस डिपार्टमेंट. तांकां सगळ्या ट्रेनिंगाक धाडपा जाय हाव टू बिहेव विथ सिटीजन्स. सगळे पुलिसे आज डिसिप्लीन ट्रेनिंग गरज आसा स्पीकर सर. बिकॉज दीस पुलीस हॅव बिकम व्हेरी एरोगंट स्पीकर सर. सेम वे स्पीकर सर, गव्हर्नर नीड्स टू टेक कन्सर्न. हांव आमगे ऑनरेबल एक्स मिनिस्टर PWDचो निलेश काब्राल बाब आमगेलो, तेगे जेन्ना पॉयंट काडलो ट्रॅफिक सेलाचो तेगेलो काडपाचो, तेन्ना हांवें मुगेलो पॉयंट मागलेलो कोलवा ट्रॅफिक सेलाचो. आनी एश्युरन्स मेळ्ळी स्पीकर सर आमकां. हे एश्युरन्स दिले तेज कांयच फॉलोअप जायना स्पीकर सर. आनी कांयच फायदो ना. आज त्रास जाता स्पीकर सर विथ दीस कोलवा ट्रॅफिक सेल ओवर देर. आय एम नॉट अगेन्स्ट एनी ऑफ दोज पुलीसमॅन, दे आर डुईंग देयर जॉब. पूण इतली त्रास जालो की देर इज अ बीग ड्रॉप इन टुरिस्ट कमिंग टू कोलवा. हे ताबडतोब जावपा जाय. हांवें 2 नोटींग मान दिलो हांवें स्पीकर सर. आय एम एक्सपेक्टिंग दॅट इन दीस इयर
2024 म्हाका खबर ना निलेश बाबागे जालें जाल्यार बट जालें ना जाल्यार मुगे जावचें स्पीकर सर दॅट ट्रॅफिक सेल हॅज टू बी शिफ्टेड बॅक फ्रॉम वेर इट हॅड कम स्पीकर सर. स्पीकर सर गव्हर्मेंटाक एक व्हडलो फेलियर आसा स्पीकर सर. जेन्ना आमी एलाव करताले कॉर्पोरेट सोसायटीज हावजींग सोसायटीज आमी तांकां STP घाल म्हणटाले. आमी STP घाल म्हणटाले विथ द एझम्पशन की ते STP सारके चलयतले पूण ह्यो STP सारके चलनाय आनी कंटेमिनेटेड वॉटर फ्रॉम STP इज बीन रिलीज्ड इन द फील्ड शेतां उदक वयता स्पीकर सर. हे एकूच न्हू सगळे गोंयभर जाता. तांकां सोल्युशन कोण दिवपा जाय स्पीकर सर. दे कॅनॉट यूज दीस फॉर गार्डनिंग बिकॉज फर्स्ट ऑफ ऑल गार्डनिंग करपाक तांकां लँडस्केपींग जागा ना. द होल एरिया इज व्हेरी स्मॉल. 100 फ्लॅटां आहाय 100 मायल्स फ्लॅटां पूण लँडस्केपींग जागा ना. So somewhere we have to introduce the technology. I already गेल ते environment minister आसतना एक letter गायलेली and I had suggested to try a pilot project with something called as evaporation generators, waste water evaporation generators. So जे waste water आहा it will get evaporated through this waste water evaporation generators. So इतू कितें जालें STP जो फेलियर आहा तो पयलीं सद्या तांगे डिस्प्लेस म्हणून जालो आनी we are able to bring up a solution. So this is what we have to do, but we are not doing this, Speaker sir. Speaker sir, next is about government failure to ensure 24 hours uninterrupted water supply. उदकाची सप्लाय जी बेसिक नेसेसिटी आहे. आज उदक, इलेक्ट्रिसिटी, हेल्थ, एड्युकेशन these are basic things. उदक 24 hours मेळना, इलेक्ट्रिसिटी 24 hours मेळना जाल्यार कितें करताय स्पीकर सर. पयशे परतून दिवपा जाय स्पीकर सर आमकां. जे वरां म्हयन्याक तुमकां उदक दिवपा जायना, तुमकां पावर सप्लाय दिवपा जायना, आमकां पयशे परतून दिवपा जाय. जे भाशेन तुमी आमकां पयशे घेताय जेन्ना कॉमन मॅन बील हारिकोना तेजे जे भाशेन लोकांक चार्ज करताय ते भाशेन जेन्ना तुम दिवपा जायना तुमी आमकां लोकांक पयशे परतून दिवपा जाय स्पीकर सर. गव्हर्मेंट फेलियर स्पीकर सर. आज लायनमॅन जे आहाय आमगेले जे लायनमॅन काम करताय आज चोय जाल्यार बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सी लायनमॅन जावपाक वचत नाही. कित्याक जावपाक सोदनाय स्पीकर सर. आनी जायत जावपाक सोदपा नाही. तांकां इन्शुरन्स ना स्पीकर सर. आज कितलेशे लायनमॅन भुरगे जे वायराचे उंच चडटाय ते मेलाय स्पीकर सर. तांकां इन्शुरन्स ना. हे इन्शुरन्स करपा जाय स्पीकर सर. दीज आर द थिंग्स वेर वी हॅव टू सेव आवर गायज स्पीकर सर. स्पीकर सर, देर इज अ गव्हर्मेंट फेलियर टू एन्श्योर दॅट ऑल द बीचीज CCTV cameras are provided. This is going to help and boost tourism. स्पीकर सर आज टुरिस्टांक आंगार कोण गेलो कितें चोले आज जायतो लोक येता स्पीकर सर. गोंयकारांक कोणाक वयना कोणाक गेले बॅग चोरपाची मोबायल चोरपाची बट जायतो इन्फ्लक्स आहा दुसरे स्टेटीसून. हे कोताय स्पीकर सर पूण तांकां सांपडतले कितून आमगे कॅमेराच नाही. हे घायलो आहा स्पीकर सर. लास्ट टायमूय घायलोले सेम रिपीट शो जायत आहा स्पीकर सर. सो CCTV cameras is one of the major things स्पीकर सर. स्पीकर सर, नेक्स्ट इज गव्हर्मेंट फेलियर टू प्रोवाइड ताबडतोब मामलादारां ज्यो केसीस जाय स्पीकर सर त्यो जायना क्लियर. Government is unable to clear these cases which are lying there in the courts. So government needs to make sure that these things are done, Speaker sir. Speaker sir, at Carnivala time, आमगे colleague already उलयलो ते रेट लायले त्यो पूण जमनी वयलो खेळ म्हणटाय आमी. जमनी वयलो खेळ करपाचे आर्टिस्ट आहे. ह्या आर्टिस्टांक आज रेकॉग्नायज करून वयर काडपाक गरज आसा स्पीकर सर. वी हॅव टू प्रोवाइड फायनान्शियल सपोर्ट एंड मेक प्रोविजन्स फॉर देम, नॉट जस्ट गिविंग देम वन टाइम मनी. हे कार्नवाला हेड करपा वर्सा एक पाटी ते पयशे दिन पावना स्पीकर सर. हे आर्टिस्ट आनी वयर सरपा जाय. सो वी हॅव टू गिव देम सम अवॉर्ड्स. वी हॅव टू मेक शुअर दॅट देर इज अ फिक्स फायनान्शियल सपोर्ट बिसाइड्स द ट्रेडिशनल कार्निवल कॉम्पिटिशन कितें आसत तें. गव्हर्मेंट फेलियर ऑल्सो टू प्रोवाइड ऑल लोकल आर्टिस्ट हू आर देयर तेंगे जे स्किल्स आहाय तेमकां जे कोण नॅशनल आनी इंटरनॅशनल लेवल्सांचेर पावलो आहाय आर्टिस्ट तेमकां एक गव्हर्मेंट जॉब दिवपा जाय स्पीकर सर. You have to give them, you have to recognize these artists because they may not always able to provide this art, but they have been an honor for our state. Same way, Speaker sir, monitoring and sanctioning of funds from art and culture towards second tribal literature meet held at Kankon, which event never happened as alleged by Honorable Speaker. Amge Speaker alleged kelle on the first day of this assembly session. कि second tribal literature meet which was held in Kankon, it has never happened. There is a scam on the own minister in this house. Governor तेजे कांयच उलोवंक ना. गव्हर्नरान तेजे कांयच खबर ना कितें जालें तें. आनी ना म्हणून गव्हर्मेंटूय कांय उलयना. सो I had requested that
instead of we all being here and trying to give answers to ministers who has got allegations on the floor of the house, that minister should have been suspended for this session. त्या हे सेशनासून भायर दवरूंक जाय आसलो स्पीकर सर आनी सीएमान आन्सर करपा जाता आसलें स्पीकर सर पण हें जालें ना स्पीकर सर विच इज अ फेलियर ऑन दीस गव्हर्मेंट स्पीकर सर एंड आय थिंक ऑल्सो स्पीकर सर शुड हॅव मॅटर ऑफ प्रायड एंड डिग्निटी फॉर हिम टू अलाव सच थिंग्स टू हॅपन अंडर हिम स्पीकर सर आज जोरी तरी आम SSB चोवपा गेले जे सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक जे नये बांदला बांबोलीम इट इज पार्ट ऑफ आवर गोवा हेल्थ मॉडल वेरी गुड everything is very nice थोड्यो गोष्टो करपा जायो I'm bringing it to the notice. MRI and CT scan in the new SSB Bambolim needs to be provided. Maintain newly opened SSB as ceilings have started to fall down and low standard quality of furniture is being provided. Speaker sir, nodal officer जो आहा थिंगा स्पीकर सर ताका पावर दिवपा जानी तेको पावर ना स्पीकर सर. साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जे आहा स्पीकर सर लिनन वेस्ट जो लिनन कपडो बेडशीटां रोगताची बी आसताय पिलोकेसी बी त्यो काडून उडयताय एक रुमा उडयताय स्पीकर सर ताका कॉन्ट्रॅक्ट ना सो दिस इज गोइंग टू क्रिएट अ हॅझर्ड वन डे स्पीकर सर सो मिनिस्टरान लक्ष घालपाचें हेजेर गव्हर्मेंट फेलियर टू प्रोवाइड OPD सर्विसीस एट GMC इन द इवनिंग स्पीकर सर OPD सर्विसीस इन द इवनिंग्स नाय ह्यो करून घेवपाची गरज आसा स्पीकर सर आज मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी धाकटे सब हेल्थ सेंटर्स आय स्पीकर सर ये सब हेल्थ सेंटर्स स्टाफ शॉर्ट आहा फॉर एग्जांपल स्पीकर सर सब सेंटर काना बेनावलीम MPHW 1 staff is short, Seravlim sub center attendant 1 staff is short, Kolwa sub center MPHW 1 staff is short, attendant 1 staff is short, Magi RMD Varka Urlim 1 MTS is short, sub center Carmona 1 MTS is short, sub center Kavilosim 1 MPHP male staff is short. Itli staff short. Why? Burgi nahi? Unemployment itli ha. So कित्याक काय नाही भुरग्यांक स्पीकर सर मागता स्पीकर सर हे सगळे मुगे पोस्ट आहेत ते भरचे स्पीकर सर थिंगा सो दॅट वी डू नॉट हॅव शॉर्टेज स्पीकर सर गव्हर्मेंट फेलियर टू प्रोवाइड हर्स वॅन सेम वे 108 आहा ते भाशेन हर्स वॅन चालू करपाक गरज आसा स्पीकर सर आज भरपूर त्रास जाता लोकांगे सामान्य मनशागे आज पयस वयता स्पीकर सर हर्स वॅनाचेर हर्स वॅन फेसिलिटीज चालू करची म्हणून हांव मिनिस्टरा कडेन मागता स्पीकर सर गव्हर्मेंट हॅज ऑल्सो फेलियर आमगेले फॉरेन्सीक युनिट आहा साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान ते डॉक्टरांक रिलीव करूंक जाय स्पीकर सर ते हॉर टेंशन आहाय ते कित उलयताय ते सांगूंक जायना स्पीकर सर म्हाका रातीको एक दीस आमगे भुरगो भायर पडोन म्हाका गरज पडली तो म्हाका सांगपा लागलो ती हांवें सांगिल्लें जाल्यार स्पीकर सर सो आय थिंक ही स्ट्रेस्ड दीस डॉक्टर्स आर स्ट्रेस्ड तांकां रिलीवर दियाय स्पीकर सर सगळे जाणां कोण आहा तो थिंगा ताका रिलीवर दियाय नाजाल्यार एसिस्टंट धाडाय ताका मातशें रिलॅक्स सांगया तो कितें उलयता आनी कितें चाडवता स्पीकर सर गव्हर्मेंट्स फेलियर स्पीकर सर आमी सगळे ट्रेडिशनल जाय म्हणटाय स्पीकर सर बट आमकां फायनान्शियल सपोर्ट दिवपाक जाय स्पीकर सर टू ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट ऑफ गोवा रेंदेर आहाय आमगेले टॉडी टेपर पोदेर आहाय आमगेले बेकर आमगे एकलो फ्रेंडूय आहा आज येयलो ना तो बेकर पोदेर तो सो तेमकां काजेकार कांकणाकार फुलकार हेंक सगळ्यांक फायनान्शियल सपोर्ट दिवपाची गरज आसा स्पीकर सर हें जर तर दिना जाल्यार इट इज गोइंग टू बी वी आर गोइंग टू फिनिश दीस ट्रेडिशन स्पीकर सर लाडली लक्ष्मी स्कीम स्पीकर सर we are depriving eligible unmarried girls from availing the benefits of Ladli Lakshmi schemes for utilizing the same in the academic careers. Speaker sir, आज आम काजार जाल मुठी दिताय तेंक पयली दिवपा जाता स्पीकर सर आनी दिवपा जाय स्पीकर सर आमी स्पीकर सर जायत्यो वस्तू उलाय ड्रग्सांचे स्पीकर सर आज ड्रग माफिया काबा करपा आमको जायना स्पीकर सर ड्रग्स कंटिन्यू आहा प्रॉस्टिट्यूशनूय चलता स्पीकर सर गॅम्बलिंगूय चलता स्पीकर सर आनी मोडकोय चलता स्पीकर सर स्पीकर सरान काणकोण मोडको बंद केलो तेन बंद केले ते भाशेनी तुमी एक सोल्युशन काडपाक जाय सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन करपाक स्पीकर सर आज सरकारागे प्रोग्राम सगळे फेलियर जाले स्पीकर सर सरकार तुमच्या दारी मंत्री तुमच्या दारी स्वच्छ भारत अभियान हे सगळे जे प्रोग्राम आय स्पीकर सर दारी आयले दारी येयले म्हणटरी तुमकां जी लोकांनी आपल्यागे प्रॉब्लम सांगले ती कितें केली तुमी सांगलें आज 100 प्रॉब्लम सांगले ती तुमी सॉर्ट आउट केले म्हणटी दी रिपोर्ट कार्ड दिया स्पीकर सर आनी हे सगळे रिपोर्ट कार्ड हे लोकसभा इलेक्शन जाच पयले सरकार तुमचे दारी मंत्री तुमचे दारी सगळे मंत्र्यांक जितली लोकांगे प्रॉब्लम्स इनवर्ट केल्ली तितली सोल्युशन तुमी वर्कआउट करून सांगपा जाय नाजाल्यार तुमकां 0 out of 10 स्पीकर सर आज स्पीकर सर एक्स लेजिस्लेटर्स जे आहाय आमगेले एक्स लेजिस्लेटर्स तेमकां आज हिंग जाग ना स्पीकर सर वी हॅव टू मेक अ स्पेस फॉर देम आम सगळेच वयताय सिनियर सिटीजनां जाग करपा जायो
We have to make a nice felicitation centers for senior citizens. Ex-legislatorank जाग करपाची गरज आहा. We have to make a space for them, Speaker sir, here. Speaker sir, Pulse Green Forest म्हणा आणि तेच भाशेन Visionary Cooperative Society म्हणा. Two separate investment companies. दोगांय गेले, लोकां गेले, पैसे इन्वेस्ट करून जाय ते पैसे गेलोय. Nobody is following up. Nobody knows what to do. I request, Speaker sir, that Pulse Green Forest sogle 35,000 people have invested. Crozani पैसे देंगले. Visionaries आगे कितले जान ओलोइन गेले. Solution ना. We have to find a way how we can try to give these people a solution and how we can buy back these kind of banks which are trying to take away people's money, Speaker sir. Speaker sir, to end up, I would like to say that sports sant आज आमगेले भुरगे जे आज नॅशनल्सान जिखोन मेडल्स हाडले तेमकां एक गव्हर्मेंट जॉब दिता म्हणून सांगलेलो तो कित जाला स्पीकर सर हे जितले भुरगे 37 नॅशनल गेम्सां जाले तेंक जॉब आत मेळटलो सिक्योर जातलो वेन एवर दे वॉन्ट टू रिटायर जाल ना जाल्यार तो करपा जायो स्पीकर सर तेच भाशेन स्पीकर सर थोड्योश्यो वस्तू ज्यो उलय त्यो आमगे जे घुमट आहा ते घुमट promote करपा आमगेलो फेलियर जालो आहा स्पीकर सर there is no promotion of gumot happening today speaker sir and that is the reason this trend of playing gumot and more artists to come is going to fade off speaker sir. So saying this speaker sir, I would like to wind up and close down my governor's address with these 366 leaps what we have done in this leap year, and we expect the government, they got a target to complete at least one solution per day and to resolve these problems for Goa and Goans at large. Thank you, Speaker sir. Honorable Member Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to speak on the amendments moved by me to the motion of thanks to the governor's address. Speaker sir, जेन्ना एकले भुरगे बापाय म्हऱ्यान येता रिपोर्ट कार्ड घेवन आनी त्या भुरग्यान जर एग्जामीक फेल जाल्लें आहा त्या भुरगे कितें सांगता पयलीं आवय बापायक की आपल्याक फूल मार्क पडल्या म्हणून डान्सिंगान आनी ड्रॉइंगान. ड्रॉइंग आनी डान्सिंग एट दॅट टायम इज एक्स्ट्रा करिक्युलर. ते भशेन आमचो गव्हर्नर्स एड्रेसान सरकार इव्हेंट्स खंयचे केले ते सांगता. आतां तातूंत हांव पर्पल फेस्टाचें उलयना. पर्पल फेस्ट बरें फेस्टिवल जावंक जाय गोंयाक नांव. इट्स शोईंग सेन्सिटिविटी टू अ सेक्शन ऑफ सोसायटी दॅट हॅज बीन इग्नोर्ड अप टू नाव. I also was present, Minister also is aware. But there are others, especially events conducted by Information Publicity Department. National Games, G20, Invest Goa, Save Soil. Yes, all events. These are not primary jobs of the government. Government report card start करता हे events सांगून. आजो अर्थ कितें आनी impressive काय ना हांकां दाखोवपाक. Speaker sir, हे event card आनी कितें आहा तुमचे कडेन कितें उरता. आतां पयलीं आमी उलोवया एम्प्लॉयमेंट. एम्प्लॉयमेंट इज अ टॉपीक क्लोज टू माय हार्ट. हांवें हे गव्हर्नराचो एड्रेस 3 वाचलो. तातूंत एम्प्लॉयमेंटाचेर आनी अनएम्प्लॉयमेंट जे गोंयांत आहा तें देंवोवपा खातीर एक उतर ना. आज गोंयांत गोंयकार दिश्टीच पडना. तूं असो वच मडगांव वच कितें म्हणटा तूं उल्हास दिसता कोण गोंयकार ओगी असो गेलो जाल्यार खंय गोंयकारूच दिसता. गोंयांत गोंयकार दिसना स्पीकर सर. आनीक ताजे खातीर एक पोजिशन जाता की आय हॅड टू मूव अ बिल डिमांडिंग दॅट 80% रिजर्वेशन फॉर गोवन्स इन द प्रायवेट सेक्टर. हें आतां तूं बील म्हणटलो हे कितें बील हें मतां खातीर बील लोकसभा. हांव लोकसभा कॉन्टेस्ट जायना म्हजो पक्ष जायना. बट म्हाका दिसता हें प्रायवेट मेंबर बील इतल्या खातीर हाडपाक जाय कित्याक प्रायवेट सेक्टरान गोंयकारांक जॉब मेळनात. आनीक एडवर्टिजमेंट थंय सावंतवाडी जाता नाजाल्यार खंय कारवार जाता. हे हो इशू आहा. स्पीकर सर, सरकारान कितले यूथ एम्प्लॉय जाले आफ्टर स्किलिंग रिस्किलिंग एंड अपस्किलिंग. स्किलिंग रिस्किलिंग अपस्किलिंग म्हणटे मुखेलमंत्री बरें उलयता टक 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 करून उलयता. पूण हे कितल्या लोकांक प्रायवेट सेक्टरान जॉब मेळ्ळे. सरकारान ह्यो आपल्यो स्किमी ज्यो हाडल्या खूब स्किमी हाडल्या. ह्यो स्किमी whether these schemes are translating into employment हाजेर कांयच सरकार सांगना. पोस्ट डिपार्टमेंट आहा.
पोस्ट डिपार्टमेंटान सगळे जॉब भायल्यांक वतात. आमचे MP कितें करतात? MP तरी आहा मरे, MPनी पळोवंक जाय. दीस इज द सेंट्रल सब्जेक्ट. हो खरो हांगा रे उलोवप न्ही हांवें, पूण हांव उदेश इतल्याच खातीर करता कित्याक एक डिपार्टमेंट तो. आज पोस्टमॅन भायलो येता, हो व्हडलो इश्यू स्पीकर सर. शेकड्यांनी म्हळ्यार डझन्स ऑफ स्किम्स गव्हर्नर एड्रेसान सांगिल्ल्यो आहा, पूण कितें फक्त एनरोलमेंट करप हे स्किमीनी इज नॉट एन अचिवमेंट. कितले तुमी फंड युटिलायज केले, कितल्या लोकांक बेनिफीट जालो, हें जेन्ना तुका उत्तर मेळटा तेन्ना तुका खरी स्टोरी मेळटा. स्कील डेव्हलपमेंटाचेर 27,871 एनरोल जाले. जॉब कितल्यांक मेळ्ळो? 3,789 म्हळ्यार फक्त 13% लोकांक एम्प्लॉय जाले स्कील डेव्हलपमेंटान. एनरोलमेंट आशिल्लो 27,871. So enrollment should not be the objective of skill development. The objective should be to increase employment. Speaker sir, Governor addressan एक अशें sentence आहा. The education system is in line with NEP. बाब दाजी सरकारान एक प्रश्न घाला जो 5 तारखेक येवपाचो आसलो. तातूंत ताका उत्तर मेळटा की NEP 2020 has been implemented only at the foundational level. From academic year 23-24, it shall be implemented in the phased manner at preparatory, middle and secondary level from the academic year 24-25. Ajo orth kine? That means we are still not in line with the NEP. So, गव्हर्नराच्या तोंडांतल्यान फट मारून कित्याक घेवप? आनी ही NEP पॉप्युलरायज करपाक तो राजदीप नाईक बावडो एक काणी नवी युगाची म्हणून घेवन आयिल्लो. तो म्हादयचे मिटिंगेक गेलो म्हणटा आनी नाटकूच बंद उडयलें. सो NEP पॉप्युलरायज जावपाची ती बी सरकार तुम्ही मारून उडयता. स्पीकर सर, NEP लुक्स गुड इन थियरी. एक नोबेल प्राइज विनर आहा अभिजीत बॅनर्जी म्हणून, तो 2019 नोबेल प्राइज विनर इन इकॉनॉमिक्स. तो म्हणटा वी नीड टू लुक बियॉन्ड एब्स्ट्रॅक्ट थियरीज अँड फोकस ऑन एविडन्स बेस्ड पॉलिसीज दॅट वर्क. स्पीकर सर, फुडल्या सेशनान आमकां एविडन्स दियात की स्टुडंट्स आर लर्निंग बेटर विथ NEP कंपेर्ड टू द previous year. हे आमकां दाखोवन दिया. We will move a congratulatory motion saying that you have done a good job. Speaker sir, Governor Chancellor Goa Universityचो मुख्यमंत्र्याक हो प्रश्न घाल्यार तो म्हणटलो ऑटोनॉमस बॉडी म्हणून. पूण आर यू अवेअर that university and college professors are acting as liaising officers for delegates for G20, national games and now India Energy Week. They are made to receive guests at the airport, drop them to their hotels, take them sightseeing, be at their disposal. You are making professors into tour guides. Speaker sir, पयलीं कोविडाच्या टायमार टिचरांक वापरले. खंय वापरले? तांकां वापरले सर्वे करपाक. सो टिचराचें काम आहा भुरग्याक तयार करप, एक बरो नागरीक म्हूण तयार करप, ताका एज्युकेशन दिवप. तुमी हें सगळें एडिशनल घालून म्हाका दिसता कितें करता, कितें मॅस करपाक फुडें सरलें तें कळना. स्पीकर सर, गोवा समग्र शिक्षा म्हणून आहा, गव्हर्मेंटान ग्रॅज्युएट पे स्केल पार्ट टायम इन्स्ट्रक्टरांक करूंकूच ना. पूण पंजाब आनी अरुणाचल प्रदेशान हें जाल्लें आहा. टिचरांची सॅलरी आज लेबराची सॅलरी बरोबर एक जाल्ली आहा. म्हळ्यार यू आर ट्रिटींग टिचर्स ऑन पार विथ लेबरर्स. स्पीकर सर, वोकेशनल टिचर्स आहा हू आर वर्किंग ऑन लेक्चर बेसीस, ते म्हणटात की आपल्याक रिटायरमेंटाक लमसम अमावंट दिवचो, पोस्ट रिटायरमेंट बेनिफीट हे टिचरांक दिवचो म्हणून. कर्नाटका सरकारान हें इम्प्लिमेंट केल्लें आहा, गोंयान कित्याक जायना. मिड डे मील 105 सेल्फ हेल्प ग्रुप आहात, तांकां एप्रील 2024 मेरेन ताजे फुडें तांकां फुडार दिसना. मनोहर पर्रीकारान 2005 वर्सान हे ग्रुपांक काम दिल्लें पयलें. आतां सरकार भायली कंपनी हाडून फुडें सरला. भायली कंपनी कित्याक हाडटा? बिकॉज गोंयकार खंय आमचे डोंट क्वॉलिफाय फॉर क्वॉलिटी. सरकार तांची बिलां टायमार फारीक करना. आमकां डायरेक्टर एज्युकेशनाक घेराव घालचो पडलो लास्ट टायम तांची बिलां हाडपाक. स्पीकर सर, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान 100 लेबर म्हाका मेळूंक आयले पणजे ऑफिसान. ते म्हणटात 500 लेबर आसा वर्किंग ऑन डेली वेजीस. तांकां एक TSL म्हणून आसता, म्हळ्यार टेम्पररी स्टेटस लेबर म्हणटा तो अजून तांकां मेळूंकूच ना. 8 वर्सां ते सेम सॅलरीचेर काम करतात. इन्फ्लेशन दिसान दीस वाडटा, एसेन्शियल कमोडिटीज वाडटा. सो हें कितें स्पीकर सर? हांकां म्हळ्यार एक न्याय दिवपाचें गव्हर्नर एड्रेसान खंयच बरयल्लें ना. स्पीकर सर,
हे हांव सगळें उलयतां. दीज आर अबाउट पीपल हू हॅव कम एंड अप्रोच मी. आय एम नॉट ब्रिंगिंग आउट एनीथींग अबाउट जनरल. जे म्हजे मनान आयले तांचे इश्यूज काडटा. एक वॉटर स्पोर्ट्स असोसिएशन पाळोळें आहा, ताचें नांव आहा सी बॉयज बोटींग असोसिएशन म्हणून. तांकां वॉटर स्पोर्ट एक्टिविटी करूंक दिनात आनी तांकां अनएम्प्लॉयड केल्ले आहा. कित्याक दुसऱ्याक कोणाक तरी फेवर करूंक जाय म्हणून. स्पीकर सर, फोंड्या म्युन्सिपालिटीन खंय वेंडर्स सगळ्या फुटपाथीचेर अलाव केल्या. दुसरे कडेन पयलीं ते फक्त म्युन्सिपल मार्केटान आसताले. आज अशें जाल्लें आहा की म्युन्सिपल मार्केटान आशिल्ले गोंयचे वेंडरां म्हळ्यार कोण येना. मडगांवान सेम जाल्लें आहा. ओरिजिनल बीजेपी वर्कर म्हळ्यार देव कोणाक सांगचे पयलीं जे कोण बीजेपीन आशिल्ले ते रस्त्यार येवचे पडले. तांणी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरा कडेन अपॉइंटमेंट घेतलो. मिटींग एक मागल्या. कितें म्हणल्यार रस्त्या वयले वेंडर काडा म्हणून आतां पुरो जालें म्हणून. मडगांवांनी हा, फातोर्डा न्ही. ना ना, फातोर्डा आहा ते गोंयकार आहा. सगळे इच एंड एवरी गोंयकार आहा. स्पीकर सर, ही मिटींग घेवपाची अजून जायना. म्हाका कळना कोण तरी म्हाका दिसता देवा कडेन उलयता तो कलेक्टरा कडेन उलयला, पूण ओरिजिनल बीजेपी वर्करांची मिटींग कलेक्टरा कडेन जायना. उल्हासान विचारल्या उल्हासाक कळटलें हें खरें हो फट तें. स्पीकर सर, ह्यो सगळ्यो पॉलिसीज क्युम्युलेटिवली आर इन्क्रिजींग अनएम्प्लॉयमेंट. स्पीकर सर, नॅशनल गेम्स बाब आमचो गोविंद गावडे जर आशिल्लो ताणें सकाळीं म्हणलें खूब जाण तुमी फंक्शनाक नॅशनल गेम्साचे आयिल्ले म्हणून. हांवूय गेल्लो थंय एक फंक्शनाक. कित्या खातीर? कित्याक इतले कितेंय कातरबाजी ताजी करूं आमी, पूण नॅशनल गेम्साच्या टायमार आमीच आमच्या गव्हर्मेंटाक सकयल देंवप हें सोबना म्हणून. वॉट एवर इट बी, वी आर ओपोजिशन बट नॉट ओपोजिशन टू ब्रिंग गोवा डावन. सो ताजे खातीर क्रिटीक आसलो जाल्यार पसून क्रिटिसिजम हांगा हांव करता, थंय हांवें ताजे करूचे प्लस गूण गायल्या. स्पीकर सर, रियलिटी कितें आहा? कितले गोंयकार मेडल जिखले, कितले मेडल विनर इम्पोर्ट जाल्ले, इम्पोर्टेड कितले आशिल्ले, कितले गोंयचे मेडल विनरांक ट्रेनिंग आनी इन्फ्रास्ट्रक्चरान सपोर्ट मेळ्ळो. बाबू गांवकार म्हणटा गोल्ड मेडल विनर आहा विथ सीता गोसावी सिल्वर, सूरज वेळी ब्रॉन्झ. ते तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर सपोर्ट कोणाचो मेळ्ळो? गोवा पेंटेथलॉन असोसिएशनाचो. एक महाराष्ट्राच्यान कोच हाडलो, ताजो ओन चलो गोंयच्या अगेन्स्ट कॉन्टेस्ट करता, हे कॉम्पीट करतालो. ताका 5 दीस आसतना ताका काडलो. कित्याक तो गोंयकारांक असो अनवॉन्टेड ट्रेनिंग दिवन काबार करतालो, कांसार करतालो की ताका काडचो पडलो. आनी उरिल्ले गोंयकार आशिल्ले, एक सावियो लेताव म्हूण आहा बाणावलेचो, तो मल्लिकार्जून कॉलेजीन आहा काणकोण. सरकार जर स्पोर्ट्सान म्हळ्यार इंट्रस्टेड आहा, म्हाका दिसता सरकारान एक सारको फूल टायम असले लोकांक वापरूंक जाय जे यूथ कलेक्ट करूंक शकता आनी नेक्स्ट नॅशनल गेम्साक तांकां ट्रेन करूंक शकता. स्पीकर सर, म्हज्या मनान एक NIS कोच आयलो महेश कवळेकार म्हणून. आतां स्पोर्ट्स मिनिस्टर ना म्हणून मुखेलमंत्र्यान मातशें आयकुचें. तो NIS कोच, गोंयांत चड NIS कोच ना, तुमचो बार्देसांतलोच तो, हे म्हळ्यार नॉर्थ गोवांतलो. तो वेट लिफ्टिंगाचो कोच, दिसपाक बी बरो सॉलीड आहा. स्पीकर सर, तो 12 वर्सां जालीं पेडें काम करता. म्हाका दिसता बाब डेप्युटी स्पिकराकूय खबर आसतलें. तो 12 वर्सां काम करता 19,000 सॅलरीचेर. NIS कोच ताका जर परमनंट केल्लो ताका 70,000 सॅलरी आसपाची. म्हळ्यार कोचीस क्वॉलिफायड इन वेट लिफ्टिंग ना, पूण तुमी ताका घेवपाक सोदनात. रेग्युलर कोचाचो पोस्ट वेकंट आहा, पूण ते गोंयकाराक घेनात. स्पीकर सर, अशी हें करून तुमी मेडलां जिखूंक शकतले. हे कात्या कुएलो, डेन कुएलो, आज आमी सगळे हें बी केलें, कितें तें कॉंग्रेच्युलेटरी मोशनां मूव केलीं. ताणें कितें म्हणलां हिंदून, आय डोंट गेट प्रॉपर फंडींग फ्रॉम द गव्हर्मेंट, ट्रेनिंग इज व्हेरी एक्सपेन्सीव. डिस्पायट दीस, वी ब्रॉट अ कोच कॉल्ड ब्रूस कॅन्डल, an Olympian from New Zealand, who came to Goa to train me and my brother. स्पीकर सर, गोंयचे एथलीटांक नॉन गोवन एथलीटांचे खातीर सायडलायन करतात. एथलेटिक्सान गोंयाक एकूच एवॉर्ड मेळ्ळें म्हणटा तें एक सर्वीसमॅनाक, जाका मागीर धरलो की ताणें डोपिंग केल्लें म्हणून. स्पीकर सर, गोंयचे गव्हर्मेंटान नाल्यार नॅशनल गेम्स ऑर्गनायझरान कसलेंच सर्टिफिकेट ऑफ एप्रिसिएशन म्हणटा एथलीट्सांक दिवंक ना. स्टुडंट जे पार्टिसिपेट केल्ले तांकां मार्क मेळूंक ना, कित्याक सर्टिफिकेट तांचे कडेन नाशिल्लें म्हणून. म्हाका दिसता मार्क मेळपाचो चान्सूय तुमी तांचो खालो. स्पीकर सर, हांव मागतां की सगळे एथलीटांक, तांचे कोचांक पार्टिसिपेशन, एप्रिसिएशन आनी मेरीट
हे असेंब्लीचे सेशन जावचे पयलीं दिवचें मुखेलमंत्री हें मातशें नोट डावन कर कित्याक हें जाल्लें आहा. मोरल ऑफ द स्टोरी इतलीच आहा की गोंयचे तरणाट्यांक तुमी आज ट्रेनिंग करपाक सुरू करात, फुडले नॅशनल गेम्सीन कितें नांव दर करतले जाल्यार. स्पीकर सर, काल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गोंयांत येवन गेलो. आज द गोवानाचो हें पळय कितें म्हणटा, प्रायम मिनिस्टर पेट्स मायनॉरिटीज इन विकसीत आउटरीच. गोंयचो साहेब अ सिंबल ऑफ पीस सेज मोदी. स्पीकर सर, प्रधानमंत्र्यान आमचे सिंक्रॅटीक कल्चर म्हणल्यार कितें को एक्झिस्टन्स वयर काडलें की अशें आसचें म्हणून. आनी हें को एक्झिस्टन्स अशें वयर काडटना म्हाका दिसता ताणें खूब जाण म्हणटाले की सेंट फ्रांसीस झेवियर म्हणटा तो गोंयचो साहेब न्ही म्हणून. प्रधानमंत्र्यान गोंयचो साहेब म्हणून हो इशू एकदांचो बंद केलो असो दिसता म्हाका. स्पीकर सर, पूण गोंयचो साहेब सान फ्रांसीस झेवियर जालो आसत पसून, पूण खरो गोंयचो एक सेंट म्हणटा तो फादर जोझफ वाज म्हणून. 16 जानेवारीक ताचें फेस्त जाता आनी एक सदांच एक कंट्रोवर्सी जाता ऑन द फ्रंटिस्पीस ऑफ सांकवाळ. स्पीकर सर, ही प्रॉपर्टी आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाच्या अंडर आसा, बट इट इज ओन्ड बाय द चर्च, which is why somebody is seeking tenancy from the church. And Speaker sir, हांव हांगा on the table of the house एक हें दवरतां, कितें दवरतां, प्रूफ दवरतां, एक स्टॅम्प दवरतां, स्टॅम्प. हो स्टॅम्प पोर्चुगीज टायमाचो स्टॅम्प. हे स्टॅम्पाचे वयल्यान तुका कळटलें की ही हो जे फेस्त आहा, हें फेस्त जें थंय जाता हें वगीच ओवरनायट राती हांव वयर सरूंक ना म्हणून. स्पीकर सर, हें हांव मुखेलमंत्र्याचे नॉलेजी खातीर हे स्टॅम्प हाडिल्ले आहा. हे स्टॅम्प हांव मुद्दाम दवरतां. रे CMाक मातशें दाखय. हे इंडो पोर्चुगीज 1951चे स्टॅम्प, बिफोर वी गॉट लिबरेशन. तेन्ना हो स्टॅम्प आशिल्लो आनी ताजे पयलीं 300 वर्सां पयलीं ही इगर्ज आशिल्ली हें तो प्रूफ करता. आनी इट इज अ ट्रायसेंटिनरी स्टॅम्प. ट्रायसेंटिनरी म्हळ्यार कितें, 300 वर्सां जाल्लीं 1951 म्हळ्यार जेन्ना विकसीत भारत जातलें 2047 म्हणटा तें म्हळ्यार ऑलमोस्ट 400 वर्सां जातलीं ते फ्रंटिस्पिसाक. सो आनी इश्यू मुखेलमंत्री तें उरपाक जायना हे इगर्जेचो. नाजाल्यार सद्दां तुमी तुजे म्हऱ्यान आपयता, तो आलेसिकेर व्हरता, हें करता. एवरी इयर फेस्त करपाक एकलोच गोंयचो सांत तो, आनी ते फेस्त करपाक तुमी तांकां अशें हॅरेस करूंक जायना. तुमकां प्रधानमंत्र्यान एक हें दिल्लें आहा काल की बाबा आमचे सिंक्रॅटीक कल्चर हेज टू बी रिस्पेक्टेड म्हणून. अँड दीस इज हिस्ट्री ऑफ 400 years which is there on this stamp, which is why I have sent it to you. Speaker sir, आता आमी फ्रॉम सेंट जोझफ वाय लेट अस गो टू परशुराम. आमी सदां आयकल्या की परशुराम भुमी म्हणून. स्पीकर सर, पूण एक गोंयकार म्हणून म्हाका वायट दिसलें की गोंयचो जो रिपब्लीक डे टॅब्लो आसलो ज्याचेर परशुराम भगवान परशुराम आशिल्लो तो इट कुड नॉट बी मेक इट टू द रिपब्लीक डे परेड. डबल इंजीन सरकार. स्पीकर सर, म्हाका कळना. हांव जाणा खूब जाण देवा कडेन उतर दिवन पसून देवाक खातात, पूण आतां देवाचो इन्सल्ट तरी करनाका मरे. तो गोंयचो टॅब्लोचेर तुमी परशुराम भगवान घालतात आनी तो रिजेक्ट जाता. सो देवाक खाल्ले मनीस तुमी घेवन आहात आनी ताका कसलोय पुरुश म्हणा म्हज्या पोटान दुखना, म्हजें पोट सारकें आहा, बरें आहा. पूण एक मात तुमकां सांगता, हें मात देवाची फकाणां करूं नाका. म्हाका दिसता 2027 तुमकां परतो परशुराम भगवानाची याद जातली. ताजे पयलीं हांव तुमकां मदीं याद करीत रावता अशी. स्पीकर सर, आतां येता क्रायम्साचेर. गव्हर्नराच्या एड्रेसान ताणें म्हणलां की डिटेक्शन रेट 85% आहा म्हणून. डिटेक्शन रेट 85% म्हळ्यार कितें? 1 out of 5 does not see the name of the accused on the FIR. स्पीकर सर, हांगा conviction rate आसा 19.8%, 6th lowest in the country. 76% of total rapes reported in Goa in 2022 are against minors. So हे आमचे परिस्थिती आहा क्रायमाची. स्पीकर सर, आतां वता हांव एग्मू केडराचेर. हांव म्हणटा डबल इंजीन आसा जाल्यार आमकां तें एग्मू केडर कित्याक जाय? वी शूड हॅव अ गोवा केडर अँड वी शूड हॅव इट इमिजिएटली. स्पीकर सर, आनी एक इशू जाल्लो आहा म्हणटा तो लँड ग्रॅबिंग.
आनी ताजे खातीर SIT मुखेलमंत्र्यान घाल्ली आहा. कमिशनाचो रिपोर्ट हाजेर उलोवंक जाय, कितें जालें तें कळपाक जाय. हें तर जायना आनी ओरिजिनल ओनरांक जर जमनी त्यो परत्यो पावूंक ना जाल्यार आनी लोक असली जमनी खावपाक लागतले. कित्याक हांवें आयकलां हें सारकें एक ऑर्गनायज्ड रॅकेट जाल्लें आहा आनी कितल्यो ह्यो केसीस SITन चार्जशीट केल्यो हाजें एक डिटेल म्हाका मेळपाक जाय. स्पिकर सर, आमचे मालबाटान एक सुकोर म्हूण आहा, ताणें अशेंच बहुजन समाजाचे लोकांक हें खाल्लें आहा, तांच्यो जमनीच ग्रॅब केल्ल्यो आहा आनी तो कांय ना काबेज काजाल म्हणटा आनी आपूण प्रॉपर्टी खावंक उठला. कंप्लेंट फायल केली SIT कडेन, कांय जायना. आनी देवाचो मनशाचो ताजेर आशिर्वाद आसा काय कितें आहा तें हांव नकळो, पूण विक्टिम्स मात जे आहा ते बहुजन समाजाचे आहा आनी ताजे खातीर हांव फायट करतलोच. स्पिकर सर, गव्हर्नराच्या एड्रेसान तुमी म्हणलां की 0 टॉलरन्स टुवर्ड्स करप्शन आनी तातूंत तुमी कितें म्हणलां की आमी MOU सायन केला पेटीएमा खातीर म्हणून. बाब रोहन खंवटो हें जाणा आसतलो, पेटीएमाचेर आतां RBIन हें केल्लें आहा, कितें बॅन केल्लें आहा, पेटीएमाचेर केसी जाल्ल्यो आहा, त्यो तरी तुमी गव्हर्नर एड्रेसान सांगनाकात मरे. हो MOU जो तुमी केला, यू रिलूक द MOU and you should not at least have given this as a reference to the governor's speech. स्पिकर सर, हेल्थ मिनिस्टर गेलो, तागेलो 39 जालो, तो गेलो. आतां हेल्थाचेर उलोवया. आतां हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचेर बाब बेन्झी उलयला, थंय ICU बॅडां आसा, पूण ICU बॅडांनी एकलोय मनीस वचून पावूंक ना. कित्याक पावूंक ना? कित्याक बाळपय वचून तितले बसी धाडपाक आमी कशेंच एलाव करचे ना. ह्या म्हणजे आमचे स्टेट क्लियर आहा. हेल्थ सेंटर मडगांव आहा तें कॉलेप्स जाता, तें कशें रिपेर जायना. पोंडा जाल्यार म्हाका दिसता थंय लिफ्ट चलना, सर्जन नासतात. सो म्हाका दिसता की हेल्थ मिनिस्टरान हेल्थाचेर मातसो टायम घालचो, आपल्या हेल्थाचेर न्ही, हेल्थ पोर्टफोलियोचेर. कित्याक आपली हेल्थ तो बरी चॅक करता, पयर ब्लड टेस्ट बी करून आयिल्लो. स्पिकर सर, आनी एक पयरचे गोवनाचेर हेडलायन आयल्या की हेल्थ मिनिस्टर डज फ्लिप फ्लॉप म्हणून ऑन सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. पयलीं म्हणटालो नर्सिंग कॉलेज, आतां म्हणटा मेडिकल कॉलेज. परतो केन्ना नर्सिंग कॉलेज म्हणत? हो प्रश्न हांव काडना, हो द गोवन म्हणटा तो फ्रंट पेज काडटा. स्पिकर सर, आतां युटिलिटीजाचेर येवया. सरकार म्हणटा हर घर नल से जल. हांव गेल्लो पयर काणकोण, पेडण्या, सांग्या, सावड्ड्या, खूब कडेन आहा, थंय जलूय ना आनी नळूय ना. स्पिकर सर, हें प्रूव जाल्लें आहा. कित्याक गव्हर्नर्स एड्रेसान अशें म्हणलां, अल्टिमेट एम ऑफ द गव्हर्नमेंट वील बी 24/7 वॉटर फॉर ऑल. हाजो अर्थ कितें? अजून मेरेन तें जायना. आतां हांवें आयकलां आसागांव बिसागांव म्हणटा म्हणून उदकूच ना. सगळें कितें आहा तें टँकर, वागातोर, सोडिया, बाडें सगळें, आनी ते भायले, तांकां दे कॅन अफोर्ड. ते दिल्लीच्यान उदक हाडूंक शकता, इतले तांचे कडेन आसतले. स्पिकर सर, आतां इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर येवया. इन्फ्रास्ट्रक्चराचें अशें आहा की ट्रू डेव्हलपमेंट thrives not merely in the hands of progress, but in the harmonious symphony of the government's vision and the people's voice. It is not merely about erecting structures, but about erecting consensus. For in every brick laid with consent lies the foundation of a development that is not just sustainable, but also sanctified by the very soul of democracy. Or, Speaker sir, is the concept of development by consent. म्हज्या मतदारसंघान आमी कितलींच कामां केल्या, खंयच लोकांक पुलीस दाखोवन करचें पडूंक ना. पयर काल प्रधानमंत्र्याच्या मिटिंगे खातीर लोकांचे दुर्गा मोडली, पाकाटे मोडले, फिलिंगां केलीं, कोण लोक येवना आनी पुलीस खंय वचचें पडूं ना. एक हांवें ग्रावंड, म्हजो ओन ग्रावंड आहा, V फॉर फातोर्डा ग्रावंड, ताजे खातीर म्हजेर केस घाल्ली तुमच्याच कॅन्डिडेटान आदल्या, ती सोड खबर, ताचें नांव काडना हांव. तो काल पार्किंगाक वापरलो. सो सगळे म्हणूंक लागले हो गेलो दिसता शुअर म्हणून, कित्याक ना जाल्यार कसो दितलो काय म्हणून. कित्याक पार्किंगाक जे आमकां गाडी मारताले थंय गाडयो आमच्यो पार्किंग आसताल्यो. ह्यो कित्याक आसताल्यो? इट इज नॉट क्रेडीट टू मी, इट इज क्रेडीट टू द कन्सेप्ट ऑफ डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट. स्पिकर सर, मास्टर प्लॅन करतात आनी हे CMान आयकुचें. रेजिनाल्ड मातसो राव, गोंयचो आवाज. अरे रेजिनाल्ड, माझा आयक रे बाबा, तूं गोंयचो आवाज मरे, आतां मदीं डिस्टर्ब करता. हो काबराल जाला दिसता न्हू. सो स्पिकर सर, मास्टर प्लॅन म्हणटा तो पयर हांवें पेपरार वाचलो की मास्टर प्लॅन करतना लोकांक घेवंक जायना खंय, कित्याक लोकांक तें कांय कळना म्हणून. अरे हें कसलें बाबा, हें हांवें फर्स्ट टायम आयकलां.
मास्टर प्लॅन करतात तांचे जिविताचेर, ते खंयच्यान रस्ते करतले, तांच्यो बिल्डिंगो कश्यो जातल्यो, तांच्यो खंय खळयो आसतल्यो, तातूंत लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवप ना म्हणून हे कितें स्पीकर सर? बरें जालें हो मंत्री बिंत्री ना म्हणून, पूण मुखेलमंत्र्यांनी ती दखल घेवंक जाय हाची. इज अ सिरियस इन्फ्रिंजमेंट ऑफ डेमोक्रेसी. यू कॅनॉट हॅव अ मास्टर प्लॅन विदाउट टेकिंग पीपल इन टू कॉन्फिडन्स. कोण हो कन्सल्टंट? खंयचो कन्सल्टंट? मडगांवचो? फातोर्डेचो? हांव लोकप्रतिनिधी, म्हाकाच आपोवंक ना. अरे हांव चड बोबाटो इतलो म्हणटरी आपय मरे. म्हाका म्हजेच मतदारसंघात कितें जाता तें म्हाका आपोवंक ना. म्हाका आपयलो ना म्हणटरी करूंक मेळटलें म्हण न्ही, कांय करूंक मेळचें ना, कुसकूट घालचें ना. ना मिटिंगेक मागीर पळया रे, तुमी मिटिंगेक आपयतात आनी दुसरे सायडीन दुसरे लायतात, तशें जायना तें. स्पीकर सर, एक स्टेटमेंट आयला विकास पुरुषाचो, कॉमन मॅन वील नॉट अंडरस्टँड द इंट्रिकसीज ऑफ द प्लॅन. अरे म्हळ्यार कॉमन मॅन कोण अनाडी की ताका कळचें ना मास्टर प्लॅन म्हळ्यार कितें तें? हें कितें उलोवप स्पीकर सर? आज गव्हर्नरान खंय स्मार्ट सिटी पणजेचें कांय उलोवंकूच ना. कित्याक? कित्याक हें असल्याच खातीर. कित्याक आय थिंक नोबडी वॉज टेकन इन टू कॉन्फिडन्स. स्पीकर सर, आमी बिल्डिंग्यो न्ही, क्वॉलिटी ऑफ लायफ लोकांचें इम्प्रूव करपा खातीर चिंतूंक जाय. आमी चिंतपाक जाय की जाता तितल्या लोकांक हेल्प कर. कब्रस्तान येवपाचें आसलें, मुखेलमंत्र्याक फेलिसिटेट पसून केलो. जे जाग्यार कब्रस्तान येवपाचें आसलें थंय मॉल आयला. दुसरे रिलीजन पण तांकां सिमितेर दिली, सिमितेर आयली. पूण कब्रस्तान येवपाचें आसलें त्या जाग्यार मॉल आयला. मॉल कोणाचो तो चॅक कर. स्पीकर सर, आतां उलयता तें हांव हाजेर दाबोली एअरपोर्टाचेर. दाबोली एअरपोर्टाचेर तुमी लास्ट टायम आमी खूब उलयलें, तुमी त्या दिसा आयकलां. पूण तुमकां दिसत की दाबोली एअरपोर्ट तुमी ओगीच अशें बंद करतले म्हणून. तुका एक सांगता हांव, टोटल हायवे बंद जातली. आनी ही हायवे साश्टीकार करचे ना. साश्टीकारांक आतां हायवे आहा डायरेक्ट पणजे पावपाक. ही हायवे बंद करतले काणकोणचे लोक, ही हायवे बंद करतले सांगेचे लोक, केपेचे लोक. तो ओगीच एअरपोर्ट बंद उडोवंक जायना अशें कितें भायल्यान हें करून, युजर फीज वाडोवन. सो हांव मागतां की बाबा हें सुशेगाद तुमी घेयात. आनी ही जर हायवे बंद जाली तुमकां कळटलें गोंय खंय पावता ती. स्पीकर सर, बाणावले लोकांनी वेस्टर्न बायपास ऑन स्टिल्ट्स मागलो. हांव बाब नितीन गडकरी म्हऱ्यान गेलो. नितीन गडकरीन एक मनशाक धाडलो, R.K. पांडे म्हणटा तो, एक्सपर्ट फ्रॉम द रोड ट्रान्सपोर्ट मिनिस्ट्री. ताणें एक रिकमेंडेशनां दिली. ताणें स्टिल्ट्स म्हणलें ना, पूण रिकमेंडेशनां दिली ऑफ अ कॉम्प्रिहेन्सीव ड्रेनेज सिस्टम. सरकारान तें घेतलें काबरालान. ना तें कितें दिलां तें आमी सांगूंक शकना. कितें व्हडलें कितें नॅशनल सेक्युरिटीचो प्रश्न आशिल्ले भशेन आनी कांयच उलोवंक ना. आनी तें काडून मारलें खंय खुट्याक. आतां कितें जालां? आतां पावस येवपाचो आहा आनी लोकांची बोब पडपाची आहा. सो स्पीकर सर, आनी आतां मुखेलमंत्री PWD मंत्री आहा, तो हांव मागतां की तो R.K. पांडेचो रिपोर्ट काडचो. तशेंच बोमा तुमी, हांव कळना कित्याक तुमी प्रेस्टीज इशू करताले. देवूळ राखपाचो इशू मरतो. आनी आतां हांवें आयकलां कोण तरी प्लॉट विकता म्हणटा वयर. आनी हें सगळें अशें दिसता की हे प्लॉट विकपा खातीर कारस्थान, पूण नॉट फॉर एनी अदर इशू. म्हाका दिशिल्लो प्रेस्टीज इशू म्हणून, पूण आतां हें तशें दिसता. स्पीकर सर, दुसरें म्हळ्यार जायो आनी मॅरीगोल्ड. हांवें मुखेलमंत्र्याक एक दीस सांगलें, जायो ज्यो माड्डोळा हें करतात, कल्टिवेट करतात, तांचे मळ्याकूच उजो घालतात म्हणून. हे खेपे जायांचे मळ्याक उजो घालो आनी जे फार्मर आहात तांकां एंटिसिपेटरी बेल घेवची पडली. कसलो कायदो? सेम हाजें जाता तुजी रोजांक गोंयान कल्टिवेट करा म्हणून सांगतात आनी कर्नाटकाच्यान रोजां येतात. दसऱ्याचे 7 दीस पयलीं बंद उडया मरे, इम्पोर्ट बंद करा रोजांचो, भायल्यान येता तो. स्पीकर सर, हें जर जायना जाल्यार म्हाका दिसता आमचे गोंयचें तुमी कांयच दवरूंक सोदनात. आतां आमी पयर काणकोणा गेल्ले, थंय म्हणटा गणेश ह्यो गणपतीच्यो मुर्त्यो त्यो सगळ्यो POPच्यो येतात. अजून मेरेन POPच्यो येतात. सरकार कितें करता ताजेर? फक्त एक स्टेटमेंट काडटा, ताजे फुडें कांयच जायना. आनी हे बारीक लोकांचो इशू हो. स्पीकर सर, तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार छत्रपती शिवाजी महाराजाक मुखेलमंत्री मानता, बाब सुभाष फळदेसाय मानता, पूण फर्मागुडीचो फोर्टाक अर्जंट रिपेराची गरज आहा. आनी म्हाका दिसता तें हाणें मुखेलमंत्र्याक खबरूय आहा आनी एक NGOन तें कामूय सुरवात केल्लें आहा क्लीन करपाचें. स्पीकर सर, आतां झोनिंगाचेर उलोवया. झोनिंग प्लॅन, पेडणेचो झोनिंग प्लॅन केन्ना आयलो आनी केन्ना गेलो तो कळत ना. केन्ना आयलो आनी केन्ना गेलो तो कळत ना. स्पीकर सर, आमी प्लॅन इन्फ्रास्ट्रक्चर कित्याचेर करतात?
हो प्रश्न जर विचारलो तर रिजनल प्लॅन विजय इज जस्ट टॉकिंग म्हणटा तशें जायना तें. स्पीकर सर, जुवारी ब्रिजाचेर ऑब्झर्वेशन टावर केला. हो ऑब्झर्वेशन टावर उगी करून 50,000 स्क्वेअर मिटर दिला. 20 वर्सांनी चेक कर 50,000 स्क्वेअर मिटराची रेट कितली जातली आनी ऑब्झर्वेशन टावराची रेट कितली जातली ती. तेन्ना कळटलें तुका कोणाक फायदो जालो तो. आनी जो तो ब्रिज बांदला तो आतां भाटक येता आहा सावथान. स्पीकर सर, इंडस्ट्रीन तांणी सांगलां की जुलायन सांगिल्लें की 9 प्लॉट आहात म्हणून इंडस्ट्रियल प्लॉट आनी 45 मायक्रो इंडस्ट्रियल प्लॉट्स तुवें. आज गव्हर्नरान आपल्या एड्रेसान म्हणलां की एकूच प्लॉट अलॉट जाला म्हणून. म्हळ्यार उरिल्ले खंय गेले? म्हळ्यार कोण येना गोंयांत? स्पीकर सर, एक गोवानान 30 डिसेंबर 2023 एक हें हाडलां की स्टेट सीज शार्प फॉल इन न्यू स्मॉल युनिट्स रजिस्टर्ड बाय 25% एवरी इयर. तुम्ही इन्व्हेस्ट गोवा म्हणटात, कोण येता इन्व्हेस्ट गोवा? 25% रिडक्शन जाता एवरी इयर. स्पीकर सर, आमचे मॅन्युफॅक्चरींग गोवा स्टेट इंडस्ट्रीज असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट कोचकर दामोदर कोचकरान म्हणलां की मॅन्युफॅक्चरींग आउटपूट हो जो राज्यसभा एमपीचे रिप्लाय जेन्ना मेळ्ळा ताजेर कळटा की सरकार इज गिवींग लिस्ट प्रायोरिटी टू मॅन्युफॅक्चरींग म्हणून. हें हांव म्हणना, हो तो म्हणटा. स्पीकर सर, मायनिंगाचेर स्टार्ट जावपाचें कांय उलोवंकूच ना. टुरिजमाचेर आज आमी काळे जाल्यार रोहन खावटो तापलो, तो ताजेर एटॅक नाशिल्लो. हांव फकत इतलेंच म्हणटा, हें सगळें बोवाळ घुसपागोंदळ जावन लास्टाक टुरिजमूय मरत म्हणून. आनी गोवानाचो एडिट 5 तारखेचो मुद्दाम ताणें वाचचो. स्पीकर सर, नो 10 minutes. No, wait. Yeah. Under Yeah. Under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. 2 hours. By 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The sitting of the House is extended by 2 hours. स्पीकर सर, हें आतां CRZाचेर डिमोलिशनां आयल्या. ती पयर हांव रोहना कडेन उलयतालो, आतां ताजें कितें काय म्हणून. गांवाचे गांव जर मोडून गेले, मनोहर पर्रीकाराचे तकलेंत आशिल्लें मायनींग बंद करून बरें रेग्युलेटेड स्टार्ट करता म्हणटा, तें जालेंच ना सुरवात. तशें जायत म्हणून म्हाका भंय दिसता. आनी जे भशेन CRZाचे ते वतात पुलीस घेवन, ते टुरिस्ट बी धांवतात, तांकां दिसता कोण तरी आयल्या रेडींग पार्टी म्हणून. स्पीकर सर, ते हरमळ बिरमळ ते हांगा शिवोले जाता ते मातशें सिरियसली घेया. फायंड अ वे आउट. यू हॅव टू थिंक आउट ऑफ द बॉक्स. हें कायद्यान गेलें जाल्यार तें बसना. पूण ही खबर खरी की जे सगळे जे लोकांक इफेक्ट जाला ते नुस्तेकार. आनी नुस्तेकारांक कितें सांगिल्लें तेन्ना की तुमी डायवर्सिफाय करा, तुमी टुरिजमान येयात, फक्त नुस्तें माननाकात, टुरिजमूय तुमी करा म्हणून. तुमी तांकां पयलीं एक सांगतात आनी आतां तुमी तांकां म्हणटात इल्लिगल म्हणून. आनी सगळे मोडूंक उडयतात. मोडूंक उडयतना कोण? पुलीस वतात सारके. आनी हे सगळे गोंयकार आनी सगळे फिशरमॅन, each and every one of them is fishermen. So Maka Speaker sir, I had high hopes on Rohan Counter as tourism minister. But in this you are not talking about it. This is about your industry, not about CRZ. CRZ may be kaido, but it is the basis of your industry. Speaker sir, आता तुवें 90 crores beach cleaning म्हणला. आमी एकदा सेल्फ हेल्प ग्रुपांक बीच क्लिनिंग ती म्हणटाले. तूं विसरलो आतां ते सगळें. तुका आतां ती व्हिडिओ धाडटा पयले दिसा घालता. स्पीकर सर, आतां असले तुमी 100 कोटी गेले 4 वर्सांनी इव्हेंट्सांचेर मोडल्या. 90 कोटी बीच क्लिनिंगां. हें कितें आतां? आतां कितें विचारलें जाल्यार बाब सदानंद तानावडे म्हणटालो इंटरनल मॅटर. हें कितें आतां? हें कितें रे बाबा? म्हळ्यार कितें? स्टेट ट्रेजरी करपाची खाली आनी ती कितें आमचीच ट्रेजरी, आमची इंटरनल ट्रेजरीच आमची. स्पीकर सर, शेनाज ट्रेजरी वाला म्हणून, ट्रेजरी म्हणटकीर ताजेर तिजेर हाडटा हांव. ट्रेजरी वाला तिणें म्हणलां कितें की पेंवपाक वचनाकात कित्याक सिवेज इज रिलीज फ्रॉम शॅक्स डायरेक्टली इन टू द सी म्हणून. स्पीकर सर, हाजेर तुमकां राग आयलो. रोहनान सोमते इन्फ्लुएन्सरांक कामाक लावया म्हणून. आतां इन्फ्लुएन्सरांक काबार करतलो तूं? तांकां कोण इन्फ्लुएन्सूच वतलें तांचें अशें तुमी डिफेंड करपाक गेले जाल्यार. आमचो हांगा कोलवा एक सिल्वर स्पून म्हणून आहा, मोजस फेर्नांडीस म्हणून. ताणें एक सिवेज सिस्टम केल्लो आहा एंड ही इज द फर्स्ट वन टू गेट अ कन्सेंट टू ऑपरेट फ्रॉम गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड. ताका इम्प्रूव करपाक ताजो स्टार्टअप म्हणून घेया मरे. गिव हिम प्रमोशन. लेट द शॅक्स हॅव देअर ओन सिवेज सिस्टम. ना आपय हांव न्ही, ते तूं कर. सगळें हांवें वाचला पेपरार, म्हजो सोयरो न्ही तो, आनी तो कोलवेचो. स्पीकर सर, खूब टुरिस्ट डेस्टिनेशनां आहा. टुरिस्टांक सामकें म्हळ्यार अगली सायट दिश्टी पडटा. तातूंत एक अगली सायट कितें आहा ती डंपिंग.
सीएमा कडेन हांव मागतां एक कन्स्ट्रक्शन डेब्री जी आहा पळय ताका डेजिग्नेटेड सायट्स केल्ल्यो आहा त्यो सायट आतां बंद केल्या 13 सायट्स आशिल्ल्यो अक्रॉस गोवा तुवें जर त्यो सारक्यो ह्यो केल्यो न्ही की बाबा हाडून डंप हांगा करा म्हणून ते कितें करतात आतां तूं पार रावच सगळ्या कडेन भरीत आहात भरता म्हणल्यार ती शेत बरें दिसना शेत गोंयचें शेत म्हणटा तें ग्रीन दिसपाक जाय आ ना रे तशें म्हणना तुका दिसना हें डंपिंग करप सारकें सो स्पीकर सर म्हाका दिसता की तुमी ह्यो डंपिंग सायट्स रेग्युलेट करात कॉलेप्स घरां मोडटात नवीं घरां बांदतात रिडेव्हलपमेंट म्हणटा तें चालूच आहा सो दे शूड हॅव अ प्लेस वेर दे कॅन पूट दीस तुम्ही एक होर्डिंग घाला म्हळ्यार तुम्ही ना जाल्यार हॅपी न्यू इयर हें तें केदें व्हडले सीएमाचे फोटो गोंय एक 100 मिटरांचेर एक हें आहा होर्डिंग आहा तें घाला मरे एक बाबा हांगा तुज्यान डंप करूं येता म्हणून हें घालपाक कितें जाता तुमचें स्पीकर सर ओल्ड गोवा म्हणटा ताका हेरिटेज व्हॅल्यू आहा काल प्रधानमंत्र्यान सांगलां की हे वर्सा एक्सपोजिशन आहा म्हणून सो ताका एक हेरिटेज मास्टर प्लॅन करा लोक मागतात कित्याक आतां कित्याक जावपाक लागला न्हय सो मातसो एक हेरिटेज मास्टर प्लॅन पास कर ताचे खातीर आनी तशें केल्यारूच तें म्हाका दिसता तूं पावूंक शकतलो एनिमल हजबंड्री वर्ल्ड वेटरनरी सर्विसीस म्हणून आनी गिव्ह गोवा डॉग्स म्हणून तांणी 2,500 कुत्रे आमच्या फातोर्डान स्टॅरिलायज केले हांवें मुखेलमंत्र्याक फोन मारलो एक दीस उगी येतना मडगांवांच्यान येतना पासय मार म्हणून देवाच्या मनशाक घेवन जाल्यार पासय मार आमचे बरोबर नाका जाल्यार आनी कोणाक घेवन वच म्हणून पडिल्ल्या उमेदवाराक बी पूण कोंतान दाखय की बाबा तुकाय इंट्रस्ट आहा म्हणून तूं कसोच आयलो ना तूं शुअर 15 दीस मरे आपूण 100% येता माल येवंकूच ना लास्टाक जालें कितें आतां हांव तुजे कडेन कित्याक यो म्हणटालो हांव कित्याक असले कॅम्प तुमी सरकारान करूंक जाय आमी हे 2 म्हयन्यान 2,500 कुत्रे स्टॅरिलायज केले हाजो अर्थ प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक ना नुवेचे कुत्रे येतले कुडतरच्यान येतले आनी खंयच्यान येतले आनी हांगा येतलेच मारप न्ही ते मारप ना तांकां मारप न्ही हे सो स्पीकर सर हांव मागतां की सरकारान असले स्टॅरिलायजेशन कॅम्प्स एवरी तालुकान होल्ड करचे आनी तांकां घेवन करचे पूण हे आमी केल्ले ते फुकट तांणी पयशे मोडल्या आमचे म्युन्सिपालिटीचें बजेट आहा स्टॅरिलायजेशनाक 70,000 वर्स म्हयन्याक ते 1 लाख रुपया दिसाक पडटाले 2 लाख रुपया तांणी 2 म्हयने चलयले तांणी दिसाक 1 लाख म्हणून काम जालें आमी खंयचे दितले म्हळ्यार सगळे मेण आहा तुमचे कडेन दिया आमकां म्हणटा स्पीकर सर मिल्क प्रोडक्शनान काम धेनू स्किमीचे गव्हर्नराच्या एड्रेसान कांय बरोवंक ना हातून तुमी 4 एजंट अपॉयंट केले 4 एजंट कितें करपाक ते की कितेंय जर स्कीम घेतले जाल्यार तांचे कडच्यान घेवपाक जाय 5 वर्सां सबसिडी ना हें म्हाका दिसता कंप्लिटली चूक फार्मर शूड बी अलाउड टू गो एंड गेट हिज ओन काउज यू कांट हॅव दलाली हियर स्पीकर सर फिशरीजान BFTA स्टार्ट करता म्हणून गेले बजेट भाशणांत मुखेलमंत्र्यान सांगिल्लें म्हजे कडेन बजेट भाशण आसा आज त्या स्टाफ आहा तांकां टॅलंट आहा तांकां व्हरून तुमी कलेक्टरेटान बसयल्या 10 ते 30 वर्गां तांणी हेचेरीन काम केल्लें आहा बरें काम करपी आशिल्ले ते तांकां तुमी 5th पे कमिशनाची सॅलरी दितात रिटायरमेंट 60 वर्सांचे 58 केलां बेगीन धाडपाक तांकां करा आनी ते कोण तरी जमीन कोणाकय दिवशा दी तेच कारणां खातीर तुमी वापरा आनी तुवें जें कितें बजेटान सांगिल्लें स्पिचीन तें इम्प्लिमेंट करा स्पीकर सर आज फिशरमॅन जे आहा तांकां GCZMAन 25,000 रुपया घराचे फी म्हणून हें केलां रिकन्स्ट्रक्शन फी रिपेर फी आनी कन्स्ट्रक्शनाक 60,000 रुपया खंयच्यान दिवपाचें हाणें फिशरमॅनान कश्यो दिवप ताणें त्यो आनी कित्याक जाय ह्यो फी इतल्यो म्हाका कळना सरकार ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक आदार करत ना करना तो करना तांकां नोटिसी धाडटा आज अशें आहा की टुरिजम डिपार्टमेंटा कडेन ते पळयता की बाबा तांणी सपोर्ट करचें म्हणून हांगा एक रजिस्टर्ड वॉटर स्पोर्ट असोसिएशन सी बॉयज असोसिएशन म्हणटा ताका तूं अलाव करना पाळल्या ते बरोवन दवरान कितें तें पळय ताजें स्पीकर सर हांव काणकोणच्या सिटिजना बरोबर एक इंटरेक्शन केल्लें तांणी खूब इश्यूज काडिल्ले आनी म्हाका दिसता ताजेर इश्यूज कशे आनी बरे इश्यूज ते म्हणटात की आमकां आमचो ओन मास्टर प्लॅन सुरू करूंक जाय टुरिजम तांचे आगोंदा जाता बरे भशेन जाता ते म्हणटात आनी सगळे गोंयकार आहात तातूंत हेल्था खातीर तांकां सवलत जाय काणकोण म्हणटा सामकें लास्ट पॉयंट मडगांवा पाव म्हणसर मनीस कोसळटा मरता फिशरीजा खातीर ग्रावंड थंय बरो जावंक जाय इंडस्ट्रियल इस्टेट आहा पूण इंडस्ट्री भितर ना एज्युकेशन सॅक्टरान निग्लेक्ट जाल्लो आहा सो म्हाका दिसता खूब प्रॉब्लेम थंय आसात आनी तातूंत एक मेजर प्रॉब्लेम म्हणटा तो सगळ्यांक किडनीच्यो डिजीज जावन लोक वतात मरतात
सो ते मागता की थंय एक नेफ्रोलॉजी ओपीडी वन्स अ वीक करची म्हणून. आनी बरे सजेशन दे आर ऑल्सो आस्किंग फॉर एनिमल रेस्क्यू बी असले गांवाच्या भागान आयकूंक मेळना पूण हांगा ते आयकूंक मेळटा. सो स्पीकर सर म्हाका दिसता आनी एक एग्रीकल्चर कॉलेजीचे रामनाथ कृष्णा पै रायकार स्कूल ऑफ एग्रीकल्चर म्हणटा का वोकेशनल एग्रीकल्चर प्रोग्राम हे करता म्हणजे प्रॅक्टिकल एग्रीकल्चर स्किल्स. आतां NOC तांची 3rd इयराची पेंडींग आहा, म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्या कडेनूच आहा. सो तांचे प्रॉस्पेक्ट फुडले आडाव नाका, तांचे कितें ते करा आनी ते कॉलेजूय तुमी राखून दवरा. स्पीकर सर हे जे पिपल्स मास्टर आनी म्हणटे आतां उदळ विश्वजीत उलयतालो की आपल्यान इंडस्ट्री खातीर मोविनाक FAR दिली म्हणून. अरे इंडस्ट्री खातीर FAR कसली? तर जमीन इंडस्ट्रीची आसली ती कन्वर्ट करून विकूंक दिली. कितली जमीन रे ती? 4 लाख स्क्वेअर मिटर सी व्ह्यू जमीन जुवारीची विकूंक दिली. हांवें सांगितले 50,000 कोटीचे स्कॅम म्हणून. कांयच जालना. बाबुशान एक प्रॉमिस केलें, ताणें कॅट मारलें. सो आनी दिस इज अ फॅक्टरी दॅट प्रोड्युसीस फर्टिलायझर्स. इट कॅन हॅव अ इश्यू लायक युनियन कार्बायड. सो म्हाका दिसता स्पीकर सर हाजेर तुमी जुवारीच्या हाजेर क्लियर कट दाखयल्लें आहा की तुमकां इंडस्ट्रीचें पडूंक ना, तुमकां रियल इस्टेट लॉबीचें पडलां. पॅरा टिचर्स स्पीकर पॅरा टिचर्स रेग्युलरायज करचे म्हणून मागता. आतां फक्त 75 पॅरा टिचरांचे उरलां. हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की ते तुमी मेन्शन करूं ना पूण तांकां न्याय दिया. माशेल महिला कोऑपरेटिव्ह क्रेडीट स्कॅम हातून 10 कोटी रुपया सुमार गेल्यात. सगळे सिनियर सिटीजन लोक हार्ड अर्न मनी ताजेर एक्शन जावंक जाय. स्पीकर सर बाल भवनात 250 एम्प्लॉई ट्रेनर्स आसात. सेम सॅलरीन ते 15 ते 20 वर्सां आतां काम करतात. हांव मागता की हे ट्रेनरांक भुरग्यांक शिकोवपाक तांची सॅलरी वाडोवची. स्पीकर सर इश्यूज खूब आशिल्ले पूण तूं आतां हे मारता आनी ऑलरेडी टायमूय जाल्लो आहा. सो ओके 10 मिनटां एक्स्ट्रा गावले तुका. ओके बरें आहा. So I do hope that somebody has made note of all these things and something forward happens on it. Thank you, Speaker sir. Honorable Member Viresh Borkar. Speaker sir, I raise to speak on amendments moved by B on governor's address. Speaker sir, गोंय परशुराम भूमी म्हणटा. आमी जो देवाक मानता आनी देवाचो जो पुतळो आसा, स्टॅच्यू आसा, हो आतां पणजेन घातलेलो आसा. त्या पुतळ्याच्या फुडल्यान तुम्ही पळयता आसतले आख्खें कसिनो जाल्लें आसा, कसिनो लॉबी जाल्ली आसा. एक टायमार आदलो मुखेलमंत्री जो आसलो मनोहर पर्रेकर हो मशाल घेवन हेका ओपोज करपाक रावलो. आनी हे जी कल्चर आसा कसिनो कल्चर हो खंय ना खंय काबार जावपाक जाय म्हणून सांगतालो. आयज हेच BJP सरकार जो आसा तो हेंकाच प्रमोट करता. आनी आमचो जो मुखेलमंत्री आसा तेणें अजून पर्यंत तेजेर कांय स्टेप घेवंक ना. पणजेचो आमदार तो 100 दिसांनी जे कसिनो आसा ते काडून उडयतलो म्हणटा तेंय अजून पर्यंत जालें ना. आनी बाबडो आमचो देवाक हो कसिनो पळोवचो पडटा. हो कल्चर जो आसा जी परशुराम भूमी जी पॅराडायज म्हणटा आमी आनी पॅराडायज उरपाक जाय म्हणटा. पूण आयज हें दिसता आनी हेज्या पयलू खुबशे स्टेटमेंट जाले की कसिनो काडून शिफ्ट करतले आनी खंय व्हरतले पण अजून पर्यंत कांयच जाल्लें ना. स्पीकर सर आमी वयता जो परशुराम भूमीन जो जागो जो आसा तो क्रिएट केलो. जेन्ना हे एंटायर गोंय आसा जागो स्टेट सब्जेक्ट आसा. ह्या जाग्याक लागून झुजा जाता, जाग्याक लागून झगड्यो जाता. आनी आयज तुमी पळयता आसतले जो जाग्याक लागून जो TCP अमेंडमेंट हाडलो 39A च्या अंडर झोन चेंज म्हटल्यार कितेंय तुमी चेंज करपाक शकता. खंयूय तुमी चेंज करा, दोंगर चेंज करा, शेतां चेंज करा, भाटां चेंज करा म्हटल्यार तितून तुका लिमीट ना. आयज हो जो जागो आसा हो जागो खरें म्हटल्यार आमच्या पुर्वजांनी राखून दवरलो, फुडें व्हरपाक लागून दवरलो. मात आयज जाग्याचो जो क्षय जाल्लो आसा म्हटल्यार फुडल्या पिळगेक कितें जागो उरतलो हेची कांय खात्री ना. कारण सरकाराचो ह्या गव्हर्नर स्पिचीन तरी कांय प्लॅनिंगूच दिसना की जागो फुडें आमी कशें दवरितले, कशें फुडल्या पिळगेक फुडली जी जनरेशन आसा तेका आमी जागो दवरितले जावं तो सवाय भितर अफोर्डेबल कसो मेळटलो. आयज किंमत जी जाग्याची आसा ती स्टार्टिंग फ्रॉम 5,000, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 lakh, 1,50,000, 2 lakh अशी जी किंमत आसा ही आयज गोंयांत चल्ली आसा. आनी ही कित्याक लागून जाल्या कारण बिल्डर लॉबी जी भायली बिल्डर लॉबी येयल्ली आसा, दिल्ली लॉबी येयल्ली आसा आयज जाय तशी इन्वेस्टमेंट करता. आतां ते जागो कचऱ्याचो मिन्स कमी भावान घेता आनी विकता आसतना करोडांनी विकता. आतां
प्रत्येक कडेन समज असो जागो आनी आमचे दोंगर शेतां भाटां काबार जायत रावली फुडल्या पिळगेक कांय उरपाचें ना. तशेंच आयज तुमी पळयता आसतना जनावरां आमची जनावरां जीं आसा ती आयज गोंयांत मिन्स गांवांनी येता. अर्बनायझेशनाचें जें आयज चालू आसा हें अर्बनायझेशन तुमी पळयता आसतले वाडत चल्लेलें आसा. स्टॉपेज म्हणटा ती मात बसून ना. लँड फिलिंग आतां तुमी पळयता प्रत्येक कडेन लँड फिलिंग जाता. हालींच आमी एक्सपोज केला लँड फिलिंग, तेजेर आतां फुडलें एक्शन कितें जातली आमकां खबर ना. कारण मिनिस्टर तरी त्या टायमार फोनूय घेयना. मात हरशीं सांगता बड्डेचे वीश जे आसा तेन्ना फोन मारतालो जो मॅसेज करतालो म्हणून. बट जो टायमार गरज आसता त्या टायमार कोण घेयना. तेंचेच जे स्टाफ आसा ड्राफ्टमॅन आसा ते रॉंग इन्फॉर्मेशन दिता आनी ती इन्फॉर्मेशन पासून आमचे कडेन आसा. पण ही जी आयज सद्याक लँड फिलिंगाच्या टायमार जावं वायल्ड फायर म्हटल्यार आयज तुमी पळयता आसतले दोंगरांच्या दोंगरांक उजो लागता. कोण लायता कितें लायता कांय खबर ना. आमच्या हालींच आक्षीन मँग्रोजाक उजो लागलो. हो जो उजो आसा हो वायल्ड फायराचो एक कितें परिणाम आसा जो आमचे जे आमचो क्लायमेट चेंज आयज तुमी पळयता आसतले प्रत्येक कडेन क्लायमेट चेंज जाला. सी लेवल रायज जाता, उदक वयर चडटा. फुडें हेजे रिसर्च कांय ना. आतां हालींच पयर हांवें एक व्हिडिओ पळयल्लो. एक पेरेरा म्हूण बाय जे भायल्या राष्ट्रांत गेल्ले खंय आनी ताका जेन्ना विचारलें की गोंय कितें आसा पॅरेडायज पयलू म्हणटाले. पण आयज खुबशे ट्युरिस्ट जावं खुबशे जे ट्युरिस्ट येवपाक सोदताले तुमी पासून पयला आसतलो ते आयज खंय ना खंय फाटीं सरता. आयज फुडें येवपाक फाटीं सरता. कित्याक लागून जाता? कारण ही अर्बनायझेशन जें जाता गोंयांत. गोंय पळोवपाक लागून कित्याक येताले? कारण हें सोबीत गोंय गांवां पळोवपाक येताले. आमचे जे पॅरेडायज म्हणटा आमचे बिचीस जावं आमचे कल्चर आमचो हेरिटेज हो पळोवपाक येतालो. मात हें इन्फ्लक्स जाता आनी खंय ना खंय हांगा चेंजीस जायत आसा. तशेंच आमची जी सोसायटी आसा ही सोसायटी चेंज जाता. आयज अशें जर अर्बनायझेशन जालें नाजाल्यार उदकाचो जी सोय आसा आयज तुमी पळयता आसतले प्रत्येक कडेन उदक हें कमी जायत आसा. आमच्याच गांवांनी तुमी पळयता आसतले बांयेक जें उदक मेळटालें आयज ते बांयेन उदक येना. आयज खूब कमी बांयेन उदक येता. रोखडेंच मे म्हयन्याच्या पयलूच म्हटल्यार एप्रिलांत जावं मार्चांत पासून उदक काबार जावपाक पावता. हें कित्याक लागून जालें? कारण आख्खे जे प्लेटोज आसा ह्या प्लेटोजांचेर जाय तशें अंधाधुंदी चालू आसा. स्पिकर सर आमी पळयता मोपा सारको एअरपोर्ट हाडलो ते सायडीन आतां फिल्म सिटी येता म्हणटा, IIT येता म्हणटा. प्रत्येक कडेन मेगा कन्स्ट्रक्शन्स हे प्रोजेक्ट हे चालूच आसा आनी जो जागो आसा आमचो जागो हो विकून उडयता. आनी म्हणटा एकूच सांगता एकूच की आमी जॉब्स क्रिएट करतले म्हणून. कितले जॉब क्रिएट करतले, कितले केल्या, गोंयकारांक केल्या, कोणाक केला हेजो अजून पर्यंत तरी डेटा हो अजून पर्यंत आमकां दाखयल्लो ना आनी फुडेंय म्हाका दिसना ते दाखयतले म्हणून. स्पिकर सर जेन्ना आमी पळयता काल जो प्रायम मिनिस्टर आसा तेणेन एक पॉयंट मारलो स्किमीचे सॅच्युरेशन पॉयंट जाला म्हणून. सॅच्युरेशन पॉयंट आयज हांव परत एकदां सांगपाक सोदता आमच्या जाग्याचो हो जो जागो आसा ह्या जाग्याचो सॅच्युरेशन पॉयंट जाल्लो आसा. आनी हे आयज प्रत्येक जाणांनी हांगा प्रत्येक जे आमदार आसा तेंच्यांनी समजूंक जाय की अशें समज फुडें चालूच उरलें नाल्यार आमचे जे जागे आसा हे काबार जातले, फुडले पिळगेक कांयच उरपाचें ना. स्पिकर सर फॉरेस्ट लँड आयज तुमी पळयता आसतले फॉरेस्टाचे जे जागे आसा आयज फॉरेस्ट प्रायवेट फॉरेस्ट जावं गव्हर्मेंट फॉरेस्ट आयज कितलेशे फॉरेस्ट आसा तितून कन्स्ट्रक्शन जाता. आनी हे कन्स्ट्रक्शनाचेर जेन्ना आमी विरोध करता थंय TCP डिपार्टमेंट तांकां जाय तशी परमिशन ग्रांट करता. आतां फॉर एग्जाम्पल आमच्याच कॉन्स्टिट्युन्सीन आतां हांवें उल्लेख केल्लो मिनिस्टर सांगतालो 500 करोडाचो स्कॅम. मात खंय गेलो तो 500 करोडाचो स्कॅम? आतां हे जे स्कॅम आसा हे कोण उगडितलो? अजून पर्यंत उगडिना. उगडुपाचें सांडून तांकां परमिशन दिल्ली आसा. म्हटल्यार अशें जाल्लें आसा की प्रायवेट फॉरेस्टान पासून तुमी कन्स्ट्रक्शन करा. तुमी जाय तो इको सेन्सिटीव झोन आसा, NDZ आसा, इको सेन्सिटीव झोन आसा, शेतां आसा, तुमी जाय तशी बांदा. म्हटल्यार दाखोवपाक एक मीन्स दाखोवपाची एक हें आसा आनी करपाचें दुसरें आसा. स्पिकर सर आमी ऑर्चर्ड लँडाचेर उलयता. ऑर्चर्ड लँड हो आयज जो आमचें प्लांटेशन आसा काजू प्लांटेशन हांगा एक कॅज्यू डेव्हलपमेंट म्हणून एक कॉर्पोरेशन गोवा कॅज्यू डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन जाला. आतां हे कॉर्पोरेशन कित्याक लागून आसा? ह्यो काजी दवरुपाक लागून आसा काय फुडाराक व्हरपाक लागून जाय काय थंय इव्हेंट करपाक लागून आसा? काजूकार आसा, काजूकार गेले, आमची गोंयांत फेणी येता, फेणी जावं सोरो येता, उर्राक येता काय ना, हो फुडें डेव्हलप जाता काय ना हें करपाक आसा. कारण आयज अशें जाल्लें दोंगर समज गेले आयज आमच्या तिसवाटी भागाचेच सांगता हांव आयज सगळ्याक कन्स्ट्रक्शनां दिसता. फुडें काजू ह्यो जावचीच ना कित्याक कन्वर्ट करतले, झोन चेंज करतले आनी जाय तशी कन्स्ट्रक्शनां करतले. काजू खंय मेळटल्यो? फाल्यां जो हुर्राक जावं फेणी ह्यो गोंयचो दायज आमी म्हणटा जो इंटरनॅशनली फेमस आसा ही फुडें मेळटली काय कितें हो एक क्वेश्चन मार्क आसा. आयज तुमी बाजारांत वचून पळया
बाजारांत कसल्यो हे येता त्यो आयज काजूच्यो बियो पासून येता त्यो भायरसून येता, गोंयच्यो पासून येना, गोंयच्यो खूब कमी प्रमाणान आसा. सो हे खंय ना खंय आमी चिंतपाक जाय आनी हे जे TCP अमेंडमेंट्स आसा जावं खंय ना खंय TCPचे एक हें करूंक सोदता, रिजनल प्लॅन आजून पर्यंत फुडें येल्लो ना, तसोच दवरिल्लो आसा, डेड केल्लो आसा आनी फुडें आतां धाडूंक सोदता तो झोन चेंज. म्हटल्यार गोंय खंय ना खंय काबार करपाचे दिशेन हे पावल्ले आसा. आमी एनवायरमेंटाचेर जेन्ना उलयता, आतां तुमी पळयता आसतले एनवायरमेंट आतां खूब उल्लेख जाता, खूब जाण कितें कितें उलयता, पण जेन्ना आमी कंप्लेन्स घालता एनवायरमेंट साल्वार करपाक लागून, जावं ज्यो स्क्रॅप यार्ड जे इनलिगल स्क्रॅप यार्ड्स आसा, आयज शेतांनी इनलिगल स्क्रॅप यार्ड जाल्ले आसा, थंय उजो पेटयता. आयज मेरशे स्क्रॅप यार्डान पळया उजो पेटयता, ब्रिजा वयल्यान वयता आमी, मांडवी ब्रिजा वयल्यान वयता, अटल सेतू वयल्यान वयता, आमकां तो उजो सदांच दिसता, सगळ्यांक दिसता आसतलो, कोण एकटो उतर काडिना. आमी कंप्लेनी केल्यार कोण एक्शन घेयना. म्हटल्यार आयज ही डिपार्टमेंटां कित्याक आसा, हे एनवायरमेंट डिपार्टमेंट कित्याक आसा, एक्शन घेवपाक काय फक्त पळोवपाक. तुमी पळयता आसतले हालींच बजर फायर जालो उजो पेटलो, सगळ्यांनी बरी भाशणां दिलीं. आतां कितें जालें, जो डॅमेज थंय जाल्लो आसा तांकां कंपन्सेशन दिवपाचें आसा, कोणाक दिली कंपन्सेशन, कोणाक दिल्ली ना. कित्याक आमकां रिपोर्ट येयल्लो आसा आजून पर्यंत कोणाक कंपन्सेशन मेळोंक ना. कंपनी सुशेगाद आसा, उजो पेटलो, सगळे बांयो पिड्ड्यार जाले, पोल्यूट जाले, सगळे जागो पोल्यूट जालो, श्वास घेवपाक त्रास जालो, सगळें जालें, पणजेन पासून पावलो पोल्युशन. म्हटल्यार तेजी एक्शन प्लॅन आजून पर्यंत कांयच जाल्ली ना आनी म्हाका दिसना आतां जातली कशी, कारण रात गई बात गई अशें जाल्लें आसा. म्हटल्यार तो टायम गेलो. स्पिकर सर, आमी पळयता एक सानंद्रे मतदारसंघात आतां एनवायरमेंटाचेर येता, सानंद्रे मतदारसंघान एक मरिना म्हणून प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता. नावशी गांवांत मरिना प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता IPB अंडर. आतां IPB म्हणजे कितें, IPB म्हणटा आमी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक लागून हाडटा. आनी आमचो मुखेलमंत्री एवरी टायम सांगता की आमी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता. आनी जेन्ना हे एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता, हांव तुमकां सांगपाक सोदता स्पिकर सर की आमचे जे नुस्तेकार भाव आसा, आख्खी जो बेल्ट आसा, जो जुवारी बे आसा, दोनापावल, जो आमचे नावशी, ओशेल, काकरा, मागीर आमचो शिरदोना, आमचो फुडें आगासायम आसा, हे एंटायर नुस्तेकार विलेजीस आसा. आनी दुसरे सायडीन कुट्टाळे, साकवाय, म्हटल्यार आयज थंय इको फ्रेंडली, म्हटल्यार जी जनवरां जी हें आसा, फ्लोरा एंड फॉना आसा, ती डॅमेज जातली. हें कोणाक पडलेलें ना. मात तुमी म्हणटा की आमी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता. हांव नको, कशें एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलें, तो जो तेंचो हें आसा तो म्हणटा की आपूण 250 जॉब्स दिवपाक शकता. 250 मात तुमी दाखयता आसतना कितें आमी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता. हांगा हजारभर लोकांची, हजारांनी लोकांची जे आमचे नुस्तेकार भाव भयण आसा, कितलींशीं वर्सां जालीं, ट्रेडिशनल फिशरमॅन्स, तेंची पोटां मारून तुमी 150-250 लोकांक लायतले. आनी कसली जॉब दिता म्हणटा, लॉन्ड्री करपाची. कितें करपाची, लॉन्ड्री. म्हटल्यार लॉन्ड्री करा, तुमी सान्न मारा. गोंयकारांनी आयज सान्न मारपाची. गोंयकार म्हटल्यार आपणाचो धंदो, आपणाचें पोट मारुया आनी सान्न मारुया, जावं लॉन्ड्री धुवया, तेंची धुयत रावया. ट्रेनिंग फॅसिलिटी कांय ना, तेंचें कांयच आसना. कित्याक मोपा सारकें आतां तुमी पळयता आसतलें, मोपानूय सेम जाला. खूब जाण म्हणटा की खूब जॉब दिले. हांव सांगता फुडें जॉब्सांचेर. स्पिकर सर, असो हो मरिना जो प्रोजेक्ट आसा, हेजो विरोध जावपाक जाय आनी हांव मागता सगळ्यां कडेन. कारण आमचो जो बेल्ट आसा हो सारको इको फ्रजायल आसा, हो राखून दवरपाक जाय, जुवारी बे राखून दवरपाक जाय. स्पिकर सर, जेन्ना आमी पळयता आयज जे मांडवी रिवर आसा, हालींच एक रिपोर्ट येयल्लो, जे रिपोर्टान सांगलें की मांडवी रिवराचें जें उदक आसा, म्हटल्यार मांडवी म्हटल्यार कितें, आमची म्हादय. म्हादय आमी आवय म्हणटा, आमचो मुखेलमंत्री म्हणटा आवय म्हणटा. जो आवय जेन्ना म्हणटा, आयज म्हादय कशी घाण जाल्ली आसा, कसिनो थंय आसा. जो रिपोर्ट येयला तितून ते उदकाचो जो क्वॉलिटी ऑफ वॉटर आसा, तो क्वॉलिटी ऑफ वॉटर सारको लो आसा, पोल्युटेड आसा. हो रिपोर्ट सारको क्लियर एंड क्लीन रिपोर्ट दिल्लो आसा, पण आजून पर्यंत तेजेर तरी कांय एनवायरमेंटान तरी आजून पर्यंत कांय काडलें ना. म्हटल्यार अशें जे चालू आसा, प्रत्येक कडेन आमी पळयता की गांवांनी एनवायरमेंट डॅमेज हो चालूच आसा. जेन्ना एनवायरमेंटा बाबतींत कितें उलयता, कोणाक कांय पडलेलें ना. म्हणजे हें आयज खरें म्हटल्यार आमकां राखपाक जाय. फुडें जेन्ना आमी वयतले तेन्ना आमकां दिसतलें की आमचो गोंय जें आसा तें काबार जाता, आमच्या दोंगर काबार जाता, आमचे शेतां काबार जाता, आमचे जे उदक आसा तेंय काबार जाता. स्पिकर सर, फुडें वयता आसतना हांव तुमकां जॉब्सांच्या बाबतींत उलयतां. आतां भाशणां खूब जाता जॉब्सा बाबतींत. कोणाक दिता, गोंयकारांक दिता. हेज्या पयलीं आमी खुबशीं सांगलां, आयकलां की गोंयकारांक दिता, स्वयंपूर्ण करता, आत्मनिर्भर करता, तत्वांचे खुबशे उलयता. बट ती तत्वां खंय वयता? हांव म्हणटा ती तत्वां खंय वयता? जेन्ना अनएम्प्लॉयमेंट रेशियो जो आसा तो 9.7%,
ही जी सेंट्रल एजन्सी आमची आसा, सेंट्रल प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टीक हे सांगता, म्हटल्यार जो डबल इंजिनाचो सरकाराचो हे आसा तो डिपार्टमेंटूच सांगता की अनएम्प्लॉयमेंटा भितर गोंय टॉप आसा, म्हटल्यार पयले नंबरार आसा. सो पयले नंबर म्हटल्यार दुसऱ्या नंबरार लक्षद्वीप, पयले नंबरार लक्षद्वीप जो युनियन टेरिटरी आसा आनी स्टेट म्हणटा ती गोंय. आयज येदेशें माणकुलें गोंय इल्लेशें आसा आनी तितून अनएम्प्लॉयमेंट टॉप. म्हटल्यार खंय गेली ती स्वयंपूर्णाची ज्यो गजाली ज्यो सांगताल्यो आयज त्यो विचारपाक जाय. म्हणजे गव्हर्नरान ते आजून पर्यंत कांयच मेन्शन केल्लें ना खंय गेले ते. तुम्ही पळयता आसतले एवरी टायम मोपा एअरपोर्टाचेर सांगता मोपा एअरपोर्टार आमी जॉब्स क्रिएट केल्ले आसा. हांव चॅलेंज दिवन सांगता की 1800 जॉब क्रिएट केले म्हणून सांगता आनी तेय गोंयकारांक दिले म्हणटा. हांव चॅलेंज दिवन सांगता की 1800 जॉब गोंयकारांक थंय नात. ही चॅलेंज करता मुख्यमंत्रीक, नाल्यार तेणें दाखोवचें आमकां आसा काय ना ते. कित्याक प्रत्येक कडेन एवरी टायम IPP अंडर कितेंय प्रोजेक्ट हाडटा ते PPP मॉडल म्हणटा आनी कसलो मॉडल म्हणटा ते म्हणटा जॉबूच क्रिएट करपाक म्हणटा. मात जॉब क्रिएट करपाक न्हू ही आपणाची जी लॉबी आसा, आपणाची जी इंडस्ट्री आसा ती हाडपाक लागून. स्पिकर सर, जेन्ना आमी मार्केटांनी वयता, आयज मार्केटांतून पळयता आसतले, हांवूय खुबशा मार्केटांनी भोंवलां, कितलेशे मार्केट आमी पळयता आनी मात आमचे गोंयकार जे आमचे गोंयकारांक जे आमी मोगान वयताले गोंयकारांच्या मार्केटान कितें घेवपाक लागून आयज प्रत्येक मार्केट जो आसा आयज कॅप्चर केल्लो आसा. भायले जाय तशें हें करता. आतां कित्याक लागून जालें? कोण म्हणटाले आमचे गोंयकार काम करूं सोदिना, कोण म्हणटा आमचे गोंयकार हार्डवर्कींग ना. हांव विचारपाक सोदतां, आमचे गोंयकार जेन्ना भायर वयता, भायल्या राष्ट्रांत वयता, बोटीर वयता, गोंयकार शिकलेले गोंयकार आमचे पुना सारके हितून वयता, बेंगलोर वयता, मुंबय वयता, शिकलेले ते थंय काम करपाक शकता. मात हांगा गोंयांत आमचे गोंयकार काम करूं शकना. सो हें जें घातलेलें आसा हें कित्याक लागून जाल्लें आसा? हें एकूच कारणाक लागून जाल्लें आसा तें म्हणजे पॉलिसी. सरकारान म्हटल्यार कितलेय जे आतां सरकार येवन गेले, खंयच्याच सरकारान जी पॉलिसी आसा ती केल्ली ना. कारण पॉलिसीन अशें आसपाक जाय आसलें की गोंयकार सोडून आनी कोणाक दिवपाक जायना. कारण तेंचो धंदो चलता. आयज कितलेशे जाण पोट मारून आयज ओगी घरा बसलेले आसा, कित्याक धंदे सगळे चौपट जाल्ले आसा, काबार जाल्ले आसा. आनी अशें कॉम्पिटिशन जालां आयज प्रत्येक कडेन तुमी वचा मार्केटान, कोण हितून कन्नडान घालता, कोण मलयालम घालता, कोण आनी खंयचे बोर्ड मारता, गुजराती मारता. पणजेन गुजराती आसा. सो हे जे सगळे स्टेटीचे बोर्ड आनी कोंकणी खंय गेली? आमची कोंकणी जी मायभास म्हणटा आमी आयज उमेदीन आनी नेटान मायभास म्हणटा, ऑफिशियल लँग्वेज म्हणटा, खंय गेली? हे कोंकणीचे बोर्डूच ना. खंय आसा पॉलिसी? पॉलिसीच ना. स्पिकर सर, जेन्ना अशें जाता आयज खूब दूख दिसता. कारण हे जो धंदो आसा हो धंदो आमचो गोंयकारांचो हो राखपाक जाय. हेका लागून खंय ना खंय पॉलिसी आसपाक जाय. ही पॉलिसी आयज जो गव्हर्नर स्पीच आसा तितून मात बसून दिसलेली ना. स्पिकर सर, जेन्ना प्रॉमिसीस करता, खुबश्यो प्रॉमिसीस जाता. हांव एक उदाहरण दिता. आतां ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट जे कॉर्पोरेशन आसा हें घडयलें आनी त्या ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनान अशें सांगलें की आमी तांकां जॉब दितले, सगळे दितले. बरें, जॉबूय दिले. आतां तेंची सॅलरी खंय आसा? कोणाची 12,000, कोणाची 13,000, कोणाची 14,000, कोणाक 10 वर्सां जाली, अजून पर्यंत ती सॅलरी वाडूच जायना. जाली नाल्यार 1,000 वाड जाता. आतां खंयचो टायम येयल्लो आसा, म्हारगाय कितली वाडल्या, तुमी लायटीचें बील पळया, तुमकां ट्रान्सपोर्ट पळया, प्रत्येक कडेन वाड जाल्ली आसा. पण अजून पर्यंत तेंची बाबड्यांची सॅलरीच वाडयना. सो ही खंय ना खंय ती वाडोवपाक जाय, हायक दिवपाक जाय. कारण म्हारगाय इकॉनॉमी खंय आसा त्या प्रमाणे तांकां हायकूच दिल्ली ना. स्पिकर सर, मेगा जॉब फेअर. आतां मेगा जॉब फेअर म्हटल्यार कितें? हांगा हाडटा, इव्हेंट हाडटा, बसयता, कंपनीक बसयता, सगळें करता. तो जॉब फेअर जालो, मात कितले जाण कामाक लागले? हेजो कांय येना. गोंयकार कितले लागले? हेजो कांय येना. ओके, तुमी डेटा दिलो बसून, जाल्यार डेटा थंय आसा काय ना? तो मनीस काम करता काय ना हे कोण फायंड आउट करतलो? प्लॅनिंग एंड स्ट्रॅटेजिक करता? कांयच ना. मग जॉब फेअर व्हडले, करोडांनी पयसो मोडटा जॉब फेअराक. म्हटल्यार ब्रँड दिसता सारको. मग तरी पूण अनएम्प्लॉयमेंट रेशो हांगाच आसा, वाडत आसा आनी आनीक वाडटलो. कारण ज्यो पॉलिसी घडोवपाक जाय त्यो पॉलिसी घडत ना. स्पिकर सर, आतां जॉबाच्या बाबतींत आनीक सांगता. जेन्ना आमी जॉब पळयता, आतां जॉब म्हटल्यार कितें? आमी धंदो करता तोय जॉब आमचो. आयज धंदेकार, हांव फॉर एग्जाम्पल आमचे बसकारांचे सांगता, जे पणजे सारक्या हितून जावं सायडीकचे जे ज्युडिक्शन आसा थंय बसकार आसा. आतां एक पॉलिसी काडली, एक डिसिजन घेतला. कितें डिसिजन घेतला की स्मार्ट सिटी जी आसा ते स्मार्ट सिटीक खंय ते बसीज हाडटले. अरे बाबा, तुमच्यो ज्यो बसीज येवपाच्यो आसल्यो, ज्यो 100 बसीज EV बसीज म्हणटाले ते आजून बसून येयना. पूण तुमी म्हणटा कितें? आमी आनीक बसी हाडटा, आमी खंयच्यो 20 बसी हाडटा, कोण 50 बसी हाडटा. आनी जे 64 बसीस सांगता स्पिकर सर, ते आयज धंदो थंय करता. इतली वर्सां जाली आमचे गोंयकार थंय धंदो करता.
तांकां तुमी भायर मारता म्हटल्यार तुमी खाली करा. 17 तारीख तांकां लास्ट डेट दिल्या. 17 तारखेच्यान तुमी बसी बंद करपाच्यो. जो लोकल रूट आसा तो बंद करपाचो. म्हटल्यार फुडें कितें जातलें? आयज अशी लॉबिंग चालू आसा म्हटल्यार गोंयकारांक म्हटल्यार कामार करा. तुमी गोंयकार फुडेंच सरनाका, तकली वयरूच काडूं नाका. हे आमचो धंदो करता, इतली वर्सांचो धंदो बंद, काबार, फिनिश, खतम. हे चालू आसा. आयज काबार करा तुमी. म्हटल्यार प्रत्येक कडेन तेंचे आयज एज कितली जाल्या? 50 इयर्स, 55 इयर्स अशी ही एज जाल्या. सो हे एजी प्रमाणे आयज तांकां कितें कशें करतले? कशें जातलें स्पिकर सर? तुमीच सांगा कशें जावपाक शकता? शक्य आसा? तेंची फॅमिली आसा, 5 जाणांची फॅमिली, कोणाची 6 जाणांची फॅमिली आसा. कशें चलतलें? 50 वर्सांचेर 55 इयर्साचेर ते धंदो सोडलो, कितें करपाचें? भुरग्यांक कशें पोसपाचें? हें आयज हो आमचो सरकाराक कळत ना. सरकार म्हणटा आमी हाडली पॉलिसी, गेले आमकां जाय तें करता. आतांच कशें एमेंडमेंट पास केले, जाता तें कर, पडो बेकार. स्पिकर सर, तशेंच आतां टॅक्सीकारांचेर येवया. आयज टॅक्सीकार हो बॅकबोन आनी जो टुरिजम जेन्ना घडयल्लो आनी स्टार्ट जाल्लो, हो ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन तेंचो आनी ट्रेडिशनली ते काम करताले. आयज टुरिजमान जे आमचे टॅक्सीकार आसा ते इंटरकनेक्टेड आसले. जो रिलेशन आसलो टुरिस्टां कडेन जावं टॅक्सीकारां कडेन, तो इंटरकनेक्टेड आसलो. आतां हितून कितें जालें? हालींच जेन्ना मिनिस्टर आतांच भायर सरला, पण जेन्ना मिनिस्टर आसलो, मिनिस्टर खुबशीं भाशणां करतालो, खुबशें कितें कितें सांगतालो. मात आतां तोच सांगता की टुरिजम डिक्लायन जाता, चार्टर्ड फ्लायटान येना. हें कित्याक लागून जाता? कारण हे जे टॅक्सीकार आसा हांकां चेंज करून मायग्रंट टॅक्सीकारांक हाडले. हांगा जी गोवा मायल्स येयली, गोवा मायल्स एप एग्रिगेटर हाडलो आनी तांकां जाय तशें अंदाधुंदी करा. तुमी तांकां जाय तें करून दिलें, ओपन प्लॅटफॉर्म दिलें. आयज थंय कितें जाता? जालो डिक्लायन जालो. कित्याक ते बिल्ड करता, रिलेशनशीप बिल्ड करताले, मात ते आयज जावंक ना. आनी फुडें आतां तुमी पळयता आसतले आयज गोवा मायल्स जो येयला तो थ्रेट आसा आनी तशेंच बाकीचे जे एप एग्रिगेटर आसा तो थ्रेट आसा. कारण एकूच, कित्याक तांकां जो बेजीक हें दवरपाक जाय आसलो म्हटल्यार कितलो सगळ्यांक समान दवरपाक जाय, समान रेट्स दवरपाक जाय, त्यो समान रेट दवरिल्ल्यो ना. पॉलिसीन ते कांय ना. आयज कर्नाटका स्टेटीन वचून पळया तुमी, कर्नाटका स्टेटीन तेंच्यांनी पॉलिसी काडलेली आसा. तो ओला आसूं, तो उबर आसूं, जावं बाकीचे टॅक्सीकार आसूं, तांकां पॉलिसी काडलेली आसा. हांगा पॉलिसी कांय ना. हांगा अंदाधुंदी चलता, जाय तशें चलया तुमी, आमी सुशेगाद आसा. तुमी पळयता आसतले एअरपोर्टार टॅक्सी, आतां मोपा एअरपोर्टार कितल्योश्यो टॅक्सी घातल्यो. सगळे म्हटलें आमी एअरपोर्टार आमकां गोंयकारांक धंदे दितले म्हणून. एकटो गेलो, एकटो निवडून येयलो आनी आतां गेलो, आपणान हाडलो म्हणलो एअरपोर्ट. आनी आतां टॅक्सीकार खंय आसा? आयज जे टॅक्सीकार आसा तांकां 1-2 दीस रावचें पडटा भाड्याक लागून. कित्याक लागून जालें? कारण आयज कर्नाटकाच्यो टॅक्सी चलता, एक टॅक्सी चलता, महाराष्ट्राच्यो टॅक्सी चलता, कावंटर आसा 8. म्हटल्यार भायल्यो हाडून तुमी लायतले म्हटल्यार कोण बिजनस करता? इकॉनॉमी एकट्याची चलपाक जाय, ती भायल्यान कोणाक हाडटा आनी तांकां जाय तशी टॅक्सी चलयता. म्हणजे ही आयज अशी गत जाली की तुमी जाय तें करा. आमी टॅक्सीकारांकूय भायर मारता, बसकारांकूय भायर मारता. स्पिकर सर, आमी जेन्ना पळयता एक इन्सिडंट सांगता. जी स्लीप हांवें पयली, जी टॅक्सीची स्लीप पयली, जेन्ना टॅक्सीचे स्लिपींग दाखयता, एप बेस्ड टॅक्सीची स्लीप पयली, तितून अशें आसा की मोपाच्यान कांदोळे वचपाक ₹1300, 1300. एपाचे जे चार्जीस आसा, एपाचे चार्जीस तुका एप चार्जीस 250, बुकींग चार्जीस 160, आनी मागीर तितून डिझल जावं पेट्रोल तेजें कितें आसा तें धरलें, नाल्यार सुटलो कितले ताका ₹200 नाल्यार ₹180 एक ट्रिपीचेर. आतां कसो जगतलो टॅक्सीकार? कसो मेंटेनन्स आसा, टायर वयता, बाकीचे मेंटेनन्स आसा, जगतलो गोंयकार जगतलो? आयज टॅक्सीकारांक खूब कितें कितें म्हटलें, खूब भाशणां दिलीं, पण आयज कशी परिस्थिती तेंची चलता, गांव तेंचें घर कशें चलता हें कोण उलयना. कितलेशे जाणांनी टॅक्सी विकून मेकळे जाले. स्पिकर सर, तितूनूच आनीक एड करता की टॅक्सी स्टार्टींग जेन्ना हाडली मिटर्स इन्स्टॉल करपाक लायले. ओके, मिटर्स इन्स्टॉल केल्या नंतर तांकां चार्जीस सांगलेले, मात ते सरकारान मागीर हें केलें, वे ऑफ केलें, तें जालें. मात त्या टायमार तांकां रिन्युवल करपाक लागून म्हणून कांयच सांगलेलें ना. आनी आतां तुमी रिन्युवल चार्जीस सांगता ₹4,600. म्हटल्यार तुमकां पयलू तांकां दिता मिटर घाला म्हणून, आनी आतां सांगता रिन्युवल करा. म्हटल्यार एवरी टायम तुमी 4,600, प्रत्येक टॅक्सीकारान 4,600 रिन्युवल करपाचें एवरी इयर. म्हटल्यार मिटर लायसन हें जें आसा आयज गोंयकारांक काबार करपाचें तितून आसा, दिशेन आसा. कशें तुमी भायर सरा, मागीर आमी लॉबी जी मोनोपोली आसा, जी एप एग्रिगेटराची मोनोपोली आसा ती आमी चलयता, आनी गोंयचो जे टुरिजम आसा तें काबार करुया.
स्पीकर सर, हांव तुमकां सांगपाक सोदतां, हांव आमच्या मुखेलमंत्र्याकूय सांगपाक सोदतां की हे टॅक्सीकार आसा तेंचो लायव्हलीहूड चलता. आयज कितलेशे जाण सोडून वयता. आयज अशें जाल्लें आसा तेंचे जिवनीक परिस्थिती अशी जाल्ली आसा की खूब जाण दुयेंत पडलेले आसा आनी तांकां जो दुयेंस चालूच आसा कारण टेन्शनान. तुमकां खबर आसा टेन्शनान कशी दुयेंतां जाता ती. सो हें खंय ना खंय चिंतपाक जाय आनी ह्या आमच्या टॅक्सीकारांक जेंचो लायव्हलीहूड हेजेर चलता आनी तांकां खंय ना खंय फुडाराक आमकां व्हरपाक जाय. स्पीकर सर, फुडें आमी जेन्ना वयता हांव सांगपाक सोदतां तो म्हणजे ट्युरिजम, आमची गोंयची बॅकबोन. आतां ओदो खूब डिस्कशन जालें ट्युरिजमाचेर आनी त्या डिस्कशनान अशें सांगलें की ट्युरिजम बुश जाता, ट्युरिजम हें जाता तें जाता. आतां रिसंटली एक रिपोर्ट येयलो तितून ट्युरिजम डिक्लायन जाता म्हूण सांगलें. मात सरकार तरी आयकोपाक रेडी ना, सरकार उलोवपाक रेडी ना. सरकार म्हणटा आमचो ट्युरिजम बरो चल्ला. आतां बरो चल्ला नाजाल्यार ट्युरिस्ट कित्याक वयता? हांव हालींच नॉर्थ बेल्टान येयल्लो. आमची सगळीं रेस्टॉरंटां जीं आसा ती खाली दिसतालीं. थोडीच कडेन लोक आसले, मात चडशे कडेन कोण नासले. म्हटल्यार ट्युरिजम प्रत्येक जाणांक खबर आसा ट्युरिजम डावन जाता म्हणून, बट कोण सारको उलोवपाक रेडी ना. आनी हें सिस्टमॅटिकली डावन करपाक सोदता. कारण कोळशाचो जो हब आसा तो गोंयांत हाडपाक सोदता. कोळसो जाय तसो हाडा आनी ट्युरिजम काबार करा. आनी कोळशाची लॉबी जी आसा ती गोंयांत भोंवडोवपाची. प्रत्येक जे गांवांच्यान कोळसो व्हरो न्ही आनी ट्युरिजम नाका आमकां. जेन्ना आमी म्हणटा की आमी ट्युरिजम आनीक प्रमोट करता, आमी हेरिटेज ट्युरिजम करता जावं आनीक खंयचें ट्युरिजम करता, सगळे ट्युरिजम करतात म्हणटा, पण तेच्या फुडें जे जावपाक जाय तें जायना. स्पीकर सर, आयज तुमी पळयता आसतले जे ड्रग्स ट्युरिजम जावं सेक्स ट्युरिजम आसा हें चालूच आसा. हेजेर स्टॉपेज म्हणटा ती आजून पर्यंत जाल्ली ना. हें कंटिन्युअसली चालू आसा आनी हें कित्याक स्टॉप जायना हें आमकां मुख्यमंत्रीन सांगपाक जाय आनी ट्युरिजम मिनिस्टरान सांगपाक जाय. तुमी पळयता आसतले बिचांचेर कोण म्हणटालो आमी स्टॉप करता, आमी हाडयता. जे हॉकर्स आसा हॉकर्स आजून पर्यंत भोंवतात. कोणूय वचोन पळया, गोंयांत सगळे गोंयकारांक खबर आसा हॉकर्स जो वाट लायता मीन्स आख्खे ट्युरिजमाची वाट लायता ते हॉकर्स, तेंचेर आजून नियंत्रण हाडलेलें ना. कोण हाडटलो नियंत्रण? पुलीस हाडटले काय ट्युरिजम डिपार्टमेंट? दोगूय एक दीस वयता, रेड मारता, मागीर काबार. तें नियंत्रण कंटिन्युअस आसपाक जाय. कोणाक कितें मेळटा कोण जाणा. स्पीकर सर, आतां PWD. आतां PWD म्हणजे कितें? PWD म्हटल्यार पयलू म्हणजे आमचे रस्ते. आमी जेन्ना रस्त्यार वयता तुमी पळयता आसतलो जो हायवे आसा आनी हायवेची जी हालत जाल्ली आसा, आमचें जेन्ना सस्पेन्शन आसा, म्हाजे पासून गाडयेचें सस्पेन्शन गेलें. ही असली परिस्थिती आसा ही हायवेची. आतां सुपरफास्ट हायवे हो जो युनियन मिनिस्टर आसा नितीन गडकरी सांगता सुपरफास्ट हायवे. फास्ट वयतले नाल्यार ती लेवलिंग सारकी ना, लेवलिंग वयर सकयल जाता. ओके. दुसरें म्हणजे ज्या हायवेंचेर ओव्हरब्रिज जावपाक जाय आसले, अंडरपास जावपाक जाय आसले, आमी कितले 2 वर्सां जाले आतां हांव एसेंब्लीन आसा कंटिन्युअसली तेच सांगता. ओव्हरब्रिज जावपाक जाय, अंडरपास जावपाक जाय, एक्सिडंट जाता, सायनेजीस सारक्यो ना. हे कंटिन्युअस प्रोसेस म्हणजे जायत ना आजून पर्यंत. एक्सिडेंटल जे झोन्स आसा ते मार्क करून तेजेर एक्शन प्लॅन जावपाक जाय, कांयच जावंक ना. आयज खरेंच म्हटल्यार लॉस जावपाक जाय. गोंय आमचो जे मुखेलमंत्री लास्ट टायम जेन्ना इनॉग्रेशन जालें जुवारी ब्रिजाचें इनॉग्रेशनाक आमचो युनियन मिनिस्टर नितीन गडकरीन डायरेक्ट टॉन्ट मारलो आनी डायरेक्ट पॉयंट सांगलो. तो म्हणजे जो ब्रिज आसा, जुवारी ब्रिज आसा, तेका जॉयंट जे आसा ते जॉयंट सारके ना म्हणून आनी तेका लागून घड करून आवाज येता आनी तो कंटिन्युअसली येत रावता. तुमी सकयल देंवता ना थंयूय सारकें ना, वयर गेल्यार थंयूय सारकें ना. कसलो कन्सल्टंट? कोट्यांनी पयशे तुमी कन्सल्टंटांक मोडटा. आयज कन्सल्टंट खंय आसा? कन्सल्टंटूच ना. तेंच्यांनी जें काम करपाक जाय आसलें, कंप्लीट करपाक जाय आसलें, आजून पर्यंत जाल्लें ना आनी फुडें केन्ना जातलें आमकांय खबर ना. कारण प्रत्येकदां तीच एश्युरन्सां मेळटा ह्या एसेंब्लीन. स्पीकर सर, PWDन रस्ते मागीर दुसरें उदक येता. आतां उदकाक हेच्या पयलीं खुबशीं भाशणां जालीं. उदकान सांगता हर घर जल म्हणटा, मात खरें आसा काय कितें? आमी गांवांनी जेन्ना भोंवता कितलेशे गांवांनी जेन्ना आमी पावले, जावं केपें पावले, काणकोण पावले, आमी सांग्यार पावले, कितलेशे आमी पेडणे पावले, कितलेशे गांवांनी आजून पर्यंत नलूच ना. बॉक्सां लायल्या थोडे कडेन बॉक्सांय ना, थोडे कडेन बॉक्सां लायल्या आनी त्या बॉक्सांक म्हणटा ते कनेक्शनूच ना, उदकूच पावना. म्हणजे कितें फोटिंगपणां ही? पावयता थंय कितें रिपोर्ट एक भलतोच पावयता. फोटिंगपणाचो रिपोर्ट हो चालू आसा सद्याक स्पीकर सर. आनी हर घर जल म्हणटा ते नात. तितून आतां आमची आवय, ही आवयक आमी राखोंक जाय आसली, आजून पर्यंत कांयच जाल्लें ना. जेन्ना हाऊस कमिटी बसयली, हाऊस कमिटीन आमी सांगलें की बाबा आमची म्हादयक लागून कितें तरी आमी एक्शन प्लॅन करपाक जाय, आमी फुडें वचपाक जाय. मिटींग एक स्टार्टींग तेंच्यांनी ब्रिफींग केली, काबार. तेच्या नंतर कांयच ना. एक सायट विजीट पासून आजून पर्यंत जाल्ली ना. म्हटल्यार एक डायवर्जन आसा, म्हादय डायवर्जन आसा, तें जाय तशें करा तुमी. कर्नाटकाक
म्हणजे ओपन सूट दिल्ली आसा, कोर्टान आसा ते न्हू, कोर्टान आसा ते न्हू, कोर्टान आसा ते. अरे हाऊस कमिटी कित्याक केल्या? हाऊस कमिटीन इन्स्पेक्शन करपाक जाय, रिपोर्ट दिवपाक जाय. अजून हांवें लेटर गेले, म्हाका अजून पण रिपोर्ट मेळ्ळो ना. म्हटल्यार तुमकां सरकाराक म्हादय वाचोवपाकूच नाका काय कितें? हो एक प्रश्न चिन्न पडटा. कारण वाचोवपाक जाय नाल्यार हाऊस कमिटीचो जो रिपोर्ट आसा तो हांगा टेबल करपाचो. अजून पर्यंत टेबल केल्लो ना, कोणाक काय सांगिना. कोर्टान आसा म्हणटा. सो हें जावपाक जायना स्पीकर सर. कारण आयज प्रत्येक कडेन आतां आमच्या कलिगानूय सांगलें शिवोल्या सारके हितून, अंजुना सारक्या हितून तूं वागातोर वच, जावं ते सायडीन काणकोण वच, जावं हे सायडीन आमी हांगा वच, केपें वच. आमच्या मतदारसंघात कितलेशे कडेन आयज उदकाचो प्रॉब्लेम आसा आनी हो उदकाचो प्रॉब्लेम वाडत चलतलो. कारण जें अर्बनायझेशन आसा हें कंटिन्युअसली चालूच आसा आनी हें आनीक वाडटलें. आनी समज म्हादय ना नाल्यार उदकाक पादिशार जातले, उदकाक मरचें पडटलें. ही परिस्थिती गोंयची जातली. स्पीकर सर आमी स्पीकर सर आतां तुम्ही पळयता आसतले रिसंटली खुबशे हे जाल्या एलिगेशन्स, म्हटल्यार रुलींग पार्टीच्या थ्रूच एलिगेशन्स जाले आनी ते करप्शनाचे एलिगेशन जाल्या तेजेर अजून पर्यंत कांयच म्हटल्यार जो हे घेवपाक जाय, एक्शन घेवपाक जाय ते घेतलेच ना. स्पीकर सरानूय तुमी सांगलें की करप्शन जालां म्हणून, म्हणटा तेजे फुडें कितें? अशें जें करप्शन आसा ताका आमी फुडें वचपाक दितले काय कितें? आनी कितले पावंड्याचेर प्रत्येक कडेन म्हणजे कला अकादमीचेर एक टायम जालो, परत आतां आनी एक जालो आनी तेजे फुडें आनी एक जातलो. म्हणजे कंटिन्युअसली अशें समज चालूच उरलें आनी करप्शनाचें हें गुणगान म्हटल्यार आमी करप्शन फ्री, आमी बरे आसा हें दाखोवंक सोदता. हें मात कांय ना, लोकांक दिसता स्पीकर सर. स्पीकर सर कंपनीज आतां ज्यो आसा ह्या कंपनीज सॉरी कॉर्पोरेशन्स जे आसा ह्या कॉर्पोरेशनाक जे कंपनी एक्टा अंडर कंप्लायन्स करपाचें आसता. अजून पर्यंत कंपनी एक्टा अंडर ही कांयच कंप्लायन्स केल्ली ना. हें केन्ना जातलें? हो स्पीकर सर प्रश्न आसा. स्पीकर सर म्हाका टायम आसा न्ही? स्पीकर सर आयपीबीचे जे आमी विचारपाक सोदता, थोडे प्रश्न घालपाक सोदता. आयपीबीची 2014 आयपीबीची सुरवात जाली. आयपीबी येयली आनी कितल्यो मिटिंग्यो जाल्यो, कितली लोकांक कामां गोंयकारांक कामां मेळ्ळी. हो जो प्रश्न आसा हो खूब गरजेचो आसा. कारण आयपीबी हाडटा, खुबशे आयपीबी येता. आयपीबी नंतर तेंचे ऑपरेटीव कितल्यो कंपनीज आसा, इस्टॅब्लिशमेंट कितल्यो आसा ते अजून पर्यंत कांय सारकें ना. जें आमकां आसा तें सांगपाक जाय, लोकांक कळोवपाक जाय कितले जॉब जाल्या, कितले क्रिएट जाल्या, मात तें अजून पर्यंत कांय जाल्लें ना. तशेंच आयपीबी अंडर आनीक प्रोजेक्ट आहलो. पारेमो आसा आमचे केपें, आमचो येदो व्हडलो गांव आसा जो ट्रायबल विलेज, ट्रायबल बेल्ट, थंय आयज फिश मील येता. हो इतलो घातक प्रोजेक्ट आसा. युरी बाबाक खबर आसतलें, कुंकळेन आसा तो सगळो पोल्युशन करीत आसा आनी तेका अप्रुवल दिली. पयर आतां हालीं मिटिंगेक तेका अप्रुवल दिली. कित्याक लागून दिली? आयज तुमकां आमचे जे ट्रायबल भाव आसा तेंचे तुमकां पडलेले ना काय कितें? आयज तेंचो विरोध आसा. सगळे उलयता मात कोण कॅर करिना. ट्रायबल जे आमचे भावांक कॅरूच करप ना. म्हटल्यार जाय तशें तुमकां हाडटले, कोण हांव कोणा कडेन कितें फिक्सिंग केल्या ती आनी ती फिक्सिंग करून तुमी जाय तसो प्रोजेक्ट हाडटले आनी आमचो जो एनवायरमेंट आसा तो काबार करतले. जे ट्रायबल जी आसा थंय व्हडलो कांय प्रोजेक्ट नासले. लायव्हलीहूड तेंचो इकोलॉजिकल लायव्हलीहूड आसा तो शेतांचेर, भाटांचेर, दोंगरांचेर चलता. सो हो तुमी काबार करूंक सोदता आनी थंय घाण हाडपाक सोदता. स्पीकर सर अशेच कितलेशे प्रोजेक्ट जे आसा ते हाडीत आसा आनी लाबीत आसा. स्पीकर सर जे इव्हेंट्स येता, आतां इव्हेंट्स कितलेशे हाडीत आसा. आतां इव्हेंट्साचेर कितले कोट्यांनी पयशे मोडटा. हेच पयसो आमचे जे बेनिफिट्स दिवपाक जाय जावं आमचे जे स्किम्स आसात तांकां खंय ना खंय ट्रान्सफर जावपाक जाय, पण ते जायना. मात इव्हेंट्स जाय तशें चलता. स्पीकर सर पंचायत टायम आसा. स्पीकर सर म्हाका टायम अर्दे वर जालें. हाफ एन आवर टायम आसा. स्पीकर सर हाफ एन आवर ऑलरेडी कंप्लीट जावना. तेणें 10 मिनटां एक्स्ट्रा जाले ना. मागून 10 मिनिट्स एक्स्ट्रा घेतले. सगळ्यांक हाफ एन आवर दिल्लेले आहा. प्लीज 2 मिनटां दी स्पीकर सर, हांव काबार करता. स्पीकर सर पंचायतीन जे GIA फंड्स आसा ते GIA फंड्स अजून पर्यंत सारके रिलीज जायना. कित्याक जायना म्हाका खबर ना. तशेंच जे सरपंच आसा, पंच आसा ते विलेजांक आयज एसॉल्ट करता. कितलेशे पंच सरपंच. कारण हांव नकळो तेंचे कितें आसा ते, कारण ग्रामसभा जी आसा ती ग्रामसभा कंडक्ट करता तेन्ना खंय ना खंय ते लोकांचे विशय आसा ते मांडपाक लागून आसता. मात हें जावपाक जायना. स्पीकर सर इनलिगल कन्स्ट्रक्शन जे आसा, जे कोमुलदाद प्रॉपर्टीन जाता, मायग्रंटांनी केल्लें आसा तेजेर सारकें एक्शन जायना. कोमुलदाद एक्टान बरयल्लें आसा. तशेंच पंचायतीची जो वेबसायट आसा तितून वल्गर कंटेंट जो आसा तो वल्गर येता. हेचेर एक्शनूच जायना. आमी कंप्लेन केली, परत एक्शन जायना. मात फुडें पासून कांयच जाल्लें ना. परत तेच जाता. म्हणजे कंटिन्युअस प्रोसेस जाल्लो आसा. स्पीकर सर आनी एक सांगपाक सोदता, GSIDC आतां GSIDC अंडर तुमी व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडटा. आमच्या एक सानंद्रे मतदारसंघात प्रोजेक्ट हाडला.
प्रोजेक्ट कसलो हाडला ब्रिजाचो. आदलो जो आमदार आसलो तो चेअरमॅन आसलो त्या टायमार आनी तेणें ब्रिजाचो प्रोजेक्ट हाडला. तो प्रोजेक्ट कितें आसा, प्रोजेक्ट म्हणजे ब्रीज बांदपाचो. ब्रीज बांदला कोणाक? ब्रीज कोणाक न्हू. म्हटल्यार हे सायडीच्यान गेलो तूं ते सायडीच्यान काबार, फुडें उडकी मारपाची काय कितें करपाचें कांय खबर ना. आनी जे सायडीच्यान आतां तो कंप्लीट केला. असले जो प्रोजेक्ट गोश्ट प्रोजेक्ट म्हणटा ते हे कित्याक लागून हाडल्या? सीएमान हेजेर कमिटी बसोवपाक जाय आनी हे कितें आसा ते इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय. कित्याक लागून हाडला तो? कोणाक खंय वचपाक हाडला? खंय उडी मारपाक हाडला? हे असले प्रोजेक्ट हांगा जीएसआयडीसी अंडर हाडलेले आसात. स्पीकर सर तशेंच गेले ते फावटी आमी घातलेले जे कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ आमचे आसा जावं डेली बेज स्टाफ आसा तांकां अजून पर्यंत कांयच पॉलिसी ना. अजून पर्यंत तेंचे कशें कॉन्ट्रॅक्ट फिक्स करपाचे, रेग्युलायज करपाचे ते अजून पर्यंत ना. स्पीकर सर आमचे फीश नुस्तें आसा, नुस्त्याक लागून सबसिडी दिता म्हणटा, मात अजून पर्यंत ती सबसिडीज म्हणटा ती फीश सबसिडी म्हणटा ती अजून पर्यंत येयल्ली ना. नुस्तें कमी करपाक लागून, प्रायस कमी करपाक लागून ती अजून पर्यंत येयल्ली ना. स्पीकर सर आमी पळयता जे स्ट्रे कॅटल्स आसा, डॉग्स आसा हेंचे मॅनेजमेंट जे आसा म्हटल्यार रूल्स आसा, रूल्स फ्रेम केल्ले आसा मात मॅनेजमेंट जायना. आमी समज ह्या हॉस्पिटलान गेले, एनिमल हजबंड्रीच्या हॉस्पिटलान गेले, थंय सारको ट्रिटमेंट जायना. ती रात 24/7 ओपन आसपाक जाय. कित्याक रातचे जी आमची गोव माता म्हणटा तिका एक्सिडेंट जाल्यार थंय व्हरपाक रातचे बंद आसता. एम्बुलन्स दवरता म्हणून सांगलेली, खंय गेली ती एम्बुलन्स? जी एनिमल हजबंड्री तूं एम्बुलन्स दवरता 24/7 अजून पर्यंत ती जाल्ली ना. आनी हे फोटिंगपणां आसा. तोकार हॉस्पिटल आसा मात ते हॉस्पिटल जे आसा ते सारकें ऑपरेटींग ना. ऑपरेशन करता प्रायवेट व्हरचें पडटा. म्हटल्यार कित्याक लागून असो हॉस्पिटल तर? आमकां प्रत्येक कडेन आमचे जे स्ट्रे कॅटल्स जावं आमचे डॉग्स आसा तांकां सारकी फॅसिलिटी दिवपाक जाय. स्पीकर सर आमचे एकूच टायम जालो वरेश बाब. दोनूच पॉयंट उरले. स्पीकर सर एग्रीकल्चर सबसिडीज आसा, आतां खुबश्यो एग्रीकल्चर सबसिडीज आसा त्यो टायमार येना. हांवें मिनिस्टराकूय सांगलां ह्यो सबसिडीज कित्याक लागून येना, कारण आमचे शेतकार रावता हे सबसिडीज टायमार येयल्ल्यो बट ह्यो डिले जायत रावता. तशेंच स्पीकर सर आमचे फायनान्शियल सपोर्ट जो आमचो रेंदेर जावं पोदेर आसा, खाजेकार आसा, आमचे कलाकार आसा, फुलकार आसा आनी बाकीचे जितले आमचे आर्टिस्ट आसा तांकां खंय ना खंय ह्यो सबसिडी फायनान्शियल सपोर्ट मेळपाक जाय मात तो सरकारान तो अजून पर्यंत पावयल्लो ना. तशेंच एक लास्ट वयता सांगता तें म्हणजे एड्युकेशनाचें. आतां एड्युकेशन आमचें खूब गरजेचें आसा आनी एड्युकेशना बाबतींत जो पयलो मूव म्हटल्यार मूव आमचे आसा ते जे प्रायमरी स्कुल्स, जे गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल आसा. आतां आमी कितलेच कडेन गेल्ले आसा, प्रायमरी स्कुलांक जी टिचरी जाय त्यो टिचरी आसना. कितलेच कडेन टिचर ना. एक कडेन एक टिचर आसा, एक कडेन 2 टिचरी आसा, 4 टिचरी जाय जाल्यार स्ट्रेंथ एक आसा. म्हटल्यार कश्यो शिकयतली? सो हे जे टिचरींचे आसा ते बेग्याच्या बेग्यान टिचरी भरती करच्यो म्हणून मागता. आनी हे फुडें आमी समज एड्युकेशन फुडें व्हरतले नाल्यार आमकां हे प्रायमरी स्कूल टिकोवन दवरपाक जाय प्रत्येक गांवांनी. देव बरें करूं. Motion leader Yuri Alimon. Speaker sir, I rise to speak on the motion of thanks to our respected Rajyapal ji. पहिले सुवातेर स्पीकर सर तुका हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता कित्याक जे पद्दतीन तुवें लोकोत्सव हें घडोवन हाडलें आनी आमची संस्कृती, आमची कला, आमचे दायज राखपाक जो तूं प्रयत्न करता, इतली वर्सां जे तूं करता आउट ऑफ युअर ओन इंट्रस्ट विदाउट गव्हर्मेंट हेल्प, म्हजी परबीं तुका आनी तुज्या टिमीक. खरेंच हें गोंयकारपण राखपाची आज गरज आसा आनी जे पावल तूं माता स्पेशली इन द फॉर एसटी ब्रदर्स गोंयकारा वाटेन हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा. स्पीकर सर, लोकोत्सव वॉज अ फीस्ट ऑफ ट्रायबल ट्रेडिशन एंड यू मेड गोवा स्विंग विथ प्रायड आनी पॉम्प. स्पीकर सर, तेच पद्दतीन आमी एज अ ऑपोजिशन डिस्टर्बूय जालेले आहाय कित्याक जेन्ना एक फॉर्म्युला अडॉप्ट केलो जे क्वेश्चनारात वेळार क्वेश्चन सिलेक्ट करपाक, त्या वेळार गेल ते विधानसभेन जो फॉर्म्युला आशिल्लो एक ऑपोजिशन आनी एक रुलींग तो ह्या असेंब्लीक ह्या विधानसभेत जावंक. तुका सगळ्यांक खबर आहा की द स्ट्रेंथ ऑफ द ऑपोजिशन इज पुअर आनी तूं एक कस्टोडियन पार्लिमेंटरी डेमोक्रेसीचो, तूं एक कस्टोडियन ऑफ दीस हाऊस. आनी जेन्ना तुजे स्पीकर सर म्हाका दिसता द रिजल्ट्स इन इक्विटी एंड जस्टीस हे मेळटा जेन्ना ऑपोजिशनाकूय चान्स फावो जाता तेन्ना. तो स्पीकर सर, इट इज ओनली वेन यू स्टँड विथ द ऑपोजिशन दॅट खरेंच जे कन्वेन्शन असेंब्लीचें आसता इज रियली मेट अँड वी put the questions of the people. Speaker sir, जेन्ना हे राज्यपाल भाशणाचे उलोवचे पयलीं म्हाका उगडास दोतोर मनोहर राय सरदेसायाचो येता आनी जेन्ना उगडास येता तो एक लोक कवी आशिल्लो आनी 18 जानेवारी 1925 तेगेलो जल्म जाल्लो
आणि this is the centenary year. सरकाराक म्हाका दिसता विसर पडला. They have forgotten. पण स्पीकर देगेली एक कविता जे 18 जून this had immortalized the क्रांती दीस. आणि म्हाका दिसता स्पीकर सर गोंयकाराच्या जिबेर ताजी उतरां नाचता. भावा तुका याद आसा 18 जून ज्यात जागे. I expect the Honorable Chief Minister that as centenary year announcement should be made to this great Goan poet and a great philosopher. Speaker sir, jenna address of the governor उलयतना माननीय राज्यपालजीन जे म्हाका दिसता critical issue आशिल्ले. जावं he has not spoken about Madai, he has not spoken about the threat of corruption, and he's not spoken about piecemeal erratic change of land use. Speaker sir, अशें दिसता की जे governor address start जालें, this was a platform for the government only to showcase its achievements and hide the failures. Speaker sir, to balance this story of sugar and honey, I have come out with a performance card based on specifics that are measurable. And Speaker sir, there is a grading system. A stands for excellent, yes, सरकाराक excellent या दिता. B stands for very good, C stands for good, D stands for average, E stands for satisfactory, and F stands for fail. Other Speaker sir, पहिले सुवातेर the Honorable Governor has failed to mention about the governance. The governance seems to be at its worst casualty. The governance today, Speaker sir, this government has moved from governance to appeasement. Sashan prasashan सोडून दी, फक्त चल्ला ते appeasement. Speaker sir, I will be very specific. For example, weakening of institutions, जावं लोकायुक्ता, जावं State Information Commission, जावं Women Commission. Where is the State Planning Board? केन्ना जाली meeting तेजी? Speaker sir, low progress in providing finances to Zilla Panchayats, to village panchayats. There is no positive change of power in municipalities, in village panchayats. Aaj, Speaker sir, there seems to be a total failure to check corruption. Yes, suit boot जे येताले आमचे मायकल बाब सांगताले ते भोंवत आहाय सगळे डिपार्टमेंटा भोंवत. Speaker sir, हे चोयल्यार this current government seems to be there is a collapse. And this situation, म्हाका जेन्ना हे situation governanceाचे उलयतना दोतोर मनोहर राय सरदेसायची एक कविता याद जाता. कवितेचें नांव ही लोकशाही. त्या कवितेन ताणें म्हणलें, पांडुलो पाळो गोंडुल्या गाड्याक, कांडुलो कोणो अंतुच्या आड्याक, लाद्रुच्या शेतांत पेद्रुची गाय, ही लोकशाही. स्पीकर सर, ही कविता दोतोर मनोहर राय सरदेसायची म्हणलेली, इट इज exactly of how the administration is happening. Speaker sir, jenna disaster management ache uloitna, there seems to be a total failure with regards to disaster management. Every day seems to be a field day for central government to interfere in the affairs of Goa. And the needle of suspension is on these central leaders. Because remote control seems to be from Delhi. Delhi decides for Goa. There is no special package with the financial constraint that the state of Goa is in. No package announced. And Mukhyamantri has equated the situation of governance to three things. And the Chief Minister makes these statements to divert the attention. First of all, he makes statements on the Portuguese. Speaker sir, Jenna Mukhyamantri statement kota ki he wants to wipe off the Portuguese. Now, what does this mean? We expect the Honorable Chief Minister to tell us. Ani, what are the signs left now? Anta kesli sign hai inga goyant, Speaker sir. I believe that the Honorable Chief Minister is digging the skeletons of the dead past. Ani ekida kota, maybe some part of his organization is forcing him to do that. Is this the way to exhibit nationalism, Speaker sir? Is this the way? I think the Honorable Chief Minister needs to clear. Dusro Mukhyamantri kota, he makes derogatory statement on Pandit Nehruji. Now Pandit Nehruji was the first Prime Minister of India. He was the builder of modern Goa. And his contribution towards the country and his contribution towards Goa is also there. And I believe it is unbecoming of a Chief Minister of Goa
to make derogatory statements. I won't get into detail. तिसरे मुख्यमंत्री जे कोता तो डायवर्ट अटेन्शन काँग्रेसीचे उलयता की काँग्रेसान कितें केलें काय म्हणून. आतां कालच्या दिसाक तेणें सांगिल्लां 10 वर्सां डेव्हलपमेंट जालें. आतां स्पीकर सर, पयरच्या दिसाक तुवें आहलो, मुखेलमंत्री आहलो, हांवूय आहलो, जेन्ना प्रताप सिंग रावजी राणेलो बर्थडे आशिल्लो, 85th बर्थडे, त्या वेळार मेकर ऑफ मॉडर्न गोवा म्हणून तेणें बूक रिलीज केल्लो. आनी कितें चल्लां स्पीकर सर, कितली उदरगत काँग्रेसीच्या टायमार जे जालें. आनी ही सेड इन हिज स्पीच that Goa got statehood because there was a Congress government. So speaker sir, हे किती चल्ला. आणि जे तेणे सांगला की in the last 10 years it has been done. That means भाऊसाहेब बांदोडकरान जे केलें तें कांय ना, प्रताप सिंग राणेनूय कांय केलें ना, आनी म्हाका दिसता दिगंबर कामतानूय कांय केलें ना. अशें तरी हे जे काल स्टेटमेंट केला तेजे तरी दिसता. स्पीकर सर, आज जे लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन आहा, the state of Goa is crying for attention. Why is it crying for attention, Speaker sir? If you look, there are 72 criminal cases, and these criminal cases involve the staff of the police or of the department. September 23rd, 6 murders in 5 days. Aaj, je rapes, robberies, thefts, child abuse, ye वाढत आसा. Speaker sir, जे शूटिंग फार मारपा इन्सिडेंटूय जाता. फातोड्डाच्या गांवांत एकलो येयलो भायर फार मारपा लागलो. स्पीकर सर, जे ड्रगाचे जे चलता टुडे, दीस ड्रग मेनन्स हे उत्तर गोंयांत चलता, दक्षिण गोंयांत चलता, कोस्टल लँडान चलता, हिंटरलँडान चलता, गोंय भर चलता. आनी म्हाका दिसता गोंय हे ड्रग्जान स्वयंपूर्ण जाला. गांजा मुट्ट्यान सगळे कडेन मेळटा, सगळे वयते थिंगा सगळे गांजा गांजा कोते. स्पीकर सर, आज जे मेनन्स ऑफ बेगर्स, आज दीस मेनन्स ऑफ बेगर्स ही एक ट्रायब आहा. आनी हे ट्रायब, हे जे बेगर आहाय, जे भोंवताय गोंयभर, दे हॅव मेड गोवा अ टेम्पररी होम. आनी आय थिंक that the honorable chief minister needs to look at this menace and clarify at the earliest. Speaker sir, law and order jenna uloitna, jenna माननीय राज्यपाल gives them such a good rating, I fail to understand the situation in Goa. जे पेंडन्सी आहे केसील्यो, इट इज ऑलमोस्ट 90%. आणि जे क्राइम डिटेक्शन आहले, सेव्हरल रिपोर्ट्स आर सेइंग दॅट सायंटिफिक इन्व्हेस्टिगेशन इज लॅकिंग इन द स्टेट ऑफ गोवा. दी ऑनरेबल गव्हर्नर फेल्स टू अड्रेस दॅट. वयता थिंगा पुलीस आतां, वयता थिंगा लोकांक पिट्टाय, शॉपान पिट्टाय, बारान पिट्टाय. हें बंद जावपाक जाय. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आतां एड्युकेशनाचेर जेन्ना उलयतना, विथ दी ओवर बर्डन ऑफ पोर्टफोलियोज, एड्युकेशन seems to be in the casualty. Now when I say that, Speaker sir, let me be very specific. Jenna NEP che uloitna, National Education Policy, we are told that the implementation has commenced. However, sogle ji iskola chayla, they are not prepared for the national education at foundation stage. They are not prepared. Training and orientation je teacherache जावपाक जाय आशिल्ले, हे inadequate आहा. Infrastructure basically needs to be toned up. Speaker sir, jenna aaj jori to iskol thila, they are in a complete bad shape. And kitle owner of leased schools are asking for their rent. A rent tenka melona. Confusion zala about the midday meal scheme and the midday meal providers. Aaj balratache jenna uloitna, हांवें मुखेलमंत्रीक सांगलेलें की आमच्या कुंकोळच्या गांवांत जेव्हा एक्सिडंट जाला, and the children were terrorized. He acted swiftly and he sent all the collector and everyone there to the site. But Speaker sir, the burgi sark bihelli. Billi kidak driver mudpa lagalo, steering lock zalmu. A report bolto yela. Now, whether the management takes care of these things, why should we play with the future of our children? I think अजून आहे पयर म्हणले भारत अजून तीच बास एक फोटाश एक लायटीची बास थिंगा सकाळ 6 भुरग्यांक घेवन वयता. I think Honorable Chief Minister should look at it. This is not safe for the students. आज जे higher education post ha, either these posts are vacant or they are on contract basis, especially in the universities. आज government is called, there seems to be a threat for closure of these schools. आणि to whether they would be handed to private players, there is a big scare. Because a private university in जे विधानसभेन गेले ते विधानसभेक बिल आले, and the विधान जे private university जी fees आहे ती 10 crore की झाली ते 5 crore केले, आणि 2 crore आले ते 50 लाख केले.
Is this done to degrade our standards, Speaker sir? Despite all this, हे सगळे चोयन हांव ह्या एड्युकेशन सेक्टराक एवरेज मू ग्रेड दिता कित्याक थोडे स्पीकर सर गुड प्रायवेट स्कूल्स आर दे प्रायवेट कॉलेजीस आनी देर आर गुड गव्हर्मेंट कॉलेजीस. आज तूं एड्युकेशन फिल्डान आहा आनी तुका खबर आहा की भुरग्यांक काळखांतल्यान उजवाड हाडपाक तुगेलो प्रयत्न आहा. इतली व्हडली स्कूल इन्स्टिट्यूशन तूं रन कोता. इट्स नॉट इजी. बट हूंय ना हूंय सरकारालो हूंय ना हूंय हेल्प फावो जायना. हिंगा म्हाका दिसता स्पीकर सर कित्याक हांव म्हणटा and there is basically an attempt to rattle with the syllabus. When I say to rattle with the syllabus, because je courses are, they are rattling in the courses. This defeats the purpose of education, and that's because doses of mythology find places in history, and it is faith and only blind faith that is grabbing space in the formal education sector. This, Speaker sir, should not happen. आज Speaker sir जेन्ना ease of doing business म्हण इंडस्ट्रीजाचे जे उलयता आनी व्हडली आश्वासनां दिता, but the stakeholder or the stakeholder says that Goa is not the location to do business. This is from several industrialists. आज the aggression, the way the industry minister basically is trying to explain. I am telling you, Speaker sir, जे ये plot delay. This is the biggest scam in Goa's history. IDC जे plot जे दिते, this is the biggest scam. जे भाशेन manipulation जाला आणि हे कोणा खातीर जाला हे भायले मनशा लागून जाला. स्पीकर सर आज हांव माननीय मुख्यमंत्रीक याद करपाक सोदता कित्याक प्रत्येक विधानसभेन आमी तें उलयता आनी आज म्हाका दिसता लोकांले पेशन्स वी शूड नॉट ट्राय. जे कुंकोडच्या गांवांत आज जो इंडस्ट्रीचो पोल्युशन जाता आणि आमी we gave them a thing in writing, we got people from Kunkolim there. आज म्हाका दिसता हिंगा ते वयर आहाय पोसोन आहाय. स्पीकर सर आज हे एक सिट्युएशन इतलो गंभीर आहा. हिंगा 4-5 हजार इलिगली लोक रावता इंडस्ट्रीजान. हिंगा एनक्रोचमेंट जाता कित्याक तेंगेली दादागिरी आहा. लो लायंग फिल्ड्स, लो पेडी फिल्ड्स, and basically तांकां पळोवंक ना. स्पीकर इन द नेम ऑफ इंडस्ट्रियलायझेशन दे आर डुईंग ऑल दीस दादागिरी आनी हे थोडे एजंट आहाय. म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन चॅक करपा जाय कोण पार्टनर आहाय ते. आमदार कोण पार्टनर आहाय काय, थोडेशे पार्टनर आहाय अशें म्हाका दिसता. हे चॅक कर. थिंगा जे फॉर्मेलीन बी जे घेवन भोंवताय जे बाब विरेश सांगतालो आतां हिंगा हे व्हड वॉल ऑफ चायना बांदिल्या. दुसरे मनीस घुसता मुखेलमंत्री बरे सांगपाक की आपूण चेअरमॅन मग सोशियादार चेअरमॅन उलटा उलयता तो आसूं ना. सो दिस इज अ व्हेरी सिरियस इश्यू जे आज एअर क्वॉलिटी इंडेक्स मॉनिटर करपाक कसलेच सुविधा ना. जे ETP प्लांट आसपाक जाय that these people are not following. Yeah, this fish mill has created nuisance, and now I think this is the 6th time I'm speaking on this. And there will be a law and order situation. Poicha disak ami gelle. I request the Honorable Chief Minister, please look into this very seriously, and I believe that you should come to the industrial estate. Let us have an inspection day. Kidak, let's not allow people to take law in their own hands. Because जेन्ना IPBचे उलयतना आज there seems to be no transparency in IPB because जे huge investment promise कोते ये project जाताय जायनाय and there is no tracking on the employment जे figure दिले. What was the employment promised आणि what is the employment actually given? Speaker sir, हेजेर म्हाका दिसता सरकारान लक्ष घालपाक जाय आनी कितले गोंयकार थिंगा दिले कित्याक इतल्यो जमीन 13 लाख सुमार जमीन गोंयच्यो हांकां इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाक दिले. कितले गोंयकाराक तेजो फायदो मेळ्ळा? स्पीकर सर, medium and small enterprise, there seems to be no compliance of the grievances. They have gone to the Honorable Chief Minister. Hopefully he announces some relief for them in the budget tomorrow. आज darkness जे आज mining आज जातोलें फाल जातोलें केन्ना जातोलें हें म्हाका दिसता. I only hope that this starts within when we are MLAs at least. Speaker sir, हांव टुरिजमाचे उलयतना जे माननीय राज्यपाल failed to mention, आज tourism industry is the only bone
mining backbone ahlo. This is the only bone. But it is today and henceforth, it is only the tourism sector that looks like will take Goa's flag forward. And we cannot afford to fail at any cost. Je एक shocking चलता speaker sir. Je tourism stakeholder are saying that they have lost 50% of their business in the peak season of December. In the month of December, if tourists have lost their business, I think the Honorable Tourism Ministry should focus on their deliverables. जे डिलिव्हर करपाक शकता वयता थिंगा दुसरे कडेन नाक घालता जेन्ना हांव सांगता जेटी पॉलिसीन घुसताय आनी खंय घुसताय आतां स्पीकर सर big consultants इतले report इतले consultant why is the tourism industry failing whether MOPA whether it has taken tourist footfalls जो benefit गोंयाक जावपाक जाय आशिल्लो is it giving benefits to the neighboring states has the government checked on this feasibility मोपाचो जेन्ना हे benefit गोंयाकूय येता वा neighboring stateाकूय येता स्पीकर सर आज म्हाका दिसता जे tourism sectoran जेन्ना drugs casino somewhere we are losing on international tourists and I think that the government of Goa and the Honorable Chief Minister, Tourism Minister needs to look at this seriously. Aaj Goa, the capital, is known to be Sin City, like Las Vegas, in Nevada, where casinos are there. Oita thinga sole casino galtan. मैं कौन VIP एलिया ते बॉन्ड मार देते हैं होर्डिंग में पतुकते. और शो किती एक्सपीकर सर. हांव मुखेलमंत्री लागे मागता. बॉन्ड कोर गोंयचे लोक सल्यूट करता तुका. जात जाल्यार बॉन्ड कोर. कित्याक I know you all are expecting revenue, but आमगेले बारीक लोक आज हेजेर जे म्हाका दिसता हे ऑनलायन गॅमलिंग जे चलता हेजेर हुंय ना हुंय गोंयकारांकूय त्रास जाता स्पीकर सर. स्पीकर सर आनीकूय प्रयत्न म्हाका दिसता जे कालच्या दिसाक प्रधानमंत्री सांगले गोंयचो साहेब म्हणून ही एक्नॉलेज्ड द कॉन्ट्रिब्युशन ऑफ सेंट फ्रांसीस झेवियर. I believe Goans are all known to be harmonious, pious, आणि जेन्ना हे कम्युनल टेन्शन जाता तेन्ना म्हाका दिसता हुंय ना हुंय हे आमगेली जी इमेज आहा गोंयची ही पाड जाता. इट इज अप टू द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर टू कीप गोवाज फ्लॅग हाय इन द फ्युचर एंड आय होप that these communal incidents, why are they happening? आणि हे कोण नॉन स्टेट एक्टर गोंयांत येता आनी सगळें हें जें चलता स्पीकर हें म्हाका दिसता बंद जावपाक जाय. इंटरनॅशनल टुरिस्ट or tourists do not like this what is happening. स्पीकर सर आतां हांव येता F ग्रेडीचे जे दीस गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड. फर्स्ट जे फिस्कल मॅनेजमेंट कालच्या दिसाक जेन्ना आमी उलयल्ले की देर इज an FRBM violation and the ratios are different. I said it was a CAG report. I am placing that report on the table of the House. Speaker sir, आज जे borrowing aha 36,000 crores. How do we basically recover this? And Speaker sir, 36,000 crores मा प्रत्येक गोंयकाराचे 2,20,000चे रीण, तुझे रीण, तुगे बायलेचे रीण, नातवाचे रीण, भयणीचे रीण, शापायचे रीण, शामायचे रीण आणि देर इज नो फॉर्म्युला टू रिकवर दिस. दी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जे वॉट एवर रेव्हेन्यू इज कमिंग इज गोईंग इन टू लोन सर्विसींग आणि जे GST कंपेन्सेशन जे फावो जातालें हें म्हाका दिसता हें लोकांक हें पोत्ते GST कंपेन्सेशन हेज स्टॉप्ड. Last time you said that you would get 800 crores, I remember, during your budget speech through mining and other allied activities. How much has come, Speaker sir? जे गव्हर्मेंटाचे जे प्रोजेक्शन ऑफ मायनिंग सिम्स टू बी ओनली ऑन पेपर. जे ग्रीन सेस आमी बोवाळ मारीत आहाय आनी म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन जे सगळे रिसिवेबल आहाय फ्रॉम द स्टेट गव्हर्मेंट यू शूड कम आउट विथ अ व्हाईट पेपर. ऑलमोस्ट thousands of crores are receivable. You should come, Speaker sir, with this white paper. Fiscal managementचे जेन्ना उलयतना स्पीकर सर पोत्तो उगडास मनोहर राय सरदेसायाचो येता. तेगेली कविता 2 उतरां सांगता तेली. भाड्याच्या बुटांक चोरिल्ली फितां. स्पीकर सर ही तेगेली 2 उतरां जे तेणें सांगलेलें. दिस इज द सॉरी स्टेट ऑफ फायनान्सीस टुडे. वी हॅव टू स्टील टू डेकोरेट आवर बोरोइंग्स. सो म्हाका दिसता इट सीम्स टू बी बॅड prudent, not good fiscal management. It is a continued process. Government is a continued process. But I think the Honorable Chief Minister is young, energetic. He should look at new avenues
rather than, since it is a continuous program, काँग्रेसाचे घाल, काँग्रेसा टायमार 7,000 crore आहले आणि 36,000 जाला. तू मुखेलमंत्री जाल तेदो कितू फिगर आलो तो खबर ना म्हाका, पण म्हाका दिसता you have to look at new innovative ways. Speaker sir, जेन्ना आमी शेताचेर आनी कृषीचेर जेन्ना उलयता, शेती आनी कृषीचेर ह्या खात्याचेर जेन्ना त्या वेळारूय म्हाका मनोहर राय सरदेसायाचो उगडास येता. तेगेली कविता, मुझे गोंय गोरवाचें, मुझे गोंय माडाचें, आरसराच्या घोडयेचें, मुझे गोंय कातली विकून कोट्टी घेवन सोरो पिता. आता this was pre-liberation. Pre-liberation, this was the status of Goa. And I believe that today also, basically we continue to fail in the agriculture and the horticulture. Both these departments. या सरकाराचो फोकस, कृषी या सरकाराचो फोकस शेताचेर घोरां बांदपाचो आसा, शेताचेर आनी शेतकाराचेर ना. The focus of this government or the department is to build farmhouses, not on farms and farmers. Speaker sir, जे एग्रीकल्चराचेर उलयल्यार, जे म्हाका दिसता संजीवनी शुगर फॅक्टरी जो इश्यू ते घेवन येताय आनी म्हाका दिसता दिस इज अ व्हेरी सिरियस इश्यू. आज जेन्ना ऑलमोस्ट 15 lakhs square meters were acquired, whether they are confused and why I know that the Honorable Chief Minister is paying the compensation to them, but somehow that ethanol plant हे जावपाक जाय आनी तेमी ते गेल्ले पत्ते मुखेलमंत्री बोले given an answer. I hope you look into this, Speaker sir, very seriously. आता एनवायरमेंट आनी फॉरेस्टाचे उलयतना इट इज व्हेरी इंटरेस्टिंग. आता नेलो एनवायरमेंट मिनिस्टर आहा आनी एनवायरमेंट मिनिस्टर जो आहलो मुखेलमंत्री हे मातशें आयक, एनवायरमेंट मिनिस्टर जो आशिल्लो तो पयलो आहलो चांदोरच्या गांवांत ओनली गोल ने से नो टू कोल म्हणपाक पयलो आहलो. आता ही स्टँड ऑन द 3 linear प्रोजेक्ट गोंयांत कोळसो नाका हे म्हणपाक पयलो आतांचो एनवायरमेंट मिनिस्टर चांदोरच्या गांवांत आशिल्लो. दिस वॉज द एपिसेंटर फॉर द कोल एजिटेशन. इट इज व्हेरी सरप्रायझिंग टू सी ही स्टँड नाव. आज notification on tiger reserve is not there. There is no progress with regards to Madai. आमी जेन्ना विधानसभेन प्रश्न केले, फॉरेस्ट मिनिस्टराक प्रश्न केले, इज विथ द टायगर नोटिफिकेशन जे जजमेंट येला, इज मादय सेफ? कांयच जबाब ना. WRD मिनिस्टराक प्रश्न केलो, सेम प्रश्न केलो, कांयच जबाब ना. त्या वेळाराच्या एनवायरमेंट मिनिस्टर काब्रालाक प्रश्न केलो, कांयच जबाब ना. स्पीकर सर, वेर आर वी हेडिंग? आनी हे कोल हँडलिंग हे दिसान संकल्प उलोवपा लागला पत्तो, म्हाका खबर ना. हे म्हाका दिसता हे कोल हँडलिंग जे जाता, दिस स्पीकर सर इज गोइंग टू डिस्ट्रॉय गोवा एंड गोवाज फ्युचर. सो वेस्ट मॅनेजमेंट जावं डिझास्टर मॅनेजमेंट, आज गव्हर्मेंट प्रेझिस द वेस्ट मॅनेजमेंट सिनारियो इन गोवा, बट स्पीकर सर, टेल मी वन प्लेस वेर वी हॅव सक्सेसफुली created Jeff is free from plastic. एक जागो दाखोवचो. स्पीकर सर, फॉरेस्ट फायर्स, इंडस्ट्रियल फायर्स आणि इंडस्ट्रियल एक्सिडेंट हितून सगळे आमी जे फेल जालेले हे सरकार फेल जालेलो. स्पीकर सर, आता हांव एक्सिलंट रेट जे ए ग्रेड हे सरकाराक दिता. जेन्ना ए ग्रेड दिता स्पीकर सर, जे गव्हर्नर, ऑनरेबल गव्हर्नर स्पीक्स अबाउट बेसिकली ट्रॅफिक फायन्स that they have got. आता स्पीकर सर, ODs 1000 deaths, 2500 deaths जो बाब वीरेश सांगतालो, and most are below the age of 30. This is shocking. स्पीकर सर, जानेवारीच्या 1 तारखेक 4 जाण गेले न्यू इयराक. Within 14 days, स्पीकर सर, 14 more deaths. स्पीकर सर, road accident and road deaths. Goa being such a small state, why is प्रत्येक दिसाक एकलो गोंयकार या म्हाका दिसता they are dying due to these accidents, and जे road engineering, whether it is better traffic management. पयच्या दिसाक म्हाका दिसता the honorable transport minister, the central minister Nitin Gadkari ji has given you all 100 crores. Last time the transport minister was passing the buck on the PWD minister, saying that the black spots could not be identified. हे एशी तेशी जाण म्हाका दिसता मुखेलमंत्री जेन्ना आज PWD मिनिस्टर आहा, हे तेणे रिजॉल्व करपाची गरज आहा. सो आर ग्रेड एज द किलर स्टेट इज ए एक्सलंट.
स्पीकर सर जे गोंयचे DNA आहा जे आमगेलें गोंयकारपण आहा स्पीकर सर हेजेर उलयतना परत उगडास म्हाका मनोहर राय सरदेसायाचो येता. हांव गोंयचो गोंयकार ह्या कवितेन तो उलयता. मोगाचो मुणकार हांव, शांतीचो फुलकार हांव. सोबीत आमचे गोंय ह्या कवितेन तो उलयता. आमचें गोंय मेकळेपणाचें, मनीसपणाचें आनी भांगराचें. स्पीकर सर गोंयकार हो धर्मीक आसा आनी गोंयकार कुड्डो न्ही, ताका कुड्डो करिनाका. स्पीकर सर when we talk about eroding Goa's DNA, now जे drug menace जाता, white collar prostitution, when I say white collar prostitution, this is the actual prostitution that is happening in various hotels. Speaker sir, this basically is eroding the Goa's DNA. And there is a saying, rivers never go in the reverse. But I believe that the Honorable Chief Minister seems to prefer to go in the reverse. We hear him regularly speaking, severally now recently speaking about urban nexal. ते प्रश्न हांवें घाला पोस्टपोन जाला. गोंयांत कितले अर्बन नॅक्सल आहाय का म्हणून आन्सर मेळना. हांव रावतां स्पीकर सर. हें म्हाका दिसता my only advice is that we as lawmakers should speak with maturity and we should basically, Speaker sir, open our mind before we open our mouth. Speaker sir, Goa is a glass half full of its DNA. गोंयचो पेलो ओ गोंयचो जे कप आहा हो ओद बोल्लोलो आसा. कित्यान बोल्लोलो आसा? आमच्या सोयमान, आमचें हेरिटेज, आमचें दायज, आमची संस्कृती, आमची कला. आमकां कितें करपाचें आसा स्पीकर सर? हे ओद ग्लास पड आहा तो टॉप अप करपाक जाय. पूण when we top up, Speaker sir, we should exercise care of what is already inside the cup. जे आमगेले original DNA ha, we should exercise care while topping up this glass, Speaker sir. Speaker sir, the Honorable Governor has opened up with the outstanding organization of the National Games. पण आयच्या दिसाक सुरवातेक जेन्ना आमी प्रश्न काळ जालो त्या वेळार म्हाका दिसता आमी म्हाका दिसता एक इतले इव्हेंट जाले आनी जेन्ना पावस पडो नॉन सिजनल रेन मेड मॉकरी ऑफ दीज वेरियस इन्फ्रास्ट्रक्चर projects. Now, Purple Fest is good, but when I talk about Purple Fest, because I believe that this type of fest should be seen in all the government departments. The pension was 2,000 rupees in 2012. I believe that a minimum of 5,000 rupees at least should be given to these persons with disability. Je Mantriya, he's got the courage and the passion. You could look at it from the event, but Speaker sir, what happened in Sanjay school? 110 burge, aaj today, Speaker sir, their school is shut and they are in stress. And some people, Speaker sir, have even gone to the, because of stress, to the mental center, they are gone there. Several people are stressed. Speaker sir, म्हाका दिसता जेन्ना रस्तो हॉट मिक्स कोता तेन्ना सारको बरो दिसता पण 14 दिसान ताका फोंड पडटा हड्ड पडे. जेन्ना आमी आज पर्पल फेस्ट केलो जेन्ना you have raised the expectations of the persons with disability. I believe that you should take it to all the talukas, but do it on a smaller scale, more effective. Maybe your international Purple Fest you could do every alternate year. Because, Speaker sir, zog kelo and magi og raवल्या तेच जायना तें. म्हाका दिसता Honorable Minister should look at this because, Speaker sir, today there are several associations and all of them complaining about the same. Speaker sir, आज Honorable Governor congratulated that the government saved properties worth 20 crores through firefighters. पण आज Speaker sir, जेन्ना आमी हे 20 crores property was saved, forest fire जाले तेन्ना कितले म्हाका हिंगा मंत्री ना एक स्नेक मेळ आन्सर दिला सगळे पण गोंय फॉरेस्ट फायर जाले फॉरेस्ट मिनिस्टर आन्सर दिला म्हाका एक पायथन मेल मो रिप्लायन हें कितें चल्लां स्पीकर सर केसली फोकाणां आनी जे हे फॉरेस्ट फायर जे फायर टेंडर घेवन भोंवता ही मॉडल 1986 पासून आहा हे काँग्रेसान आनी दिल्ले त्या वेळार हे फायर अजून चलताय स्पीकर सर तर हे चेंज करपा जाय हे सरकारान स्पीकर सर I fail to understand the link with the MOU with Paytm and zero tolerance to corruption. जे तुवें
एक सारको फार मालो गव्हर्नर अड्रेसा दिसाक जो तुवें फार मालो तेजेर आनी हांव चड उलयना हिंगा भाशाभास जाल्या बट दॅट एक्सपोजीस द गव्हर्मेंट. स्पीकर सर, आज सस्टेनेबल डेव्हलपमेंटाचेर जेन्ना उलयताय त्या वेळार स्पीकर सर हे जे थ्री लिनियर प्रोजेक्ट जावं रिवर माधय जावं टायगर रिझर्व, this has all raised question. आज टायगर रिझर्वा जो इश्यू आहा, why are we challenging this in the Supreme Court? Speaker sir, this जे म्हाका दिसता सांगेचे आमदार हिंगा आहाय जेन्ना सॅक्रिफायस लोक सांगेच्या लोकांक केलो बिकॉज ऑफ द डॅम, बट दी इफेक्ट ऑफ इट percolated to the entire state. When Tiger Reserve is declared, it is for sure that Madai is safe. And म्हाका दिसता because of the government needs to understand this. Speaker sir, जे celebration जे हितू स्पीचान केल्या, celebration of catchy words, अंत्योदया focus on जे focus is on the last person. आणि जे महात्मा गांधीजी सांगतालो सदांच ग्रामोदया सर्वोदया प्रोग्रेस ऑफ ऑल, ही सगळी जी कॉइनेज आहाय स्पीकर सर, these are just words or vernacular phrases just played in the speech. आत्मनिर्भर, स्वयंपूर्ण, गोवा विकसित, हे स्पीकर सर म्हाका दिसता हुंय ना हुंय द गव्हर्मेंट and the honorable chief minister also knows. Speaker sir, under Annapurna Yojana, ye je self-help group, there is only one self-help group that is basically received approval for to run a canteen in the FDA department. Governor speaks about the double engine sarkar and he's ended about it, but Madai che kite. When the Prime Minister came yesterday, a lot of Goans expected that he would also give us relief with regards to Madai. With regards to ST reservation, आज ST reservationाचो जो बोर्ड जालो आणि जे डिस्कशन जाले, कॉलिंग अटेन्शन आणि तुमचे सॅटर्डे गेला आणि तुम्ही ताका उत्तर दिलेला. I hope that the honorable chief minister has discussed with the honorable prime minister of this ST issue, and this is in the interest of this ST community under 330 and 332 या संविधाना कलमा प्रमाणे हो तेंगेलो right. And I believe that the honorable chief minister has given them positively. I hope that before the Lok Sabha and delimitation commission je sangara te bosoitle म्हणून OCI card holder, the honorable governor has not spoken. Aaj jenna goinche, it is a shocking trend to see the amount of Goan youth migrating for better opportunities. But hui na hui tengalo fudar, they are in the dark, and this also requires the double engine sarkar to help them. But the honorable the honorable governor has failed to basically address this issue. Aaj jenna smart utility म्हणून जे केला, I hope that this smart utility is not like smart city जे कोण उडयला. आम्ही मुखेलमंत्री गेल त्या वेळा सांगलोले हो कन्सल्टंटाक दोर म्हणून नीरव मोदी भाशी धांवतो मो तो ते क्रेडिट कार्ड बी घेवन तूं तेन्ना हांसो ना मुखेलमंत्री. क्रेडिट कार्ड घेवन सगळ्या शॉपिंग पासून वतालो हे अंडर स्मार्ट सिटी 1,500 crore मोडला स्पीकर सर. आणि थिंगा जो आमदार आहा तो आमदार म्हणटा ही इज ओनली नॉट शुअर ऑफ द स्टँडर्ड, ही सेज वेदर इज सब स्टँडर्ड. ही इज पुटिंग इट ऑन हिज प्रेडेसेसर लेट मनोहर पर्रीकर जी. हे कितें चल्लां स्पीकर सर? It is, I think government is a continuous process, and someone, I think the government needs to take the responsibility, say yes, and basically correct it rather than passing the buck on the predecessors. Because आज unemployment आचे जेन्ना फिगराचे उलयतना it is 9.7 as per Niti Aayog and CMI, and जे आज जॉब फेअर म्हणून जाले, जॉब फेअर जेन्ना जाले 3 crore 10 lakh हे सरकारान मोडे. And jenna sarkaran job fair mode 21,780 youths applied for it. Only 576 youths got jobs. Now, Speaker sir, why there is no job fair in 2023? Have you all basically eradicated unemployment issue? Aaj social welfare acha uloillo. The amount that is pending, 12.5 crore pending of the unorganized and sector who got COVID. Some has been dispersed, there is no doubt, but you should allocate funds on priority to this social welfare department. 1 crore 14 lakh to the families who died of COVID, persons with disabilities, their dues are pending. The beneficiaries, basically, the post-matric, pre-matric of SC, ST students, their scholarships are pending. Atal Lasra, Honorable Chief Minister says that 9 crores has been excess. I hope you have created more provision,
more provision in your budget this year to basically OBC, SC, ST. My constituency Speaker is very less, there is no doubt, but pro-centric in Goa, I believe, equally this has to be distributed. Speaker sir, Aaj Ladli Lakshmi dues, I believe is almost 80 crores. Honorable Governor says that 80,000 applications have been given, but there are almost, I think, so 14,000 applications pending. Any Minrega worker, 8,000 लोकांक स्पीकर सर जे आमकां आन्सर मेळ्ळें 322 रुपया दिल्ले. दिस बिलोंग टू दी SC, ST, दे आर वेटिंग फॉर देयर ड्यूज. आज जे वीज मंत्री हिंगा आहाय 1,000 करोडांनी हे पयशे रिकवर करपाक जाय. आनी आमचे दोतोर प्रमोद सावंतान उतर दिलेलें सरकारान, दे विल नॉट इनक्रीज द पावर टॅरिफ up to 2 years, up to 25. But today, because this recovery has not been done efficiently, I believe that you all are taking the step to hike the price. Because 1 lakh sumar 3,480 defaulters are they who have to pay 1 lakh. There is division, the electricity department itself owns to the department. Speaker sir, Maka this time a recovery from commercial establishments, steel plants, you all should do at the earliest. If it is sub judice, monitor it efficiently. Speaker sir, sportsanui जायते 2 crore sumar ये लोकाले pending आहे. इतले crore तुम्ही national gamesचे मुळे. आता माननीय मुख्यमंत्री, for your information, only from July to October, only this month's training झाला. आतां ये हांव हिंग वयर बसून आसतालो 2012 केन्ना येतालो ते दोन उलयताले नॅशनल गेम्स आज जातले फाल जातले 10 वर्सां जालीं. नो ट्रेनिंग फॉर दीस पीपल. आनी कोण कोणा भाड्या हाडे टू रिप्रेझेंट गोवा. And Maga, this is when you are confident with your double engine Sarkar, the training for Goa and Goans had to start long back. Rather than infrastructure, it had to be spent on this training of these people. And many venues, light was not there, infrastructure got collapsed. And Maga, this is because sir, hui na hui, प्रयत्न सरकारान करपाक जाय की असले वेस्टफुल एक्सपेंडिचर करपा न्हू. Because जे सब स्टँडर्ड वर्क्स जे आहे, Speaker sir, जे 230 crores जे सेस आहा, आज 230 crores जेन्ना सेस आहा, this has to be recovered. Honorable Chief Minister last time said that he would recover, and after we raised it, a letter was sent to all these mine owners and whatever. But have they been recovered? This is something that goes in your kitty, you can spend. Speaker sir, employment आणि investment promotion boardaचे उलयतना 228 projects, 16,874 crore was promised from 2014 to 22. These are the figures. Employment given out of 41,627, only 8,000 people are given. How many Goans? No one knows. Speaker sir, 13 lakh sumar zomin has gone for, which includes green cover, cultivable land, command area of irrigation projects. Madaiche jenna uloile house committee जावपाक जाय म्हणून, it was like as if a victory. That house committee is only one meeting has taken place. It is dormant. Pravache office, jenna announcement मुख्यमंत्रीन केलो विधानसभेन, it felt like as if we won the battle. But I don't know what is the future thing after the announcement of Prava. We have failed to expedite the quick hearing in the Supreme Court as well. Tariq pe tariq pe tariq. Speaker sir, and we have failed to withdraw the DPR. Speaker sir, education ache uloitna, there is no structural audit of almost 1,315 schools are there. 663 are without any structural audit and safety audit. Whether the Chief Minister will look at it very seriously. Rents are not paid to up to 8 crores are not paid for so many years. The schools are in dilapidated condition. As per your reply, we school and one higher secondary is in dilapidated condition. Speaker sir, there is a failure to detect the petroleum leakage zali. आणि हे जुवारीवाले इतले 50,000 crore scam मुटाले, इतली जमिनी आमगेल्यो. Speaker sir, what happened to the revenue minister's answer? And now there is upright sale, right, left, center, east, west of all these plots. And they have amended the TCP Act for giving plots up to 200 square meters, 150 square meters. What is this? Because this is nothing but rampant corruption. Because जे लिकेज जाली 25 दीस आमी ते अंकला मेळपाक गेले, उज पेटलो थिंगा.
पयलो हो गेलो मिनिस्टर गेलो तेजे नंतर आमगेले थिंग गेल्यार तो जाणटेलो हांकां रोटा की आपणाक किडनी डिजीज जाल्यार खबर ना म्हणून ही वॉज वॉमिटींग. He was a senior citizen who came from abroad and he was there in Goa. He drank that water. And there was a failure in the disaster management. This is like a ticking bomb, Speaker sir. We need to basically spend a lot with regards to our disaster management. Staff selection process, I think the Honorable Chief Minister has taken another 3 months for it. Speaker sir, official language ache jenna uloitna aaj je academic knowledge that has to be made compulsory. When we say compulsory, it is for jobs. Goenkarak jenna job compulsory konkani korpak jay. And there is a provision in the act. And the Honorable Chief Minister should make sure zawpak jay, Speaker sir. Wasteful expenditure, almost 600 crores. How many post facto approvals? These are people's thing. I think we need to go, Jenna, we seem to be in like a financial crisis. The Honorable Chief Minister says that we are a better model than Punjab. But why we should wait, look at Punjab's model? As Goa's model, I think the Honorable Chief Minister needs to work very seriously. The forced project hai, 3 linear project, Zao, smart city, as an impact hasn't been checked, Speaker sir. Whether this is benefiting Goa and Goans is a big question mark. Speaker sir, aaj jenna there seems to be a lot of attempts of land conversion, land transfer, and amgeli zomin zoritor gelyar goenkarak mai kite uttole, Speaker sir. I believe ejer uloitna porto yad maga Manor Rai Sardesayacho yeta. Tigili jiti utra halni kaun kiena bangra tanti देखून हांवें माल्ली कोंबी कल्चराती. Speaker sir, आमचें गोंय भांगराचें, and I believe that we should not kill it, we need to preserve it. Speaker sir, tribal developmentaचे जेन्ना उलयतना जे notification of scheduled areas and the protection of the rights of Adivasis, this is also something, Speaker sir, that the Chief Minister, being the Tribal Welfare Minister, needs to look, and the Honorable Governor has not addressed the same. हेल्थाचे उलयतना, Speaker sir, साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान तुकाय खबर आहा आज हे हॉस्पिटल काँग्रेसा काळार दिगंबर कामतान बांदलेलें. आज दिगंबर कामत तुमची बरी गेला, बरें कितें जातो मू तेक कित्याक घाम काडटाय, Speaker sir. थिंगाय सारकें कांय जायना. आज हे म्हाका दिसता डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल इतले रिफरल जाता. हाऊ मेनी रिफरल्स टेक प्लेस? तुकाय फोन येता, सगळ्यांक आमकां येता. There is shortage of staff, shortage of nurses, shortage of MTS, shortage of doctors. Aaj whether, Speaker sir, there is proper blood testing that is happening, I seriously think, Speaker sir, the Honorable Chief Minister has a medical background. Whether the finances are not given to the Honorable Health Minister needs to be looked at. These are very serious issues. Ami jenna amdar jalle, poile amka aswasan dile, I congratulated him about a cath lab, about a neurosurgery facility. So neurosurgeon somna ek dis yatalo unborn because he requires backup in the ICU. Any cases, amka, Speaker sir, aaj 4 hours is a golden period. And jenna 4 hours is a golden period for patients that have to be thrombolized, having a stroke, having a heart attack, it becomes very difficult. Ani ji suvidha bariksheen je ambulance aspak jay. There is also, Speaker sir, no proper ambulance is there. So, Speaker sir, and what is the future? Whether this district hospital will be made into a private medical college, into a nursing college, or into what? We need the Honorable Chief Minister, Speaker sir, maka dista, and the equipment. Ye equipment tinga galpak jay. This was the assurance given to us, but hui na hui, ejer maka dista, yes, sarkaran kainch prayatna with regards to health. The doctors are efficient. We have everything efficient. The doctors participate, the dean participates, the superintendent participates, but there are shortage of staff. Tunkai obara, jenna ICU jenna beds are full. Sometimes patients are shifted prematurely. For what, Speaker sir? Because there are no proper infrastructure. Speaker sir, Honorable Governor has spoken about MOPA as being one of the airports, but has remained silent on Dabolim selectively. What is the future of Dabolim? I said at the start that it would be a ghost airport, and it is heading towards that. Because for airports to function, and you were an MLA, I believe at that time, there was a report by International Civil Aviation Organization
that is the primary body for in the airline industry. They said that this was not feasible of 2 airports within close proximity. But today, Speaker Sir, because of the manipulations of whoever has done it, whether the people of South Goa in the doldrums, whether the existence of MOPA has created tourist footfalls for the neighboring state, that is a big question mark and needs to be looked into very seriously. Aj casinoचेर जेन्ना आमी उलयतना हे शिफ्ट जावपाक जाय म्हण तुवें आयकलां हे मांदोवीन शिफ्ट जावपाक जाय सगळे उलयताय बिकॉज why is this not shifting? And the GST, I had said about 10,000 of crores that has to be recovered. This could be used. But why is this government going soft on them? Because Magadista, this government also and the Honorable Governor has failed to address the issue of appointing a full-time gaming commissioner or gaming commissioner when the has to be appointed is not being appointed. Why it is not been done? Speaker, so basically I have summed it up. आणि सुरवाती हांवें दोतोर मनोहर बाब सरदेसायाचो खूब उल्लेख केलो आनी खूब उगडास केला. Let me close by a line from this giant killer who was a philosopher, a poet, a thinker and a humanist. Speaker sir, this is from the poem Zayat Zage. आनी म्हाका दिसता गोंयकारान जाय जागपाची गरज आहा. तेगेली कविता अजून आसा पिडपी हांगा, अजून आसा नाडपी हांगा, शेतकारांनो मुणकारांनो, जाणकारांनो गांवकारांनो, जायत जागे जायत जागे. देव बरें करूं स्पीकर सर. Honorable Chief Minister. सारको टायमार उलयला. स्पीकर सर, राज्यपालाच्या अभिभाशणाचेर सगळे जाण भाशण करताले. खरें म्हटलेलें अर्दे वर, बट तांच्यांनी चडूच वेळ घेतलो. हेनी हांव तितूर वचना. आमी वयल्यान 6 जाण उलयले, तांकां चड वेळ मेळो न्ही म्हणून. तांचे पयर 3 जाण उलयले आनी आज उरलेले. स्पीकर सर, बाबयुरी मनोहरराय सरदेसाय हांच्यो कविता त्यांनी मदीं बऱ्योच वाचून दाखयल्यो. म्हणून म्हाकाय बी मनोहरराय सरदेसायांची कविता पयलींच ताका सांगची पडली आनी ती कविता ताका समजुनूय सांगची पडटली म्हाका. हांव पयलीं कविता वाचतां, तूंय कविता समजून घे, कारण ताजो अर्थ तुका कळप चड गरजेचो आसा. कालच्यो राती फायचे दीस हाच्या मदीं मदले आमी. कालच्यो राती फायचो दीस हाच्या मदीं मदले आमी. आमकां नागर धरूंक येयना, आमकां माडार चडूंक येयना, आमकां चुडीत मोडूंक येयना, रोग येना, लुवकूय येना, तासूंक येना कोण्याक आमी. असले आमी, मदले आमी. स्पीकर सर, ह्याच मनोहरराय सरदेसाय यांच्यांनी बरयल्ल्या कवितेंतली ताजी गत आसा. त्यांनी सगळ्यो कविता वाचल्यो, सगळें वाचलें. म्हणजे एक्झॅक्टली कितें सांगपाक जाय सगळ्या एडवायजरां कडल्यान बरोवन हाडलेली कविता बाकीचे सगळे वाचीत रावलो. नो डावट. येस हांव खंय ना म्हणटा. यू सेंड इट टू द फॉरेन्सिक लॅब. घे ना हांवें बरयलें तें घे मरे. अरे तूं जेन्ना बजेट जेन्ना उलयता तूं बरयत तें म्हाजी आसा बरोवपी दुसरो आसतलो न्ही म्हाजो. हें घे स्पीकर सर, हांवें बरयलें तें घे मरे. स्पीकर सर, आसुनी तेणी खूब कविता वाचल्यो, 4-5 वाचल्यो, म्हणून हांवें शेवटची एकूच कविता सांगली. कशें मदले आमी ते. ही ती कविता तुवें बरयल्या? ना, मनोहरराय सरदेसाय. अरे मागीर ते उगडास तुवें केलें ना. सेंटेनरी इयर मरे. ते फुडलें सांगता तुका, फुडलें सांगता. मनोहरराय स्पीकर सर, मनोहरराय सरदेसायांचो जन्म 18 जानेवारी 1925. ताका सेंटेनरी इयर नेक्स्ट इयरच्यान सुरवात जाता, ह्या वर्साच्यान न्हू. स्पीकर सर, सी व्हेन वी एंटर वी आर एंटरिंग द सेंटेनरी इयर. कितें स्पीकर सर? फुडल्या वर्सा
तांचेय Provision कोत्तू. आणि रवींद्र बाब केळकार हांचेय बी फुडल्या वर्सात सुरवात जाता 7 मार्च 1925. दोनूय सेंटेनरी इयर्स आमकां जर सेलेब्रेट करपाचीच आसा सरकार आपल्या हाजेर डेफिनेटली दोनूय सेंटेनरी इयरांचो विचार करतले आनी दोनूय सेंटेनरी इयरां खातीर आमी एक विशेष करून आमचे राज्य भाशा संचालनालयाच्या वतीन विशेष कार्यक्रम कारण वी आर प्राऊड अबाउट द रवींद्र बाब केळकार आमी प्राऊड फील करता बाब मनोहरराय सरदेसाय हांच्याय बद्दल आनी तुवें बरें दिसलें म्हाका त्या निमित्तात मनोहरराय सरदेसायच्यो काही कविता युरी बाबान वाचल्यो आनी युरी बाबान बरोवन काडल्यो ही बरी गजाल आसा. ओके स्पीकर सर प्रत्येकाक आमकां शिकचें पडटा हांव ना म्हणना हांवूय शिकताच आनी हांव शिकत आसा ताणेंय बी शिकचो तेणेय बी बरो अजून खूब जाणां कडल्यान म्हणजे इटसेल्फ म्हणजे ताजो डॅडी एक्स मिनिस्टर ताज्याय कडल्यान शिका सारकें आसा खूब कितें शिका सारकें आसा आनी म्हाका दिसता एक्स लेजिस्लेचर जे आसा पळय न्हू तांच्याय कडल्यान शिकचें म्हाजो व्हडलो टर्म दीस इज 3rd टर्म ओन्ली. ओके त्या ती प्रत्येका कडल्यान प्रत्येकान शिकत वयचें. स्पीकर सर आमी श्री प्रभू रामचंद्राची प्राण प्रतिश्ठान जाली आनी पुराय देश राममय जालो. गोंयूय बी पुराय राममय जालो आनी खऱ्या अर्थात आमी राम राज्या कडेन वचूंक लागल्या राम राज्य प्रतिश्ठीत जावपाक लागला आनी म्हणून तर आमी अंत्योदय ग्रामोदय आनी सर्वोदय ह्या तत्वाचेरूच आमचें सरकार चलता आनी हें डबल इंजिनचें सरकार खऱ्या अर्थात अंत्योदय तत्वाचेर चलपी म्हणजे समाजांतलो शेवटचो मनीस जेच्या पर्यंत कोणीच पावोंक नासलो ताच्या पर्यंत आज पावपाचो प्रयत्न आसा पावलो म्हणून हांवें म्हटलां इट इज द लास्ट पर्सन इन द कम्युनिटी. घडये कदाचित म्हणजे ती जाणटेली आवय आसतली ती विधवा भयण आसतली तो अपंग भाव आसतलो. वेगवेगळे इव्हेंट जेन्ना तुमी म्हणटा पळय न्ही इट इज इव्हेंट हे फक्त शोकेस करपाक न्ही त्या इव्हेंटाच्या निमित्तात म्हणजे इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल जो आमी सेलेब्रेट केलो म्हणण्या पेक्षा पयले फावटी म्हणजे दिव्यांग मनीस जो फक्त पणजे पावपाचो विशय नासलो म्हणजे तेज्या चेहऱ्या वयलो हास्य हें खूब म्हत्वाचें आशिल्लें. घडये कदाचित तूं एकूय दीस तेज्या कार्यक्रमाक पावोंक ना आसतलो पावल्या तांकां विचार ज्या पद्दतीचो हास्य एडवोकेट कालूस बाब कार्यक्रमाक म्हाका 2-3दां मेळ्ळो आनी त्यांच्या चेहऱ्या वयलें हास्य तेज्या फॅमिली मनशांतल्या चेहऱ्या वयलें हास्य हें समाधान दिवन वयतालें म्हाज्या सारकिल्या मनशाक म्हणून हांव प्रत्येक फावटी हांव एप्रिशिएट करता हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. बरोबर आहा तुजें न्ही तेकाच हांव तेकाच इट इज आमी फक्त इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल कंटिन्यू करपाच्या हितूर ना. प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र GMCन आमी सुरवात केली विच इनिशिएटीव टेकन बाय माय सोशल वेलफेअर मिनिस्टर जे आयज पर्यंत नाशिल्लें. पयले फावटी हांव सांगता पळय प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र आज जो कोण एफोर्डेबल ना जेका कसलोय इक्विपमेंट घेवपा खातीर फाल्यां सकाळीं पांय आसतलो हात आसतलो कदाचित कानाचें मशीन आसतलें ऑल इक्विपमेंट विथ फ्री ऑफ कॉस्ट प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्रांत ज्या डिजाबिलिटीक गरज आसा त्या डिजाबिलिटी खातीर आमी तें प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्रांत गोवा मेडिकल कॉलेजान ओपन केलां. इतकेंच न्ही हो आनी तेंय बी तुका सांगता इट इज नॉट कॉस्ट एनी फॉर द गव्हर्मेंट इट इज होल सपोर्टेड बाय द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. दुसरें फर्स्ट टायम आमी इट इज एन स्पायनल रिहॅब सेंटर स्पायनल कॉर्ड रिहॅब सेंटर गोंयांत आजून पर्यंत स्पायनल कॉर्ड रिहॅब सेंटर नासलें तें आमी मातृशाळेच्या बांबोळे आशिल्ल्या हितूंतल्यान स्पायनल कॉर्ड रिहॅब सेंटर एस्टाब्लीश केलें. म्हणजे हांव तुका जस्ट कळपा खातीर म्हाका तें 23 वर्साचें चली ट्रिटमेंटा खातीर आयिल्लें तेजो एक्सिडंट जालो स्कुटरी वयल्यान वयतालें ताज्या बरोबर चली आशिल्लें एक्सपायर्ड जालें. हांवें मुद्दम तेजे कडेन इंटरेक्ट केलें शी इज फ्रॉम म्हापसा हळदोणा खंयचे तरी. ओके 110 students today are displaced. They are in mental stress. हांव उलयतां तेजेरूय बी. ओके ताज्या खातीरच ते चलयेन म्हाका सांगलें आपल्याक ट्रिटमेंट घेवपाक ऑलमोस्ट चेन्नय वयचें पडटालें. आय एम व्हेरी मच थँकफूल म्हणपाक लागलें निदान म्हणजे शी इज वर्क फ्रॉम होम काम करता ते बाबडे 24 काय 25 वर्साचे ताका स्पायनल इंजरी जाली ते चलूं शकना आनी ते हांगांतल्यान ट्रिटमेंटाक चेन्नय वयताले तेजे ट्रिटमेंट आतां हांगा जाता. म्हणजे दीस आमी म्हणटा की इव्हेंट जालो ताज्या उपरांत डिसिजन परत एकदां गोंयाक कितें दिलें जाल्यार हें सेंटर ओपन केलें. आजुनूय बी दे हॅव प्लॅन
different things for the state of Goa with the help of different organization, with the help of Government of India. हे सगळे एस्टाब्लिश केले. तुम्ही आत्ता जो विषय सांगलो की खूप जण भुरगे डिस्ट्रेसान आसा म्हणून, बरोबर आसा. डिस्ट्रेसान असलेल्या भुरग्यां खातीर हांव जस्ट कावन्सिलींग सेंटर गोंय सरकारान खूप मोठ्या प्रमाणात सुरवात केला. वेगवेगळी कारणां आसतली, हांव कारणांनी वचना, बट ही सगळी कारणां जी आसा पळय न्हू, ह्या वेगवेगळे टेन्शन आसतली. म्हणजे आतां सर आशिल्लो मोबायल हें एक कारण आसा ताज्या खातीर. इट इज नॉट दॅट, म्हणजे तूं सरकार म्हणूं नाका, सरकारा खातीर ना. ओके, सरकारान आज जितक्यो फॅसिलिटीज एवेलेबल केल्या, म्हणजे आमी परत स्वयंपूर्ण गोवा 2.0 ह्या कार्यक्रमाच्या अंतर्गत स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग हे करता आसतना कावन्सिलींग एके वाटेंतल्यान ड्युअल डिग्री सिस्टम आमी जे आमच्या डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशन एंड डायरेक्टर ऑफ स्कील डेव्हलपमेंट हांच्या कंबायन हातूंतल्यान म्हणजे ग्रॅज्युएशन करता आसतना ताका ITआतलो खंयची सर्टिफिकेट कोर्स जाय आसत जाल्यार तेंय करपाक मेळटा. हांवें फक्त म्हणजे कावन्सिलींग आनी ताजो रिपोर्ट वेगवेगळे जर तूं रिपोर्ट्स पळयत जाल्यार तितून कारणां खूब आसा. हांव तूं स्पेशली म्हाका तो डिस्प्ले करपाचो बीन ना. एड्युकेशन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आमचे कावन्सिलर्स जे रिपोर्ट प्रेजेंट करता वेगवेगळ्या स्कुलांतले, हायर सेकंडरीतले, इवन दोन ऑफ द कॉलेज सेक्शनांत आमी कावन्सिलर्स दिवपाक सुरवात केल्या. हातूंतल्यान ते म्हटलां की हॅपिनेस इंडेक्स वाडोवचो म्हणून सरकाराचो प्रयत्न आसा. आनी तो गव्हर्नर म्हणटा हॅपीनेस इंडेक्साचेर तो उलयला. हांव सांगता आतां तुजें उलोवन जाल्यार हांवें थंड आयकलां. हांव भायर गेलो सुद्दां जाल्यार कान तुज्याच कडेन आसतालो. ओके, हांव तुजें आयकत आसतालो, कारण बाकीच्यांचे तरी एक वेळ हांवें मातशें आयकोंक ना. म्हणल्यार कसो यू आर द ऑपोजिशन लिडर, तुजें आयकपाकूच जाय. ओके, तुजें आयकना जाल्यार फाल्यां सकाळी कशें तुज्या प्रश्न तुवें विचारलेल्या प्रश्नांक हांवें उत्तर दिवंक ना अशें जातलें म्हणून हांवें सांगलें. आनी आतां राम राज्य आयलां, रामलल्लाची प्राण प्रतिश्ठा जाली, त्या खातीर तुकाय बी भिवपाची गरज ना. खऱ्या अर्थात राम राज्य प्रस्थापीत जालां. आमी ज्यो वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो सरकारान डबल इंजिनच्या सरकाराच्या कार्यकाळात आमी जी गॅरंटी दिता ती गॅरंटी कंप्लीट करता, कारण ती मोदीची गॅरंटी आसता. कारण मोदी जी गॅरंटी दिता ती पुराय करता हें आमी ठामपणे सांगता. म्हणून तर इट इज एन मोदीजीच गॅरंटी. आयज पर्यंत फाटल्या 10 वर्साचो इतिहास जर तूं काडून पळयशीत, तूं म्हणटलो की हांव परत तुका काँग्रेसीचो इतिहास सारको खबर आहा आनी त्या खातीर इतिहास वाचता आसतना हांवूय इतिहास जाणा. बाकीचो इतिहास गोंयचो लक्षांत दवरप हें गरजेचें आसा. ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात हांव वचना तरी सुद्दां हांव फक्त एका वर्साच्या रिपोर्टाचेर माननीय राज्यपाल हांच्यांनी वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो सांगल्या ताजेर तुमी म्हणजे हांव जस्ट एकदां पळयतालो की कितले कट मोशन दिल्या काय म्हणून, म्हणजे कितले अमायंडमेंट करपाक दिल्या काय म्हणून. तर प्रत्येकान म्हणजे 4 वेगवेगळ्या पद्दतीचे अमायंडमेंट्स हे खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे कांयच सोडूंक ना की कितें घालपाचें आनी कांयच उरोवंक ना. सगळे म्हणजे हे सगळे अमायंड कर म्हणून दिल्ले आसा. म्हणजे बजेटूय फाल्यां जावपाचें आसा. बजेट जातलो तेन्ना फुडले प्रोविजन वेगवेगळ्या बजेटांत करपाक जाय, तितून हांव प्रोविजन करतलोच. बट आतां दिल्ल्या हाजेर उलयता आसतना हांवें तुमी विशेश करून म्हणजे एक पेटीएमाचेर तुमी दोग-तीग जाणूय उलयले म्हणून सांगता वी हॅव सायन ओनली द MOU विथ द पेटीएम इज ओनली फॉर एक्सेप्टिंग द UPI पेमेंट. वी आर नॉट युजींग द पेटीएम पेमेंट फॉर बँकिंग सर्वीस. RBI has put the restriction on the Paytm payment banking service and not the UPI payment of the Paytm. Now he compares Paytm and zero tolerance to corruption in his speech. नाही ते सांगता हांवें पेटीएम क्लियर केलो तुका पयलो, कित्याक नाल्यार तो क्लियर करूंक जाता. आमचो एग्रीमेंट फक्त आमकां पेटीएम टू बँकिंग सर्विसा खातीर ना. वी आर युजींग द UPI पेमेंट. वी आर नॉट युजींग पेटीएम फॉर पेमेंट ऑफ बँकिंग सर्विसा खातीर आमी करिना. ओके, सोड. ओके, त्या खातीर आमचे पुलीस सर्विसीस म्हण किंवा फायर एंड सर्विसीस हाजेर सांगता. पुलीस सर्विसीस लॉ एंड ऑर्डर जी सिच्युएशन आमी 85.83 वीच इज अगेन म्हणजे हायेस्ट इन द कंट्री. डिटेक्शन रेट जो आसा पळय न्ही हो आयजूय बी हायेस्ट इन कंट्री आसा. आनी ताच्या खातीर प्रत्येक फावटी आमकां वेगवेगळ्या होम डिपार्टमेंटाक आमचे अवॉर्डूय फावो जाल्ले आसा. वेगवेगळे फावटी आमी आतां इट इज एन बीट डायरी सिस्टम आमी ओपन केला. इट इज अ लायव्ह
ज्या जाग्यार वचून म्हणजे स्मार्ट पुलिसिंग आजूच लॉन्च केला स्मार्ट पुलिसिंग सिस्टम आमी तितूंतल्यान तितूंतल्यान आमकां आनिकूय खूब मोठ्या प्रमाणात स्मार्ट पुलिसिंग करपा खातीर हेल्प जातलो ओके फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसीस आमी खूब बऱ्या पद्दतीची ट्रेनिंग सर्विसीस फायर एंड एमर्जन्सी सर्वीस सेंटरांत आमी दिता तूं फक्त ते तेन्ना घेतलेले तेन्ना आनिकूय बी कितलेशे एडवान्स इक्विपमेंट जे आसा पळय न्ही प्रत्येक फावटी घेयत आसता ती टायम एंड अगेन हेलिकॉप्टर घे म्हणटालो हेलिकॉप्टराची गरज ना गोंयांत तो उजो पालोवपा खातीर टायमींग तेन्ना वापरलेले तेन्ना खूब मोठ्या प्रमाणात उजो लागलो बट आतां हेलिकॉप्टर घेवपाची गरज ना ओके आमकां अगेन एंड अगेन वीथ द हेल्प ऑफ आवर डबल इंजीन गव्हर्मेंट आमी SDG इंडेक्साचेर इट इज एन एट प्रेजेंट 3 नंबराचेर पावल्ले आसा गोवा हेज द अचिवर इन 2 गोल आनी फ्रंट रनर इन 8 गोल्स आनी परफॉर्मन्स इन 3 गोल्स आमी SDG इंडेक्स हो अचीव करपा खातीर खूब मोठ्या प्रमाणात काम करीत आसा हाजेर आमचो सेंट्रली CSS स्कीम ओके सेंट्रली सेक्टर स्किम्स हाज्या खातीर गव्हर्मेंट खूब बऱ्या पद्दतीचें प्लॅनिंग केलां वेगवेगळ्यो गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्यो स्किम्स हांगासर कशा पद्दतीन इम्प्लिमेंट करप हें बी सुरू आसा ग्रॉस डॉमेस्टीक प्रोडक्ट हॅज इनक्रीज्ड बाय 33% इन 2023 वीच इज इन एज कम्पेर्ड टू द 1920 पर कॅपिटा इन्कम सुद्दां वीच इज इनक्रीज्ड बाय द 30% म्हणजे दोनूय GSTP आसत किंवा पर कॅपिटा इन्कम आसत ह्यो दोनूय गजाली ह्यो वाडल्या एकंदर ओवरऑल आमी सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास आनी सबका प्रयास हो महत्वाचो आसा तुवें जें सांगलें गोवा कॅपिटा इन्कम जेन्ना इनक्रीज म्हणटा वाय सो मेनी सोशल वेलफेअर स्किम्स देन वाय सो मेनी सोशल वेलफेअर स्किम्स इफ युअर पर कॅपिटा इन्कम हॅज इनक्रीज स्पीकर सर सोशल सेक्टर स्कीम ह्या समाजातल्या इट इज नॉट मॅच तूं तें कंपेर करून कन्फ्युजन करपाची गरज ना कारण सोशल सेक्टर सोशल वेलफेअरा खातीर काही सेक्शन ऑफ द पीपल्स वी आर प्रोवायडींग द सोशल सेक्टर स्कीम आमी त्याच पद्दतीत सोशल वेलफेअरान वेगवेगळ्यो स्किमी कारण आमचें सरकार हे सबका साथ सबका विश्वास हाज्या बरोबर चलता म्हणून तर इररिस्पेक्टीव ऑफ द कास्ट एंड क्रीड आमी केन्नाच खंयसरूच डिफरन्शिएट करूंक ना आनी म्हणून म्हणजे वेगवेगळ्यो स्किमी आसतल्यो वेगवेगळ्यो योजना आसतल्यो ह्यो सगळ्या पर्यंत कशा पद्दतीत पावप हाज्या खातीर सरकार काम करता आमी आनी त्याच धर्तीचेर आमी वेगवेगळ्या पद्दतीत आमी काम सुरवात केल्लें आसा सरकारान चीफ मिनिस्टर एप्रेंटिसशीप स्कीम चीफ मिनिस्टर फेलोशीप स्कीम ही स्टार्ट करता आसतना एक वर्क कल्चर गोंयांत क्रिएट जावचो आयज पर्यंत आज एप्रेंटिसशिपाक जवळपास 9 ते 9.5 हजार भुरगे टोटल गव्हर्मेंट आनी प्रायवेट सेक्टरांत जॉइन जाले पयली फावटी अशा पद्दतीत आपूण ग्रॅज्युएट आनी पोस्ट ग्रॅज्युएट जावन घरा कडेन बसच्या पेक्षा तो खंय तरी एखाद्या गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान जरी गेलो आसत जाल्यार वर्क कल्चर तो एक क्रिएट जातलो आनी इतकेंच न्ही फुडें वयता आसतना स्टाफ सिलेक्शनाक जरी 3 म्हयने फुडें दिले आसत जाल्यार नवीन एडवर्टायजमेंट काडपाक न्ही फाटलो फक्त आशिल्लो तो प्रोसिजर कंप्लीट करपा खातीर हाज्या फुडें प्रत्येक एडवर्टायजमेंट जो आसा पळय न्ही हो स्टाफ सिलेक्शनान येतलो वीथ द ट्रान्सफरंट प्रोसेस जर कसलोच डिस्टर्ब जावचो ना ट्रान्सफरंट प्रोसेसांतल्यान जातलें आनी त्याच बरोबर 1 year एक्सपिरियन्स इज कंपल्सरी फॉर द क्लास C पोस्ट त्या खातीर आतां प्रत्येक जाण खंय तरी प्रायवेट सेक्टरान आसत किंवा गव्हर्मेंट सेक्टरान आसत एक्सपिरियन्स हो स्वताहूच घेतलो आनी जेणे करून बरें काम करपी बरे भुरगे टॅलंटेड भुरगे हे स्टाफ सिलेक्शनाच्या माध्यमांतल्यान सरकारा कडेन येवपाक शकतले PM one thing with that apprentice scheme there is a very shocking trend that 12% of HSCC students they have a percentage there's a dropout you look at that as well जे 12th standard भुरगे आहाय there's a dropout of almost 10% for appearing for the exams. It has a effect on both sides. Whether it is because of that, you please check. The 12% dropout म्हणटा तूं 12th standard students there's a 10% dropout of appearing for exams. ना ताचो कांयच ना Speaker sir, this is a fact. Speaker sir, I will give it to you the analysis that I have. 10th स्टँडर्डाच्या भुरग्यांचो 12th स्टँडर्डाक जो ड्रॉप आवट जाता पळय न्ही हो रेट
ना जे एक्झॅमी अपियर जावपाक 10% हॅज ड्रॉप्ड ना येस स्पीकर सर 10% जे ड्रॉप आउट जाल्या पळय न्ही हितूंतले थोडे जाण री एग्जामीक परत बसता फॉर द नेक्स्ट दे आर गोईंग compared to last year it is 10% drop out just check नो नॉट एट ऑल हांव ताका जाय जाल्यार चॅक करता बट हे रिजन आसूच शकना थोडे जाण ITI एडमिशनाक वयता थोडे जाण डिप्लोमा एडमिशनाक वयता 11थाक गेल्या उपरांत ताका थोड्या जाणांक डिप्लोमाकूय एडमिशन मेळटा ताका लागून दे आर गोईंग देर आनी ते डिप्लोमा कडल्यान कंटिन्यू करता थोडे ट्रेड बदलतात सायन्साक गेले आर्ट्साक वता आर्ट्साक गेले कॉमर्साक वता हो एक प्रकार जो आसा पळय न्ही तितूंतल्यान एक वर्सा जे आतां भुरगे कमी दिसता हे करता आसतना हांव उलयतालो की PM विश्वकर्मा योजनेच्या अंतर्गत 18 ट्रेड तो जो समाजातले फुलकार आसतलो चप्पल लावपी आसतलो कुंभार आसतलो परत नुस्तेकार आसतलो वड्याकार आसतलो कलयकार आसतलो हे सगळे 18 ट्रेडी ज्यो आसल्यो पळय न्ही तांकां कोणीच केन्ना विचारूंक नाशिल्लें 18 वेगवेगळे बिजनेस करपी जे आसले ह्या बिजनेस करपी लोकांक पयली फावटी आयडेंटिफिकेशन दिवपाचें तांकां ट्रेनींग दिवपाचें आनी तांचो परत एकदां बिजनेस तांकां आनीक वाडोवपा खातीर लोन दिवपाचें काम ह्या PM विश्वकर्मा योजनेच्या अंतर्गत केलां आनी आमच्या सरकारान ताका बुस्ट दिवपा खातीर जवळपास आतां 33,000 कॉमन सर्वीस सेंटर ह्या सगळ्याच्या माध्यमांतल्यान ते रजिस्टर्ड जावपाक लागल्या पयली फावटी तांकां आयडेंटिफिकेशन कार्ड मेळ्ळें आतां सेकंड पार्ट ट्रेनींग सुरवात जातलो आनी इन फ्युचर तांकां लोन सुद्दां मेळटलें विथ द 4% रेट ऑफ इंट्रस्ट गॅरंटी कोणाची मोदीची गॅरंटी तांकां दुसऱ्याची गॅरंटीची गरज ना ज्या बँकेत वयतलो पळय न्ही तूं कोणी जर दिवंक ना आसत जाल्यार सांग ऑन मोदीचीच गॅरंटी तांकां लोनूय मेळपाचें आसा अशा पद्दतीन म्हणजे एकंदर सेल्फ एम्प्लॉयमेंटाकूय कशा पद्दतीन बूस्ट दिवप हें काम आमच्या सरकारा कडल्यान चालू आसा स्वयंपूर्ण बाजाराच्या निमित्तान जे सेल्फ हेल्प ग्रुप RDAच्या अंडर रजिस्टर्ड आसा थोड्या जाणांनी आतां तांकां ट्रेनींग दिवप आनी तांकां ऑनलायन स्विगी आनी Amazon ह्या सगळ्या प्लॅटफॉर्माचेर हाडून तांच्यांनी केल्ले आर्टिजनचे प्रॉडक्ट आसात किंवा फूड प्रॉडक्ट आसात तांकां ब्रँडींग मार्केटींग हें करपाचें काम आमच्या सरकारान सुरवात केला स्पीकर सर आमी अशा पद्दतीचे वेगवेगळे प्रोग्राम्स हे डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स हाच्या अंतर्गत वेगवेगळे कडेन आमी घेतल्या आमी विजन फॉर ऑल हो कार्यक्रम पयले फावटी आमी हे करता आसतना ऑलमोस्ट गोंयांतल्या सगळ्या फ्रॉम द फर्स्ट स्टँडर्ड टू द 12th स्टँडर्ड पर्यंत सगळ्या स्टुडंट्सांचे आय चेकअप करपाक शकले वी हॅव आयडेंटिफायड द रिजन 3,439 केसीस आयडेंटिफायड जाल्यो तांच्या खातीर फ्री ऑफ कॉस्ट फुल्ली ट्रिटमेंट तांकां स्पॅक्टिकल्स हे फ्री ऑफ कॉस्ट दिल्या आनी उरलेल्यांची आतां तांकां फर्दर ट्रिटमेंट जाय ती आमी थ्रू द गोवा CSR ऑथॉरिटी हांच्या मार्फत ती बी ट्रिटमेंट तांकां करून दितले इतके मायन्युटली म्हणजे पळयतल्याक सगळें दिसतलें जो पळोवचोच ना जाल्यार ताका जें कितें काम जावंक ना पळय न्हू तितकेंच दिसतलें म्हणून एखाद्याक दुसऱ्याक खंयचें काम जावंक ना तेंच मॅक्झिमम हायलायट करपाची बी संवय आसा स्पीकर सर आमी अशा पद्दतीन CSR ऑथॉरिटीच्या मार्फत वेगवेगळी कामां सुरू करपाक घेतल्या नेक्स्ट इज एन गोंयचो टॅक्सी पात्रांव सारकेली बरी स्कीम लॉन्च करून वीथ खूब जाणांक टॅक्सीचे पात्रांवूय केले बऱ्याच जाणांनी एप्लिकेशन्स आतां सबमीट केल्या नवीन ते बी गोवन भुरगे हे तेच्या अंतर्गत आमकां स्वताची गाडी घेवन ती चलयता आसतना ट्युरिस्टां खातीर दिसता स्पीकर सर आमी पळयता की 100% सॅच्युरेशनचेर तो उलयलो हय आमी म्हणटा की 100% सॅच्युरेशन ऑफ द स्कीम हे आमी करपा खातीर सक्सेसफूल जाले 13 फ्लॅगशीप प्रोग्रामाच्या अंतर्गत इट इज एन इलेक्ट्रिसिटी फॉर ऑल ओपन डेफिकेशन फ्री 100% LPG कनेक्शन 100% टॉयलेट्स 100% परत हर घर नल से जल स्पीकर सर हे पळय हांवें 24/7 म्हणूं ना हांवें परत एकदां सांगता हांव प्रत्येकाच्या घरा पर्यंत नळ दिवपाचें काम आमी कंप्लीट केलां हांव परत एकदां सांगता खंयच्याय पंचायतीन जर एखादो दुसरो उरला तेंच्यांनी स्वता आमकां त्या पंचायतीन जेन्ना तेंच्यांनी बरोवन दिता आसतना त्या पंचायतीन सांगूंक जाय आसलें कारण प्रत्येक जाण आतां वेगळो खंयचो तरी आपलो एक रूम काडटलो थंयसर नळ मेळोंक ना दॅट इज नॉट सर आमी हर घर नल से जल दिवपाक आमी सक्सेसफूल जाला म्हाजें सरळ म्हणणें आतां कोणी तरी नवीन येवन बांदला आसत जाल्यार ताका मेळूंक ना आसतलें
हांव तितूर वचना. स्पीकर सर, आमी लेट मी कंप्लीट. ओके, अशा पद्दतीत आमी 100% सॅच्युरेशन आमी आतां प्रधानमंत्री आवास योजना ही खूब बऱ्या पद्दतीत इम्प्लिमेंट करपा खातीर आमचें सरकार काम करपाक लागलां. प्रत्येक ग्राम सडक योजना आसतली किंवा PM इन्शुरन्स योजना आसतली, PM विमा फसल योजना आसतली, जे एक्च्युअल बेनिफिशरीज आसा म्हणजे प्रधानमंत्री विमा फसल योजना खातीर किंवा जे एक्च्युअल एलिजिबल आसात प्रधानमंत्री आवास योजना खातीर, ह्या सगळ्यांच्या पर्यंत त्यो योजना पावोवपा खातीर सातत्यात आमच्या सरकारान त्यांच्या पर्यंत पावोवपा खातीर आमी काम केल्लें आसा. स्पीकर सर, दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा योजना आनी हेच्या अंतर्गत हे कार्ड आमी कंटिन्युअसली रिन्युअल दिवप. बरेचशे फावटी बऱ्याच जाणांक त्या कार्डाचो म्हत्व कळनाशिल्लो म्हणून रिन्यू करून घेवपाक जाय तेन्ना ते रिन्यूय करून घेवनासले. वी हॅव स्टार्टेड इट इज एन 365 days रिन्युअल. म्हणजे कोणाकूच आतां कशा GMC आसात किंवा बाकीचे कडेन दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा कार्ड हे आतां लागता प्रायवेट गेल्या उपरांत कोणूय तुमच्या कडेन येता आसतलो की आपलें कार्ड रिन्यू ना, आतां आपल्याक 50,000 रुपया ते फारीक करचे पडटा. ते दवरूंक ना. आमकां सामान्यांचो विचार करून जर ना सोंपतोच चल परत रिन्यू कर आनी कार्ड एकदांचें रिन्यू करून घे, जेणे करून म्हणून आतां सांगलां की इट इज 365 days रिन्युअल. 365 कारण ना ना रिन्यू करूंक जाय. रिन्यू करूंक जाय. कित्याक नाका तर नाका म्हणजे तूं कोणूय उठसूट अरे थ्रू आउट म्हणजे तुजें सपोज कार्ड सोंपला जानेवारी म्हयन्यात, तुवें 4 म्हयने करूंक नाशिल्ले आनी तुका परत कळ्ळें की कार्ड आपल्याक मे म्हयन्यान जाय. तूं मे म्हयन्यान चल कितें ते 150-200 रुपया भर आनी रिन्यू कर. बट ते रिन्यू करपाक जाय. रिन्यू करूं ना अशें जावचें ना. ते कार्ड रिन्यू करप हे तितकेच गरजेचें आसा. स्पीकर सर, आमी वेगवेगळ्यो कोणी तरी आमकां मनरेगाच्या स्कीम आनी उज्वला योजना ह्या स्किमीच्या अंतर्गत गोंयांत कॅरोसीन फ्री स्टेट आमी डिक्लेअर करता. खरें म्हणजे 100% घरांत आमी LPG दिल्यो. कोणूच आनीक उरोवंक ना. जेंची डिमांड आशिल्ली फाटले फावटी 20,000 लोक उरलेले त्या 100% लोकांक LPG कनेक्शन आमी दिवन काडलें. आतां जाल्यार परत कोण तरी सायडीक रावता आनी एक उरल्या म्हणून सांगतले तुमी. बट तेन्ना आमचे कडेन जितकी पेंडींग एप्लिकेशन आशिल्ली तितक्याय जे गरजवंत लोक आसा त्या 100% म्हणजे आमी तर म्हणटा की एप्लिकेशन पेंडिंग आहे कितली LPG कनेक्शनाक कोणाचेच एप्लिकेशन पेंडींग ना. मनरेगा वर्करांचो तांकां आमी पेमेंट 8,000 लोकांक पेमेंट बाकी आहा 322 रुपया. मनरेगा वर्करांचो पेमेंट जो उरला तो तांकां हांवें दिवपाक लायला. तो जाता तितके बेगीन. ओके स्पीकर सर, आमी शेता खातीर एश्युअर्ड प्रायस दिता आनी जेणी जेणी क्लेम केला मागीर तो काजी खातीर आसतलो, भाता खातीर आसतलो, इवन दो हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाचेर तूं उलयतालो की आमी वेजिटेबल्स मोठ्या प्रमाणात घेवपाक लागला. हे फावटी आमी वेजिटेबल्स घेवन आमी एक्सपोर्ट केले. बाकीच्या राज्यांनी आमी आमची भाजी जी आसा पळय न्ही तो स्वयंपूर्ण जावपूच ना म्हणटलो जाल्यार वगीच लोकांनी इतकी भाजी लायली. लोकांच्या पर्यंत पावले, बियाणी आमी दिली, तांकां एग्रीकल्चर करपाक प्रमोट केले. तो वयल्यान मॅरीगोल्डचेर सांगतालो रोजां हे फावटी खूब मोठ्या प्रमाणात लोकांनी लायली. खऱ्या अर्थात म्हणजे स्वयंपूर्णतेच्या वाटेत गोंय वचपाक लागल्या. म्हणून हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनान पयले फावटी आमी भाजी एक्सपोर्ट केली. भेंडे आसतले किंवा वेगवेगळी ही आमी एक्सपोर्ट करपाक शकले. स्पीकर सर, अशा पद्दतीन आमी परत एकदां म्हणजे एग्रीकल्चर लँडाच्या बाबतींत उलयचो. एग्रीकल्चर लँड सेल करपाक बॅन करपी आमच्या सरकारान एग्रीकल्चर लँड विकपाक मेळना. फाटले फावटी आमी बील हाडलां. एग्रीकल्चर पॅडी एग्रीकल्चरची लँडाचेर फार्म हावजूय जायना. तुज्या म्हायती खातीर सांगता, पॅडी एग्रीकल्चर लँडाचेर फार्म हावजूय जायना. तितून फक्त तो म्हणजे एग्रीकल्चरान वेगवेगळे कंपोनंट आसा. तूं पळय पॅडी एग्रीकल्चर आसत जाल्यार ते विकपाकूय मेळना आनी फार्म हावज करपाकूय मेळना. कितले वेळ जाय? अर्दे वर. Under Rule 16 of the Rule and Procedure of Conduct of the Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by half an hour. The motion is that the duration of sitting of the House is half an hour. Those who favor aye. Aye. Those who against may no. I say it. I say it. The sitting of the may be extended half an hour. Speaker sir. एक क्वेश्चन विचारपा जाय. एग्रीकल्चर लँडान ऑर्चर्ड लँड येना. ऑर्चर्ड लँड जो आसा तो एग्रीकल्चर लँडान पॅडी म्हणटा ते
आता एग्रीकल्चर जो आमचो टेंडन्सी एक्ट आसा तितून क्लियर कट बरयल्लें आसा खंयचे खंयचे लँड आसा ते. आता एग्रीकल्चर आमी सेव करता, एग्रीकल्चर राखता म्हणटा पळय तितून आता फक्त पॅडी सांगता, पण ऑर्चर्ड लँड येता काय ना सीएमान आन्सर करचें. स्पीकर सर, हांव म्हाजे जाल्या उपरांत सगळे प्रश्न ताका कितें विचारूंक जाल्यार विचारूनी, ना जाल्यार म्हाका तो परत परत प्रश्न विचारत रावत जाल्यार हांव थंयच उरतलों. टीसीपी मिनिस्टर आतां गेलो आनी आतां ताणें एक सांगलेलें की ऑर्चर्ड लँड जो आसा थंय घरा बांदल्या म्हणून. आतां सीएमाक तो उत्तर दिवपाक जाय, सीएमान उत्तर दिवंक ना. स्पीकर सर, पयलीं बांदलेलीं घरां ही सगळ्यांची ऑर्चर्डानूच आसा. गोंयांत अजुनूय बी गांवांतलीं सगळीं घरां ही खूब ऑर्चर्डान आसा. जमनीचे म्हणजे झोनींग आनी डिविजन जे पळय न्ही, ऑर्चर्ड, परत तुजी पॅडी, परत ड्राय क्रॉप, हितून वेगवेगळे प्रकार ते हांवें स्पेसिफीक निदान म्हज्या सरकारान हांव प्रावड फील करता. पॅडी एग्रीकल्चर लँड हे सेल करपाचें बंद केलें. पॅडी एग्रीकल्चर लँड हांव स्पेसिफीक आसा ताजेर. निदान फर्स्ट स्टेप आय हॅव टेकन. निदान ते तरी सांबाळून दवरपाचो. स्पीकर सर, हे सगळें सांगता आसतना आमी वेगवेगळे फार्मर्स वेगवेगळ्या स्किमीन हाज्या खातीरय बी गव्हर्मेंट ऑफ गोवाच्या वतीन आमी वेगवेगळ्यो स्किमी प्रोवायड केल्यो. केंद्र सरकाराच्यो वेगवेगळ्यो स्किम्स तांच्यांनी घेतल्यो. इन्सेंटिव्स ऑफ द मिल्क आमी पयलेच फावटी म्हणजे शेतकरी आसतलो, नुस्तेकार आसतलो, दूदकार आसतलो हेका तेजे किसान क्रेडीट कार्ड दिवपाक शकले. हाज्या पयलीं नुस्तेकाराक आनी दूदकाराक किसान क्रेडीट कार्ड केन्नाच मेळनाशिल्लें. आपली जमीन ना जाल्यार क्रेडीट कार्ड मेळनाशिल्लें. तो सांगतालो जमनीची गॅरंटी दवर किंवा जमीन हें जरी. आज दूदकार सुद्दां जो आहा पळय न्ही ताका किसान क्रेडीट कार्ड मेळटा. ताका जमनीची गॅरंटी दिवपाची गरज ना. ताका गॅरंटी कोणाची? मोदीची गॅरंटी. ओके. त्या खातीर त्याच कार्डाचेर ताका 1,50,000 ताका लोन जे आसा हे बँक दिता. आनी तें लोन जर तेणी सारके एका वर्सान जर फारीक केलें म्हणजे 18,000 रुपया कितें तरी ताचो इन्स्टॉलमेंट पडटा, ताका नेक्स्ट इयर परत 2 लाख रुपीज लोन दिता. जाय जाल्यार दुधकाराक दितात. मनोहरराय सरदेसायच्या कवितेंत दुधकारूय आसा आनी शेतकारूय आसा, सगळे येता. मुखेलमंत्री नेहरू गे जॅकेट घाल मोदी गे डायलॉग माता. स्पीकर सर हे जॅकेट फेमस जाला मोदी जॅकेट म्हणूनच. कदाचित ताका कोणूच नेहरू जॅकेट म्हणना. नेहरू जॅकेट तो तेणी पयलीं घातलेलें जाल्यार तें नेहरू जॅकेट आसलें. सगळ्यांक खबर आहा मोदी जॅकेटूच म्हणून. चेंज करतलो फालच्यान. स्पीकर सर, गोवा स्टेक कॅटल मॅनेजमेंट सिस्टम हातूंतल्यान एक आमी थोडीशी आमी रस्त्या वयलीं गोरवां अजुनूय बंद जावपाक जाय. आनीकूय खूब मोठ्या प्रमाणांत ह्या स्किमींत आमकां हें करपाक जाय तें सुरू आसा. स्पीकर सर, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना हाच्या अंतर्गत म्हाका पयर हांव आमच्या मत्स्य महोत्सवाक गेल्लो, एक्वा मरीन फीश फेस्टिवलाक. थंयसर म्हाका खूब बरें दिसलें की आमचो गोंयकार भाव एकटो सालसेतींतलोच तेजो तेणी जवळपास 8 लाखाची सबसिडी घेतली. मिनिस्टरान दिले म्हणजे सगळे सबसिडी घेवपी तेजे हांगाच आसता कुंकळे, नुवे, बाणावली, हेवटेंचे सगळे. आनी सगळ्यांनी हांवें कित्याक म्हाका बरें कित्याक दिसलें की 8-8 लाख रुपयाची सबसिडी प्रधानमंत्री मत्स्य संपदेच्या योजनेच्या अंतर्गत जर आमचो एकटो गोंयकार भाव घेता इट इज अ प्राऊड फील. आनी पयले फावटी हाज्या पयलीं केन्नाच 8 लाखाची सबसिडी तूं काडून पळय जाय जाल्यार 10 वर्साच्या कार्यकाळात 1 लाख रुपयाची सबसिडी मेळपाक मोठे दिव्य पुण्य करचें पडटालें. आनी तितूंतल्यान वयता आसतना परत ते कितले खंय कोणाक दिवचें पडटालें जाणा कोण. आज डायरेक्ट डीबीटी, डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर, मदीं कोण ना, मदल्यांक सगळे कापले. डिझेला सबसिडी आली इतली वर्सां बंद केली मात ती चालू करपाक. ही डीबीटी मेळटा ती सांग डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर दिल्लीच्यान डायरेक्ट अकाउंटाचेर येतात ताज्या. ताजें नांव दी ताका आनी ताका विचार कोण तो सांगतलो. ओके. इट इज खूब जाण आसात, खूब ते घेतले काय तुकाय सांगपाक येना, तुजी चूक ना. एल्टनाक तरी सांगपाक जाय म्हाका दिसता. एल्टनाक थोडें सांगतलें कारण तूं मदीं मदीं थंय वचत ना सालसेतीन. आतां मदीं मदीं पणजेच रावपाक लागला अशें जालां. स्पीकर सर, अजुनूय खूब मोठ्या प्रमाणांत प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा म्हणा किंवा बाकीच्यो सगळ्यो स्किमी आमी हे करपा खातीर घेतल्या. स्पीकर सर, एड्युकेशन हब हे सांगता आसतना म्हणजे NITचे इनॉग्रेशन आमी कुंकळे हांगासर केलें. इट इज वन ऑफ द बेस्ट प्रोजेक्ट जो तुज्या कुंकळेंत आयला. उद्घाटनाक तूं आयलो ना, कितें जालें आमी तुका आपयल्लो उद्घाटनाक. तुगे गॅरंटीची थिंगा एम्प्लॉयमेंट कुंकळकारांक मेळोना, ही गॅरंटी दिल्या
ती माझी गॅरंटी, ती मोदीची गॅरंटी न्हू. हांवें सांगलां ताका, कारण थंयसर जे कितें ऑपॉर्च्युनिटीज क्रिएट जाता त्यो मॅक्झिमम तुमच्या लोकांक मेळपाक जाय. एड्युकेशन हब्स आसतना नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ द टेक्नॉलॉजी NIT आमी प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाक शकले. प्रायवेट युनिवर्सिटीज डिफरंट ज्यो येवपाक लागल्या तांकां आमी सपोर्ट करपाची गरज आसा, कारण एम्प्लॉयमेंट जो जनरेट जातलो तो लोकल हातूंतल्यानूच जनरेट जातलो. हांव आनी एक मुद्दामून एड करता, म्हणजे ONGCच्या कारण इंडिया एनर्जी विकाक हांव मुद्दामून म्हाज्या बरोबर एल्टनूय आशिल्लो त्या कार्यक्रमा खातीर. इट इज वन ऑफ द इंडिया एनर्जी वीक. हे एक्झिबिशन 6 तारखेच्यान 9 तारखेपर्यंत आसा. ह्या फोरमा वयल्यान हांव गोंयांतल्या सगळ्या म्हणजे ज्या इनोव्हेशन, टेक्नॉलॉजी आनी एनर्जी ह्या क्षेत्रांतल्या सगळ्या भुरग्यांक सांगपाक सोदता की 9 तारखे दिसा तांच्यांनी इंडिया एनर्जी वीक हे एक्झिबिशन वचून पळोवचें की एडवान्स टेक्नॉलॉजी कशा पद्दतीत रिसर्च करपाक लागलेले आसा, इनोव्हेशन ह्या क्षेत्रांत कित्या पद्दतीत जावपाक लागलेली आसा ती पळोवपाची गरज आसा. आनी एक्झिबिशन खूब बरें पळय सारकें आसा. आनी 9 तारखेचो दीस हो समेस्त गोंयच्या सगळ्या भुरग्यांक ओपन आसा. पयलीं थंयसर वचून फक्त तांच्यांनी पास घेवपाचो आनी तांच्यांनी डायरेक्टली वचून एक्झिबिशन पळोवचें. आनी मुद्दामून म्हणजे इंजिनियरींग शिकता त्या भुरग्यांनी सगळ्यांनी पळोवचें, सायन्स शिकता त्या भुरग्यांनी सगळें पळोवचें, जेणे करून इन फ्युचर थंयसरूय बी स्कील डेव्हलपमेंटांतले ट्रेनिंग सेंटर सुरवात जातले. इट इज एन सी सर्वेलन्स ट्रेनिंग जी पुराय देशांत खंयसरूच ना. इट इज एकमेव आनी पयलें सी सर्वेलन्स ट्रेनिंग सेंटर तुज्या ONGC बेतूल हांगासर हें सुरू जालां. हांवें प्रॅक्टिकली म्हाका माननीय प्रधानमंत्रीच्या बरोबर ती पळोवपाची म्हाका संद मेळ्ळी. ताणें एल्टनान पळयला, तूं युरिकूय आफय आनी ती तूं हें न्ही रे पायलट म्हणटकीर तुका खबर आसतली. हेलिकॉप्टर बुडोत तो बी चोयला, सगळें चोयला. तूं ट्रेनींग घेतल्या म्हणटकीर तुका खबर आहा. आमी पयलेच फावटी पळयल्या कशा पद्दतीत पुश करून भायर येवप आनी थंयच्यान परत वयर सरप. बट इट इज एन गूड. म्हाका दिसता जेका जेका इंट्रस्ट आसा इन फ्युचर त्या फॉरेन कंट्रींतले पार्टिसिपंट थंयसर ट्रेनींग येवपाचे आसा. ह्या इंडिया एनर्जी वीक ह्या प्रोग्रामाक जवळपास 100 कंट्रीज आर पार्टिसिपेटींग ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान. इन फ्युचर म्हणजे आमच्या पुराय गोंयांतल्या भुरग्यांक म्हणजे ट्रेनींग म्हण शिका सारकिलें खूब कितें आसा. फक्त आमी इंट्रस्ट घेवन हें करपाचें गरज आसा. पयर सुद्दां त्या खातीर आमी एक्झिबिशन जें लायिल्लें पळय न्ही त्या एक्झिबिशनान ICR आशिल्लें, NIT आशिल्ली तुजी, पोलार इन्स्टिट्यूट आशिल्लें, NIO आशिल्लें. म्हणजे ही इन्स्टिट्यूट जी हांगासर आसा ती मुद्दामून स्पेशली स्कूल आसत किंवा हाय सेकंडरी आसत, पिकनीक आतां बिचार आनी हांगासर व्हरच्या पेक्षा ह्या इन्स्टिट्युशनांनी व्हरप हें गरजेचें, जेणे करून भुरग्यांक हो इंट्रस्ट क्रिएट जावपाक जाय. आनी तो इंट्रस्ट क्रिएट जातलो आसत जाल्यार आमकां इन फ्युचर इवन दो आयुश इन्स्टिट्यूट हांव तुका कित्याक म्हणटाना मरे 10 वर्सां तूं कंपेर कर जाय जाल्यार तुका एकदां लिस्ट काडटा आमी तो एक कॉफी टेबल बूक काडपाचो एक कॉपी तुकाय धाडून दिता. म्हणजे तुज्या लक्षांत येतलें की ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळांत डबल इंजिनच्या सरकारान कितें कितें केलें तें कळटलें. नो डावट स्टेटहूड डे प्रताप सिंग रावजी राणेच्या हांव बड्डेक गेल्लो रे, हांवें भाशण करूंक ना म्हटल्यार हांवें केल्लें. तूं मोठ 10 वर्सां जालां पयलीं जालें ना मोठ डिफरन्स आहा. तूं तेंच म्हणलो न्हू हेच्या पेक्षा हाटल्या सायडीन सगळे काँग्रेसीचे मनीस आहे तुजे बारा सगळे काँग्रेसीचे तूं 10 जा काँग्रेसी आहाय. आतां सगळे भारतीय जनता पार्टीन आहा. कारण डबल इंजिनच्या सरकारात केल्लो डेव्हलपमेंट तांकां तेंच्यांनी पळयलो आनी तांकां खबर आहा देशाचें हित ओके आनी राज्याचें हित जर खंय आसा जाल्यार तें डबल इंजीन सरकाराच्या हातूंतल्यान आसा. कारण आमी विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न दाखयना, हें स्वप्न खरें करपाचें आसा. त्या खातीर विकसीत भारत विकसीत गोवा 2047 हें विजन दोळ्या मुखार दवरून फुडल्या 25 वर्सांचो प्लॅनिंग आतां सुरवात केला आनी तेजें फावंडेशन जें आसा पळय न्ही रे ती घालपाक सुरवात केला. म्हणून तुका म्हटलें की एड्युकेशन हब दॅट इज एन एड्युकेशन हें हब जावप गोंय हें गरजेचें आसा. आमी जशें म्हणटा आमकां आतां ज्यो रेड कॅटेगरींत त्यो इंडस्ट्री मॅन्युफॅक्चरिंगान चड वचून कांय फायदो ना. कारण एक तर सर्वीस इंडस्ट्री, एड्युकेशन एज अ इंडस्ट्री हे जर सगळें जालें आसत दीज आर द ग्रीन इंडस्ट्री जेणे करून इट इज अ नॉलेज इंडस्ट्री. आज ह्या सगळ्या हातूंतल्यान इन फ्युचर आमचे भुरगे कारण लेबर वर्क आमचे भुरगे करूंक शकना.
हे आमी मान्य करपाक जाय. आयज आमी पळयता की अश्यो जर मॅन्युफॅक्चरींग इंडस्ट्रीज आयल्यो जाल्यार लेबर वर्क करपा खातीर आमचे भुरगे काय काम करपाक शकचे ना. म्हणून आमकां अशा पद्दतीची नॉलेज इंडस्ट्रीज ज्यो आसा पळय न्ही हांचे कडेन वचप गरजेचें आसा. आयुष इन्स्टिट्यूट ते कुंकोळे हाडलाय तेसो इंडस्ट्री हाडनाका तेजे मातशें आमी उलय हाडूंक ना त्यो कुंकळ्यो इंडस्ट्री. उलय मात तूं तेजे मातशें उलय. तुजे पोल्युशनाचेर उलयता तूं ना त्यो आतां परत तूं म्हणटलो मागीर काडल्या काय हांवें कोणी हाडल्या काय म्हणटलो तूं तर मागीर तुकाच विचारचें बंद पडटलें. कर मात तूं बंद कर उलय Anyhow, तेजे मातशें उलय. कोणी हाडल्या त्यो नाका. बट स्पिकर सर हांव एक तेका एश्युअर्ड करता की तो कुंकळेंतल्या त्या पोल्युशन इंडस्ट्रीचेर परत परत तेंच्या मदींच झगडी जाता मागीर. ओके त्या खातीर हांव ताका एक एश्युअर करता की त्या थंयसर येवन परत एकदां म्हणजे पर्सनली बी एकदां पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक घेवन थंय मिटिंगूय घेता आनी थंयचो ETP बसोवपाक जाय. आमकां न्यू टॅक्नॉलॉजी ETP आयला. IDC चेअरमॅन आनी हांव आनी आमचो एनवायरमेंट मिनिस्टर डिस्कस केला की तांचें उदक जे ते उदक भितर सोडटा म्हणटा पळय न्ही ते आमी प्युरिफाय करता आनी ते सगळे स्टील इंडस्ट्री घेता पळय म्हणजे तूं कोण टँकर बिंकर लायता त्यो बंद करुया. गव्हर्मेंटूच उदक दितले तांकां. ओके हे उदक प्युरिफाय करता आनी ते स्टील इंडस्ट्रीक दिता. 1,00,000 लिटर म्हणजे 1,00,000 लिटर तांकां उदीक आमकां त्या इंडस्ट्रीवाल्यांकूय भायले कुंकळेंतल्यान काडपाची गरज ना. हे जे फीशवाले जे यूज करता ते थिंगा ना ना ते दिना भितर घालपाकूच दिना. 150 बोरवेल हाय 150 सगळ्यो बोरवेल बंद करता उदीक भितर घालपाची. मातशें बराबर हांव पळयता हेझर्डस वेस्ट हांव तुका एक पयली गजाल पयली गजाल ETP प्लांट आमी न्यू टॅक्नॉलॉजीचो ETP प्लांट उदक परत भितर जमनीन सोडप ना तें उदक क्लियर करप. कारण ते पयर जो मनीस आयल्लो पळय न्ही टॅक्नॉलॉजी जर्मन टॅक्नॉलॉजी मरे रशियन टॅक्नॉलॉजी तेणी सरळ उदीकूच पिवन दाखयलें तें क्लियर करून म्हणटा तशें. तें उदक जें थिंगा उदक पिल्यार सार मनीस मरपाचो. हांव तें पिया म्हणना तूं तुगे भाऊजी कोण सार थिंगा उदक वास गेल्यार मनीस मरपाचो. हे मातशें बाबा मातशें जाग्यार घाल. ते पिया म्हणना हांव तुका ते स्टीलवाल्यांक दिवया. ते स्टीलवाल्यांक दिवया. तूं वदर जे सांगतालो पळय त्यो टँकरी बीन मागीर बंद जातल्यो बस त्योय टँकरी बंद करुया. ओके त्या खातीर तें उदक जर आसा तुमी स्टीलवाल्यांक यूज करपाक दिलें हांगासर दोशी वाटेंतल्यान आमकां फायदो जातलो. दुसरी गजाल तुवें तो थंयसर वेस्ट जो आहा म्हटला पळय न्ही वेस्ट फक्त हांव एनवायरमेंट मिनिस्टरा कडेन उलयला जाता तितके बेगीन तो आमी डिस्पोज करता. तेजेर तुका ह्या पावसा पयलीं सोल्युशन 100% काडटा आमी. तो थंयसलो लिफ्ट करता ताजेर सोल्युशन काडटा आनीक तो थंयसर उरचो ना. मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 31 मे ताज्या पयलीं आमी तेजेर एकूच जेन्ना लोक भायर सदांय आवाज जाता तेन्ना तो वास बंद जाता. दे कॅन कंट्रोल इट. एंड ऑल दीस जे हांवें गेले ते पुसा जे सांगलेलें एनक्रोचमेंट हजारांनी जमीन थंय 30,000 7,000 हे वॉल ऑफ चायना बी डेप्युटी कलेक्टरान आमच्या रिपोर्ट घेतला ताजेरूय चवकशी करता स्पीकर सर कारण तेणी सांगला त्या प्रमाणे. Speaker sir, करता. regarding Kunkol Industrial Estate, there is a calling attention which I'll answer day after tomorrow, Speaker sir. बरोबर तें आसा मरे तुजें कॉलिंग अटेन्शनूय आसा. बट एनी हांव तेज्या पयलीं तुका सोल्युशन मेळ्ळें तेजेर. ओके स्पीकर सर आमी विद्या सहाय्य स्कीम ही सुरवात केल्या आनी विद्या समिक्षा केंद्र म्हणजे आमचो कंट्रोल आतां जो आहा पळय न्ही टिचर शिकयता काय ना आनी भुरगे शिकता काय ना हेजो कमांड सेंटर कारण तुमी एड्युकेशन क्षेत्रांत आसा मुद्दामून एकदां आमच्या डिपार्टमेंटान येवन तुमी मुद्दामून विद्या समिक्षा केंद्र जो सेटअप केला पळय मुद्दाम पळोवचो. हांव तर म्हजें म्हणणें आसा अपोजिशनांतले सुद्दां कोण आहा पळय तेंच्यांनी एकदां विद्या समिक्षा केंद्राचो सेटअप पळयात येवन जेणे करून खोतीगांवच्या त्या शाळेंत कितें सुरू आसा आनी पेडण्यातल्या हायस्कुलांनी कितें सुरू आसा कितल्या पर्सेंटेजीन थंयसर कितले भुरगे मॅथ्सान परफॉर्म बरें करता कितले सायन्सीन हेजो रिपोर्टींग सिस्टम सुरवात केला आनी एक 6 म्हयन्या भितर फूल फ्लेज जातलें. बट आतांय बी विद्या समिक्षा केंद्र पळय सारकें आसा कारण इट इज आफ्टर गुजरात ओन्ली इन गोवा अजून पर्यंत बाकीच्या स्टेटींनी करूंक ना टू कीप द रिकॉर्ड ऑफ टिचर्स आनी स्टुडंट्स म्हणजे कशा पद्दतीन ट्रॅक सुरू आहा हें आमी सुरवात केला. स्पीकर सर आमी हायर एड्युकेशन आनी एड्युकेशन आनी डायरेक्टर ऑफ स्कील डेव्हलपमेंट हांच्या वतीन वेगवेगळे आमी MOUs म्हणजे इंडस्ट्री रेडी स्टुडंट्स करपा खातीर वेगवेगळे MOUs सायन केल्या. तितूंतल्यान भुरगे इंडस्ट्री 4.0 हाच्या खातीर रेडी करप हें काम आमी आमच्या आतां पासून सुरवात केला. पयलीं स्पीकर सर फक्त इंजिनियरींग कॉलेज हातूंतल्यानूच प्लेसमेंट जातालें बट आतां ग्रॅज्युएशन कॉलेजींतल्यान प्लेसमेंट सुरवात जातलें. ज्यो ग्रॅज्युएट लेवलच्यो कॉलेज आसात 3rd इयराक
आमी जशें म्हणटाले की इंजिनियरींग पास आवट जालो की ताका अमके पॅकेजीचेर हांगा प्लेसमेंट मेळ्ळा म्हणल्यार आतां ग्रॅज्युएट सुद्दां म्हणजे इवन दो CS एसोसिएशन कंपनी सेक्रेटरी एसोसिएशन हांकां आमी टायअप करून दिल्या आनी भुरगो पास आवट जायना फुडें फॉर द इंटर्नशीप म्हणा किंवा प्लेसमेंट म्हणा तांचे कडेन जॉबाक वचपाक सुरवात जाली ऑलरेडी ह्या सगळ्या अशा पद्दतीचे जे कॉमर्स कॉलेज आर्ट्स कॉलेज हांच्या बरोबर एग्रीमेंट सायन करून वेगवेगळे हे सुरू केला स्पीकर सर दिश्टावो इज वन ऑफ द बेस्ट प्रॅक्टीस इन अ कंट्री आमी म्हणजे कोविडात सुरू केल्लो पण आमी सगळो ऑल सिलेबस म्हणजे आमी म्हणटा तसो कॉलेज सेक्शनाचो आर्ट्स कॉमर्स आनी सायन्स तिनूय सिलेबस जो आसा पळय न्ही हो आमी अपलोड करपाक शकले दिश्टावो चॅनल आमचो बाकीच्या स्टेटींनी आतां वापरपाक लागलेले आसा नॅक एक्रेडिशन गव्हर्मेंट कॉलेजीची सुरवात केल्या आनी वेगवेगळ्या पद्दतीत आमकां बरे पॉझिटिव्ह रिजल्टूय मेळपाक लागल्या स्पीकर सर हांव नॅशनल गेम्स सगळ्यांनी पळयल्या डेफिनेटली तुमी जर म्हटल्यार तुवें उदक तें तुका क्लॅरिफाय केलें नाजाल्यार कितें जातलें खबर आहा 13-14 पयशे म्हणल्यार ते बी तूं आतांच म्हणटलो आसलो तो मागीर पयशे ते नॅशनल गेम्स अरे बट इन्फ्रास्ट्रक्चर केन्ना रेडी केल्लें केन्ना रेडी केल्लें तेंय पळोवपा जाय न्ही बट वन ऑफ द बेस्ट नॅशनल गेम्स जे पार्टिसिपेट जावन गेले त्यांचो एक्सपिरियन्स आशिल्लो त्यांच्यानी जे सांगले की बऱ्यो नॅशनल गेम्स ह्यो ऑर्गनायज केल्ल्यो स्पीकर सर हांव तितून न वता हांव इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर वता म्हणजे बरें काम केलां जुवारी पुलाचेर अभिनंदन तेंच्यांनी करूंकूच ना आमचें खरें म्हणजे तेन्नाय आपयल्लो ताका हांव प्रत्येक फावटी बिरेश बाब बोरकार आशिल्लो उद्घाटनाक तो तरी जाला म्हणटा मरे तूं आमच्या सरकाराच्या कार्यकाळांत येदो व्हडलो बरो ब्रीज जालो ताच्या खातीर एखादें कॉंग्रेच्युलेशन तरी म्हणपाचें तुवें तें ABCDEF केल्लें मरे तितूर कदाचित हांगासर एवरेज दिवपाक शक्य आसलें फेल तुवें बरीच काडली फेलियर करून एवरेज गूड तरी म्हणपाचें निदान ओके एक्सिलंट डील हां हां त्या ती न्यू जुवारी ब्रिज माननीय गडकरीजींच्या हस्ते आमी इनॉग्रेट केलो आनी आज 8 लेन ब्रिज हो सुरू आसा स्पीकर सर हांव बाकीच्या हेजेर न वता फाटले फावटी तेंच्यांनी MLA लेड स्कीम जी यूज केली त्याच्या बद्दलूय तेंच्यांनी कोणीच बरें म्हटलें ना एकट्यान सुद्दां आसा ते करता ते प्रोजेक्ट सोडून काय एक्स्ट्रा करपाकूय डायरेक्ट उल्हास डिले जाला आसतलो कदाचित हेवटेन बट सगळ्या जाणांक तांचे सगळे फंड्स युटिलायज करपाक आमी खंयसरूच MLA लेड स्कीम म्हणजे अजून पर्यंत खंयच्याच सरकारान MLA लेड स्कीम ही सेपरेटली काडूंक नाशिल्ली ती बऱ्याच जाणांक ताजो खूब मोठ्या प्रमाणात फायदो जालो बरें ते बरें आनी खरें ते खरें हेल्टेन तूं तरी म्हण तो म्हण अपोजिशन लिडर तो म्हणना निदान तूं कमी आसतना बरोबर विचार अपोजिशन कमी आसतना MLA लेड काडप हे म्हत्वाचें आसा तरी सुद्दां तुमकां ऑपॉर्च्युनिटी दिली की काम करून घेयात कॉन्स्टिट्युन्सीचें म्हणून ओके आनी बरें ते बरें म्हणपाक सुरवात करात गोवा स्टेट इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन ही वेगवेगळी कामां खूब बऱ्या पद्दतीन जी पेंडींग प्रोजेक्ट आसा ह्या वर्सा आमी टार्गेट दवरून ती कामां कंप्लीट करपाची ठरयल्या आमी पुराय वेगवेगळे प्रोजेक्ट जे घेतल्या ते ह्या वर्सा पुराय सगळे कंप्लीट जातले म्हाका दिसता अंडरग्रावंड केबलींग हे आयज पर्यंत इतकें जावंक नासलें तें अंडरग्रावंड केबलींग आमच्या पावर मिनिस्टर आयकूंक ना दिसता सगळी कडेन सुरवात केल्या तुमच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सी ते रिइन्स्टेटमेंट करूं जाय म्हाका रिइन्स्टेट तूं उरता तें सांगता जाला तें सांगात ना मरे रिइन्स्टेटमेंट केला पावर मिनिस्टर कितले कोटी मोडले ते सांग पावर मिनिस्टरान कितले पयशे मोडले ते सांग म्हटलें ताका तेज्या तो रिइन्स्टेटमेंट उरला तेच सांगता Reinstatement comes under PWD. It doesn't come under his purview. It comes under PWD. अरे हय Doesn't come under him. तो 12,500 कोटी खंयचे मोडले तो अजून सांगना तो फक्त सांगता 2019 to 2022 I will give you the reply. आणि ते तुवें मोडलें सरकार तुमगेलोच 2019 to 22 आ मोडले आसूं एनी हांव स्पीकर सर फाटल्या वर्सा आमी लोनूय कमी घेतला ताका सांगला फक्त 1,300 कोटी रुपयाच लोन घेतला 4,000 घेवं शकताले ओके
बाकीची सगळी लोन रिशेफल केला म्हणून ताका सांगलें हांवें हांव लोन घेयना चड ओके बाकीचे लिकेजीस हे ते सगळे बंद केल्या म्हणून येदो व्हडलो म्हणजे तुज्या अंडरग्रावंड केबलिंगांकूय पयशे मोडटा GSIDCच्या मार्फतूय कामां जाता PWDच्या मार्फतूय कामां जाता WRDचीय कामां जाता MLA लॅड स्किमूय वेगळी दिल्या फायल उशीर जाला आसत बट कामां खंयची कोणाची पेंडींग उरूंक ना आतां तीक आनी ताज्या भायर इव्हेंट जरी केले न्ही रे जाल्यार सगळे प्रोग्राम जे आसा पळय न्ही हे शोकेस करपा खातीर आतां नॅशनल गेम्स हो इव्हेंट न्ही इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल हो तुमी इव्हेंट म्हणपाक जायनासलो कारण ते खरें म्हणजे पर्पल फेस्टिवल ह्या सगळ्या लोकां खातीर केल्लो एक प्रोग्राम आसतो पयले फावटी देशांतल्यान पुराय लोक हांगा येयले त्या खातीर आमकां बेश्टे इव्हेंट करण्यात कांयच इंट्रस्ट ना हांव परत एकदां सांगता तुमकां प्रमोशन करता आमी वेगवेगळे आतां जरी फीश फेस्टिवल केलें वी आर प्रमोटींग कितलेशेच नुस्तेकार आयले तेंच्यांनी टॅक्नोलॉजी शिकली तेंच्या बरोबर भासाभास जाली तांकां स्किमी कळ्यो इन लॉंग रन त्यो चड स्किमीचो हे जो आसा पळय न्ही 50,000च्या पेक्षा चड लोक त्या फीश फेस्टिवलाक येवन गेले थंयसर हे फेस्टिवलाक आतां सी फूड फेस्टिवल आहा नॉर्थ एकरा तारखे थिंगा पर्सन विथ डिसेबिलिटीक एक्सेसिबिलिटी दी जाय ती कोरे थिंग टॉयलेट एक्सेसिबल कोरे फॉर पर्सन विथ डिसेबिलिटी हें जायना स्पीकर सर आमी वेगवेगळ्यो नवीन पॉलिसी प्रत्येक फावटी मागीर ती इंडस्ट्रियल पॉलिसी आसूनी किंवा टुरिजम पॉलिसी आसूनी प्रत्येक फावटी एडवान्समेंट जी आसा पळय न्ही त्या पॉलिसीनी करीत आसा आमचो गोवा इन्वेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्ड हाज्या वतीन वेगवेगळ्या इन्वेस्टरांक एट्रॅक्ट करपा खातीर वेगवेगळे सेटअप करपा खातीर म्हणजे मागीर जावं ते इलेक्ट्रॉनीक सिटी आसतले किंवा बाकीच्या इंडस्ट्रीनी ज्यो बऱ्यो इंडस्ट्री इन्वेस्टमेंट गोंयांत येवपाक जाय इवन इन द प्रायवेट लँड जाल्यार तेच्या खातीर सातत्यान आमचें सरकार प्रमोट करीत आसा इवन दो तेच्या बरोबर CMRY आसतली किंवा PMEGP आसतली प्रधानमंत्री रोजगार योजना ह्योय बी स्पीकर सर आमी खूब मोठ्या प्रमाणांत लोकांक प्रमोट करपाचें काम सातत्यान करता स्पीकर सर वेस्ट मॅनेजमेंटच्या वतीन न्यू प्लांट आमी सावथाचो आमच्या कुडचड्या वयलो प्लांट सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट वन ऑफ द सेकंड प्लांट आमी लॉन्च करपाक शकले तेणी अजून पळोवंक ना स्पीकर सर निदान कुडचड्याचो प्लांट तुका लागीं आसा जाय जाल्यार एकदां निलेशा कडेन वचून मुद्दाम म्हणून जाल्यार तुका एल्टन घेवन वयता एल्टनाक खबर आहा एकदां हांव मुद्दाम पळय म्हणटा हांव तुका हातून सांगना कारण इट इज वन ऑफ द बेस्ट टॅक्नोलॉजी जी आमी यूज करतात वचून एकदां मुद्दामून पळय म्हणजे पुराय आतां ट्रिटमेंट सॉलीड वेस्टाची खूब बऱ्या पद्दतीन GWMCच्या मार्फत जावपाक लागलेली आसा स्पीकर सर आमी होम स्टे आसतली कॅरावान बाकीच्यो सगळ्यो अशा पद्दतीच्यो पॉलिसीज ह्यो लॉन्च केल्यो अटल आश्रा खातीर थोडेशे पयशे उरले जे रिएप्रोप्रिएशन्स करून ती जातली स्पीकर सर आमी दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना किंवा गृह आधार हाज्यो केसीस फाटले चालू जाल्ल्यो कोणाच्यो बंद जाल्या आसत जाल्यार ताका टॅक्निकल प्रॉब्लेम म्हणजे तेंच्यांनी आपले डॉक्युमेंट सबमीट करूंक ना आसतले आतां रिसेंटली काल जवळपास 1500 गृह आधार सँक्शन केल्या आनी पेंडींग आसलेल्यो सोशल वेलफेअरच्यो सगळ्यो सँक्शन केल्या जवळपास म्हाका दिसता लाडली लक्ष्मीची सँक्शन लेटर काल ही दिल्या कोणाची मेळोंक ना तेंच्यांनी कलेक्ट करची डिपार्टमेंटान वचून त्याच बरोबर वेगवेगळी कॉर्पोरेशन्स आनी हे बी खूब मोठ्या प्रमाणात काम करपाक लागल्या स्पीकर सर 100 ml काल फाउंडेशन स्टोन घातला तो कालूच सांगला हांवें म्हणजे जे प्रोजेक्टाचो म्हत्वाचो प्लान 100 ml विच इज एप्रोक्सिमेटली कॉस्ट फॉर द 450 crores आनी स्पेशली फॉर द साऊथ गोवा म्हणजे कांयच चिंता ना तुमकां ओके तूं गोवा युनिवर्सिटीचो जो विशय परतूय काडला इट इज एन ऑटोनॉमस बॉडी तशी पळोवंक वचत जाल्यार तरी एनी हांव तूं सांगला तो विशय घेतला हांवें हे करपा खातीर आमी तांकां वॉट एवर द सपोर्ट इज रिक्वायर्ड फ्रॉम द गोवा युनिवर्सिटी तो दिला प्रायवेट युनिवर्सिटी ज्यो हांगा येवपाक सोदता पळय न्ही तांकां स्क्रुटनायज करून बऱ्यो युनिवर्सिटी येवच्यो हाज्या खातीरच आमी फोर्सफूल आसा की बऱ्यांतल्यो बऱ्यो युनिवर्सिटी हांगासर येवच्यो आमी वेस्टफूल एक्सपेंडिचर खंयसरूच न करता आनी खंयच्याच बाबतींत तुका कसलोच बाकी घोळ न करता म्हाका दिसता सरकारान आमच्या प्रत्येक फावटी काम केलां हांव
काही गजाली तुमच्यो थोड्यो थोड्यो ज्यो उरल्या म्हणजे सोशल वेलफेअर आतां हे सगळें जें आहा पळय न्ही रे हे चडश्यो गजाली फाल्यांतल्या बजेटान तुमकां दिसतल्यो सांगता आसतना की हितूंतल्यो बऱ्योचश्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्ही प्रोविजन्स वेगवेगळ्या कामां खातीर केल्या प्रत्येक फावटी म्हणजे आमी जे काम करता पळय तेजी रिक्वायरमेंट आनीक वाडटा आमी जितको वॉट एवर सपोर्ट करता तेच्या पेक्षा आनी एक स्टेप मागीर फुडें वता त्या ती सातत्यात सरकाराचो प्रयत्न आसा जो जितको लोक उपयोगी कामां करप आनी एनी हांव आमी लोकप्रतिनिधी आसा म्हटल्यार पण लोकांची कामां मांडप हें आमचें कर्तव्य आसा त्या ती तुमी हे सगळे अमेंडमेंट्स जे आसा पळय न्ही हे एड करपा खातीर मांडलेले पण म्हाका दिसता आमी ना ते कॉम्पिटिशन आसात Competition is healthy. It is good for democracy. हय 2 मिनटां स्पीकर सर खरें म्हणजे बाप एक्स चीफ मिनिस्टर दिगंबर बाब कामत तेंच्यांनी सांगलां तें बरोबर आहा एकट्यान दिल्या 230 दुसऱ्यान दिल्या 300 पळया तिसऱ्यान दिल्या 368 चौथ्यान दिल्या 76 तरी पांचव्यान उरले दिसता चारूच म्हाका तुवें आनीक 2 जाणांचे दिवंक ना सेक्रेटरी तूं अमेंडमेंट चारूच दिल्या म्हाका आनीक 2 येवपाचे आसले दिसता चारूच दिल्या 5 एक उरला तर कोणाचो आम आदमी वाल्यांनी एकत्र दिल्या कंबायन दिल्या काय वेगळो दिला रे वेगळो दिला तुवें बी एकूच तुमी युनायट आहा ना ते युनायटेड आसा ते एक बरी गजाल जावं ते युनायटेड आसा म्हणजे तो वयलो काय ना ते वांगडाच वयतात दवी डोपी घालून तशा एनी हांव स्पीकर सर बट हांव सगळे बाब विरेश बोरकार आरजी पार्टी तेजे बी आसा हांवें सगळे पळयल्या सगळे वाचल्या स्पीकर सर म्हणल्यार एक गजाल आसा हितूंतली बरीचशी कामां जी आसा पळय न्ही ही आमी वेगळ्या खंयच्या ना खंयच्या पद्दतीन घेतल्या आमी सुरू केल्या बट त्या खातीर म्हटलें की कोण खंयच्या चश्म्यांतल्यान पळयता न्ही तशी ती ताका दिसता कोण खंयच्या चश्म्यांतल्यान पळोवपाचें तें तेणी ठरोवपाचें काय चश्मा काडून पळोवपाचें जाल्यारूय तेणी ठरोवपाचें बट तेजेर डिपेंड की ग्लास भरलेलो आसा काय अर्दो आसा काय अर्दो रिकामी आहा हे तेजेर डिपेंड आसा म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की फाल्यां बजेटूय जातलें तांच्यांनी केल्ले सगळे अमेंडमेंट आमी आतां गव्हर्नराच्या हितूर एड करूंक शकना गव्हर्नर एड्रेस वाचून जालो त्या खातीर गव्हर्नरान सरकाराच्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्ही बऱ्यो आसतल्यो वायट सगळ्यो गजाली तुमच्या मुखार दवरल्या आनी आपल्या पर्यंत 1 वर्साचो पुराय नियाळ हो तुमच्या मुखार दवरला हांव जाय जाल्यार फाल्यां मनोहरराव सरदेसाय आनी रविंद्र बाब केळकर हांचे फाल्यां म्हज्या बजेटांतली दुसरी कविता तुका हांव सांगता जेणे करून मदले आमी हांवें तशें म्हटलें की आमी मदले आमकां माडारूय चडूंक कळना आमकां लुवोकूय कळना आमकां रोवकूय कळना हे मदले आमी आमकां कोणाची काम तासूकूय कळना म्हाका थोडें थोडें कळटा भितरलें हांव लुवोकूय जाणा आनी रोवकूय जाणा माडार चडोवकूय जाणा कारण हांव गांवांत रावता न्ही रे हांव म्हणून म्हाका ह्यो इतल्यो बऱ्योचश्यो गजाली खबर आसा हय म्हणून हांव माडार चडोवकूय जाणा आनी कोणाची काम तासपाकूय जाणा सुधीर बाबा विचार ताजेय कुळागर बीन आसा ओके त्या खातीर हांवूय तसो फार्मर कम्युनिटींतलो म्हाजो डॅडी म्हाजो पप्पा फार्मर म्हणजे शेत आसा अजुनूय लायता माड आसा हांव भाटकार न्ही हांव शेतकार हांव भाटकार न्ही हांव शेतकार त्या खातीर ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो म्हाका खबर आहा माड आसल्या कारणान कोणाची बेट आसल्या कारणान शेत लायिल्ल्या कारणान ह्यो सगळ्यो गजाली हांव करून जाणा फक्त आतां टायम मेळना म्हणून म्हाका वचूंक मेळना म्हणून हांव परत एकदां मनोहरराय सरदेसाय हांचे हे कवितेक याद करता आनी म्हाका दिसता मूळ गोंयकारांनी आमी सगळ्या पद्दतीत गोंय हें जें आसा पळय न्ही आमी भांगराळें गोंय राखून दवरपा खातीर स्वच्छ गोंय सुंदर गोंय स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर आमी सगळ्यांनी जर एकत्र रित्या वावुरले जाल्यार म्हाका दिसता आमी विकसीत भारत विकसीत गोंय करपा खातीर आनी माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचें स्वप्न विकसीत भारत 2047 हें साकार करपाक आमी सगळे जाण यशस्वी जातले हांव इतकीच इच्छा व्यक्त करता आनी म्हजें आयचें भाशण सोंपयता देव बरें करूं
फुडें वचया. फाल्यां परवा आसा मरे हाजेर बजेट स्पिचाचेर उलोवपाक मेळटा सगळें. सांग एक जस्ट 2 मिनिट्स. स्पीकर सर हांव पयलीं उलयतां. स्पीकर सर MLA LED स्कीम जी आसा ती स्कीम बरी आसा, पण प्रॉब्लेम कितें आसा ती टायमली इम्प्लिमेंट जायना. इस्टिमेट्स पासून आसा म्हाका उलयला. तशेंच स्पीकर सर एकूच क्वेश्चन विचारपाक सोदता सीएमाक. मातशें एक सीएमान आन्सर करचें. स्पीकर सर, आमच्या दोंगरी गांवांत एक ब्रिज जाला GSIDC अंडर. तो ब्रिज गोश्ट ब्रिज आसा, तेका फुडें कितें वचपाचें ना. ना ते खंय वचपाक तें सांगपाचें. स्पीकर सर खंय वचपाचें तें तर सांगपाचें. स्पीकर सर उत्तर दिवपाक जाय. स्पीकर सर सीएमान उत्तर दिवपाक जाय. गोश्ट ब्रिज ना जालें. स्पीकर सर दोन मिनट्यो. आतां सीएमान इन्व्हेस्टिगेशन करपाची. स्पीकर सर इन्व्हेस्टिगेशन करचे. ऑनरेबल स्पीकर सर 2 मिनट्यो. हांव माननीय मुख्यमंत्रीक म्हाका सुद्दां आमकां तोंड मारीत आहा. हांव तुका पयलीं सद्या शाबासकी दिता. तूं शेतकार म्हणटा, माडार चडटा, पाडकार म्हणटा. हांव तुका शाबासकी दिता. हें सगळें तूं जाण म्हूण तूं आमच्या ऑपोजिशना डिविजना म्हूण सांगता. तुमगे रुलिंगा डिविजना इतलें तूं समज पाडान तूं हें करून तूं जर एकठांय दोन तरी अजून पासून ते कोदला राहा जाल्यार तुका शाबासकी. हांव तुका शाबासकी दिता. कित्याक आमच्या मदीं डिविजन ना, हें तुमच्या मदीं आहा. हें सगळें आख्या गोंयांत देशाकूय खबर आहा. दुसरें म्हळ्यार आतां एवरी टायम माननीय मुख्यमंत्र्यान सांगिलां की 10 वर्सां जालां 10 वर्सां जालां 10 वर्सां. हांव सांगता. हांव ते बड्डे आहलो आमगेल्या पयलींच्या मुख्यमंत्री बाब प्रताप सिंग राणी गेलो, मेकर ऑफ मॉडर्न गोवा. आनी जेन्ना आमगेलो मुख्यमंत्री भाशण दिलां तेन्ना तेणें एप्रिशिएट केला. सो तूं 10 वर्सां सांगनाका. पयलीं जे 25 वर्सां आमगेल्या प्रताप सिंग राणीन केलां. युनिवर्सिटी जावं, कदंबा बस जावं, हॉस्पिटल जावं, ग्रावंड जावं. आनी तेज्या पळय तुगेल्या प्रेसिडेंटान सांगलां, ऑनरेबल मेंबर ऑफ राज्यसभा तानावडेन बुकाचेर बरयलो आहा तेज्या कडच्यान चड केलें म्हणटा. So how you can say that Congress has not done anything? Congress has done. Yes. आको बूक आहा. आनी तेच्या उंच तुमकां सांगलां बुकार ना दितलें. बूक तुवें रिलीज केला. So don't say Congress has not done anything. You have released the book. आमी फुडें वचया. स्पीकर सर, आतां हांव वळेरी क्रमांक 1, वळेरी क्रमांक 2, वळेरी क्रमांक 3, वळेरी क्रमांक 4 आनी वळेरी क्रमांक 5 चेर आयिल्ल्यो उपकार मानपाच्या प्रस्तावाची दुरुस्ती सभागृहाच्या मतदानाक घालता. जेंका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेंका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. वळेरी क्रमांक 1, वळेरी क्रमांक 2, वळेरी क्रमांक 3, वळेरी क्रमांक 4, वळेरी क्रमांक 5 चे आशिल्ल्यो राज्यपालाच्या अभिभाशणाक उपकार मानपाच्या प्रस्ताव. ना म्हणटाले म्हणणे मान्य जाले. आवाज केलो म्हणटा कितें म्हणटा. राज्यपालांच्या अभिभाशणाक उपकार मानपाच्या प्रस्तावाचे दुरुस्त्यो न्हयकारल्यो. आतां हांव राज्यपालाच्या अभिभाशण उपकार मानपाच्या प्रस्ताव सभागृहाच्या मतदानाक घालता. जेंका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणणार तुमी. ना चला तुमी आतां जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. राज्यपालाच्या अभिभाशणाच्यो उपकार मानपाच्यो प्रस्ताव मंजूर जाल्यो. गोंय कामगार कल्याण निधी दुरुस्ती विधेयक 2024. आतां मुख्यमंत्री गोंय कामगार कल्याण निधी दुरुस्ती विधेयक 2024 दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request leave to move the motion to introduce Bill number 3, the Goa Labour Welfare Fund, amended Bill 2024. प्रश्न असो आसा, गोंय कामगार कल्याण निधी दुरुस्ती विधेयक 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेंका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेंका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. Sir, I introduce the bill. गोंय कामगार कल्याण निधी दुरुस्ती विधेयक 2024 दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात मांडला. गोंय कर्मचारी विनियोग दुरुस्ती विधेयक
2024 आता मुख्यमंत्र्यांनी गोंय कर्मचारी निवड नियोग दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request leave to move the motion to introduce the bill number 12, the Goa Staff Selection Commission amended bill 2024. प्रश्न असा गोंय कर्मचारी निवड आयोग दुरुस्ती विधेयक 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेंका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेंका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. Sir, I introduce the bill. गोंय कामगार निवड आयोग दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात मांडला. सभागृह आमकां कांयच कामगार नाशिल्लें आतां सभागृह बेरेस्तारा 8 फेब्रुवारी 2024 सकाळी 11:30 स्थगीत करता.